सीधा प्रसार तुम्ही पळयता आसाची सुमार हजार गटल्यान जन आजी दिग्विजय महोत्सव पळोवक म्हणून मस्त दिवस तकून तुम्ही रक्त आशिल्लीच वेंकटरमण देवस्थान एदराक प्रोसेशन आरंभ जाता म्हणून आमी यूथ ऑफ GSB गेल्ले तुम्ही पूर जनान मस्त आशिरी पळयता अशें चंद कोरनो कवरेज येतास म्हणून कमेंट सारी घालता आसाची तुमकां मस्त माहिती दिवका दिग्विजय महोत्सवाची म्हणून सांगूनच आमी नेर प्रसार करता अशें तुमकां मस्त सकट विषय आमी दाखयताची मिगाले मागशी पळत जाल्यार हस्ती राबल्याची हस्ती तुमकां दिसता आसा भारी चंद करून मस्त चेरडू आनी बारी खूश जावची आसले एक हस्ती पळोवन ताजे लागीं राबूका ताजे फोटो काडका म्हणल्यार एक बारी आश आसता तशें जावन मस्त आनी येवन फोटो काडता आसाची आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानाची हस्तीन एक चंद मत्ते हल्लूचे तुम्ही पळयताचे ते मस्त सकाळ तकून तशीच एक मत्ते हल्ल्याचे पुरा पळयता आशिल्ली जाना तशें जावन दिग्विजय महोत्सव काशीमठाधिपती श्रीमद संयमींद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेले दिग्विजय महोत्सव एक अद्दुरीर जावका भारी चंद जावन जावका मस्त गांवांच्या आयल्याची केरळाच्या आसा बरो महाराष्ट्राच्या आसा बरो विंगड विंगड गांव आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळानागी तांगे लागीं उल्लोच प्रयत्न आमी करताची स्वाम्यान भायर आयले सदाकाची प्रत्येक विशयाचे तांकां दाखोवचे प्रयत्न हांगा जाता म्हळ्यार विंगड विंगड आर्ट फॉर्म्स आसाची चेंडे आसा पुरो आसले वागावेस आसा पुरो हस्ती आसा पुरो टॅब्लो सुमार 30 टॅब्लो आसाची ताजे एक सीधा प्रसार दाखोवचे प्रयत्न करताची हे पूरा तुम्ही यूथ ऑफ GSB पळोवका तुम्ही आता पळयतना तुमगेले फॅमिली अँड फ्रेंड्साक सांगायचे एक सीधा प्रसार यूथ ऑफ GSB पळयाचे म्हणून तांकां मस्त खूश जाता आनी पळयतना तांकां एक आनंद जाता प्रतिपट तुम्ही पळोवन फॅमिली फ्रेंड्साक सांगितलं आज करका तशें जावन नेर प्रसारारी हे विज्युअल्स पूरा वता आसा हे पळोवन तुमगेले पूरा कोण कोण आसा की गुर्ताचे आसा की एक शेअर करायची लाईक करायची कमेंट करायची चातुर्मासाचे डे 1 देखून आम्ही पूरा नेरा प्रसारार दाखयले दिग्विजयाचे तशीची आज दिग्विजय महोत्सव मस्त रीतीरी हांग देखून मम्माये तळी कसं की त्या रोडारी लाईव्ह कवरेज त्याच्यातरी मंजेश्वर गोविंदभाई सर्कल राष्ट्रकवी आमगेलो व्हड एक चंद सर्कल जाला थंय एक विशेष रीतीर तुमकां नेर प्रसार दिवका म्हणून ताजे कवरेज तुमकां पळोवपाक मेळटा त्याच्या तरी विंगड विंगड कडेन आमी कॅमेरा सेटअप करून तुमकां दाखोवचे प्रयत्न करतात सगळे नेर प्रसार पळयाचे आत्ता जाला एक 45 मिनिट्स तुम्ही एन्जॉय केला घरांत कशी बैसून पळयता आसा म्हळ्यार हांगाची तुम्ही आशिल्ले फिलींग तुमकां येता आसा म्हणून आमी लेखता आसाची कवरेज जेता आसता एकडे वेंकटरमण देव भारी चंद रीतीरी एक अलंकार केलेलो आसा तशीच प्रोसेशन वच्चे मार्गार पूरा तुमकां लायटिंग पळोवपाक मेळटा दोन्ही साइड पळयल्यार एक तेरुशे की आनी नातल्यार एक कंचकी एक दसराच कार्यक्रम की म्हूण लेखुका तसल जावन तसल पूरा व्यवस्था हांगा केलेलो आसा हाजे नेर प्रसार यूथ ऑफ GSB येता आसता कमेंट घालून आमकां सांगायची कशी येता आसा नेर प्रसार कितले एन्जॉय करता आसा तुमी म्हूण सांगून तुमगेले एक आन्सर्स म्हळ्यार कमेंटा मुखार दिवचे तसल आन्सर आमकां भारी खूश जाता आनी काही मस्त जनाला विशय उलोवचे आसा आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळान गोपी भट माम आमकां या दिग्विजय महोत्सवाचे एक विशेषच सांगून दिवचे आसाची कसं एक दिग्विजय महोत्सव जाता असल पूरा विषय सीधा प्रसारार येता पळयता बेची यूथ ऑफ GSB यूट्यूब चॅनल फेसबुक पेज धन्यवाद
ವಾದ್ಯ ಪ್ರದರ್ಶನ ವಿಜಯದರ ಬಾಂಧವ ಅನಾಥ ರಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ
Sera. Yunus. Then last laptop, welcome. ಯಾರು ನೆನ್ಪಡ್ತಾ ಲಾಸ್ಟ್ ಜಡೇನ Shiva Chowder,
youthofgsb सीधा प्रसार तुम्ही पळयता आसाची भारी एक चंद दृश्यावळी म्हणका मागशीचे तुम्ही आकाश पळयल्यार तुमकां तितले चंद दिसता आसा ताजे वटूची आतां हस्तीचे एक भारी चंद प्रदर्शन मस्त जन रक्ताचे हे पुरो पळोवका आमी म्हूण सांगून तसले एक चंद कवरेज तुम्ही youthofgsb पळयता आसाची मस्त जनाले तुमगेले कमेंट्स येता हे संदर्भेरी आनी आमकां प्रोत्साह दिता आसाची एप्रिशिएट करता आसाची भारी चंद कवरेज तुम्ही करता आसाची म्हूण सांगून मस्त धन्यवाद ह्या संदर्भेर मी तुमकां सांगोवका जाता एक म्हळ्यार तुम्ही कितले चंद कोन्न पळयताची आनी तुमी कितले जाणां सांगता की तितले आमकां एक प्रोत्साह जावन ನೇರ प्रसारारी सुमार 1000 गटल्यान जन हजार म्हणका 1000 म्हणल्यार पावना जावन 1000 गटल्यान जन ನೇರ प्रसारारी फेसबुकारी यूट्यूबारी तशेंच जिओ टीव्हीरी तुम्ही पळोवचे जाल्यार एक विशेष वेवस्था कोन्न दिला ते पळयल्यार तुमकां दिसता कितले चंद पळोवच्याक मेळटा म्हणून आमगेले सगळे टीमाक धन्यवाद सांगता प्रत्येक कडेन कॅमेरा घालून आमी रेडी वेवस्था केलेलो आसा तुमकां पळयतना खंयच्याकय उणें पण जावचें न्हय तुमी हांगा येवन रब्बील वरी घरा टीव्हीर पळयता आसा की मोबायलार पळयता आसा की टॅबार पळयता आसल्यार हांगा रब्बून पळयला वरी तुमकां एक फील येवका म्हणल्या खातीरच आमी हें ನೇರ प्रसार करता अशें काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांगेले दिग्विजय महोत्सवाचे एक ನೇರ प्रसार कार्यक्रम आतां सद्याक प्रोसेशन आनीक आरंभ जायनी कितले वेळार आरंभ जाता म्हणून आमी आनी तुमकां ಸ್ವಲ್ಪ वेळाचे सांगताची दुबई देखून पळयता आसाची USA देखून पळयता आसाची कुंदापुरा देखून पळयता आसा अशी गांव देखून जन पळयता आसाची एन्जॉय करता आसाची आमकां एक भारी खुशी कसन म्हळ्यार
विंगड विंगड गावां देखून तुम्ही हे नेर प्रसार पळयता आसा आता तुम्ही टेम्पल स्क्वेअर हे नेर प्रसार पळयता अशे ताका आमी टेम्पल स्क्वेअर म्हणून आपयताचे ह्या जाग्याक कोणी हांगा येतना टेम्पल स्क्वेअर म्हणून तुमकां कळटा तशें जावन ताजे एक आमी डिटेल्स दिवचे प्रयत्न केला सकाळ तुमकां बरोवन येता तुमी तदनाची तुमकां कळटा हें खंय आसा तें प्रोसेशना म्हणून आनी काही राती जेतना कंडापटी जन येवन पावचार आसाचे मस्त विषय तुमकां प्रोसेशनात सांगचे जाल्यार प्रोसेशन येतनाची तुमकां सांगुया म्हण लेखिल्लें जाल्यार ताच्या काही फुडेची केलोवेक इन्फॉर्मेशन दिवया कसन म्हळ्यार 100 जनाले एक सॅक्सोफोन प्ले करचे विषय आसा ते भारी चंद पळोवच्याक कित्याक म्हळ्यार 1 2 3 चड म्हळ्यार 10 सॅक्सोफोन आर्टिस्टाक तुमी एक स्टेजार पळोवन अशें पळोवचे जाल्यार आज हांगा 100 जनाक तुमी वट्ट पळयतात सुमार विंगड विंगड आर्ट फॉर्म आसता जाल्यार ते पळयतना एक खुशी जाता तुमकां तशें जावन हे नेर प्रसार फेसबुक यूट्यूब जिओ टीव्हीर तुमी GSB वर्ल्ड वायड म्हणून तुम्ही सर्च केल्यार तुमकां थंय पळोवच्याक मेळटा तुमगे थंय जिओ फायबर आसल्यार तुमी डायरेक्ट टीव्हीची GSB वर्ल्ड वायड म्हणून सर्चार घाला जाल्यार तातूंत तुमकां क्लियर जावन पळोवच्याक मेळटा आनी तशीच हांव सांगता आशिल्लो मस्त डिटेल्स तुमकां दिवका हे नेर प्रसाराचे म्हणून नेर प्रसारार कसा पुरा पळोवच्याक मेळटा म्हणून तुमी आतां आलोचन करता अशें पळोवची सकाळ तवळी 4:30 घंट्याक पुणेरी बँड म्हणटाचे आमी बॉम्बे देखून हाडलेलो तसलो एक बँड हे व्हडले डोल मारले तुमी ताजे पळयले सुमार 75 जनाक मुंबय देखून ट्रेनाची वेवस्था करून तांणी ट्रेनार येवन पावलेची आनी आज भारी चंद डोल मारले मस्त जना खुश जाले कसं म्हळ्यार एक खंयचे एक खुशी विषय एक संभ्रम जत्तस म्हणटना थंय डोल अत्यगत्य कित्याक म्हळ्यार लग्गी आसपासाक पुरा जना कळटा कार्यक्रम आरंभ जाल्ले म्हणून त्या लेकार पुणेरी डोल आनी आरंभ करून बॉम्बेचे डोल भारी चंद तुम्ही GSB सेवा मंडळा टायमार पळोवन आसताची तें कोडियालाक हाडून तांणी एक आसुका म्हणल्या खातीर ताजे एक वेवस्था केलेले आनी 100 आर्टिस्टा देखून एक पंचवाद्य 60 आर्टिस्ट देखून एक चेंडे प्रदर्शन पळयता आसा तुमी हे पुरा एक दिग्विजय महोत्सवाचे मुख्य आकर्षण म्हणका आनी सॅक्सोफोन एक आर्टिस्टांक गेले 100 कलाविदांक गेले एक भारी चंद दृश्यावळी तुम्ही पळोवच्याक आसाची तुमकां मुखार दाखयता देवस्थाना भितर आसाचे ते भायर येयले कुठले तेव्हा तुमकां दृश्यावळी पळोवच्याक मेळटा स्वामीनी स्वल्प वेळानच देवस्थाना येद्रा भागाक येवन हांगा तांगेले आता तुम्ही सॅक्सोफोन आर्टिस्ट हांव तवळ देखून म्हणटा आशिल्लो ताजे एक नेर प्रसार आमी पळोवया कशें जाता थंय म्हूण सांगून तेज्या तर आपास तुमकां येवन प्रोसेशनांत कसो पुरो आसा म्हणून हांव एक्सप्लेन करता धन्यवाद
युथ ऑफ GSB ನೇರ प्रसार कार्यक्रम तुम्ही पळयता आसाची दिग्विजय महोत्सवाचे तवळ संजवाळ दकोनो 5 गंटेक दकोनो आम्ही ನೇರ प्रसार आरंभ केले आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळानची काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी हांगा वेदिकेर येवन बशार आसाची त्याच्या तरी एक एकच टॅबलो बाय सरता टॅबलो तुम्ही लायनार पळयत सुमार टॅबलो आसा सुमार 30 टॅबलो हाजे विशेषते तुमकां त्या टॅबलो येतानाच सांगता तशें लग्गी दाखोवची व्यवस्था आमी केलेली आसा तेव्हा तुम्ही ನೇರ प्रसारार पळयता तशें मस्त जन कमेंट्स घालता आशिल्लीची आमी काही दकोनो ನೇರ प्रसार पळयता आसाची म्हणून तुमकां आमी ह्या संदर्भेरी मस्त अनंत अनंत धन्यवाद दिताच आमी केलेले रील्स अशा पुरो व्हिडिओज अशा पुरो पळोवन तुम्ही आज ನೇರ प्रसारार पळोवका दिग्विजय महोत्सव आनंद घेवका म्हणून लेखून आज तुम्ही ನೇರ प्रसारारी जॉईन जालेले आसाची तुमकां पुरा आपास हांव ನೇರ प्रसाराक स्वागत करतास आणि आमच्या संदर्भेरी मस्त जनांनी सपोर्ट केलेलो आसा तांकां आमी धन्यवाद दिवूं सकल मस्त जनाल नांव येता आमी मोगान बरयला ಕೆಲವು जनाल नांव इत्याक म्हळ्यार तांणी मोगान आमकां खंयच्याय टायमार आमी निमगेल्यार तांणी आमकां सपोर्ट आसाची तशें हांव तांगेले नांव सकल घाल्ला तेवे तुमी पळयत सीधा प्रसारारी म्हणजे तांकां आमी ह्या संदर्भेरी धन्यवाद सांगून आणि तुम्ही लायव्हारी जेतना कमेंटय घालताची मस्त तुमकां गोत आशिल्ले विशय कमेंट घालता ते उलोवचे प्रयत्न खंडीत करताचे जावन सांगचे ते कसं तुम्ही बरयला म्हणून ते सांगून तुमकां आनंद जाता तुमगेले कमेंट वाजितरी खंडीत जावन तेवे आमी सांगचे प्रयत्न करताचे रिमेंबरिंग बाहुबली मूवी सीन ऑफ राजाभिषेक लुकिंग एट वाद्य म्हणून मेसेज गेला असले मस्त सकड कमेंट्स आमकां युथ ऑफ GSBचे यूट्यूब चॅनल तशेंच फेसबुकारी येता आसा तुमकां पुरो जनाक ह्या संदर्भेर आमी मस्त धन्यवाद इत्याक म्हळ्यार कमेंट घालची म्हळ्यार तितले सान काम न्हय म्हळ्यार हांव मागीर कमेंट घालता बा कमेंट कसं घाल का म्हणलें आसता तांतू मध्यान तुमी इतले कमेंट बरयता म्हळ्यार तुमी आमगेले ನೇರ प्रसार चंद करून पळयता आसाची म्हळ्यार एक बरोबर आमकां हें तुमी पळयता अशें तर जिम्मी कॅमेरा दाखोवन तुमकां हायट कॅमेरा एक कसो आसा की क्रेन म्हणून मस्त जाण आपयताचे हेका जिम्मी जिप म्हणटाची सो हें कॅमेरा दाखोवन हायट कॅमेरा दाखोवन पळयता आसाची वाद्य पळयता आसाची तांणी पुरा केरळा दाखोवन आयलेली ह्या टीम कसो आसा की तुमी पळयता अशें आनी केरळा दाखोवन आयलेलो तसले एक टिमाचे एक पळयता आसाची अशी विंगड कॅमेरा सेटअप आमी केलेलो आसा सिंगापुरा दाखोवन पळयता आसाची म्हणून मेसेज घाला हुशार राव धन्यवाद विश आय कूड अटेंड दिस फंक्शन म्हणून लतापाई हांणी मेसेज गेलेलो आसा ऑसम म्हणून थँक्स टू युथ ऑफ GSB म्हणून मेसेज स्वरूप केशव कुडवा हांणी मेसेज घालेलो आसा तुमकां हे संदर्भेर आमी धन्यवाद सांगता आसाची अशी मेसेज राश येता आसा ते क्षम करता जाल्यार तुमगेले खंडीत वाजोवचे प्रयत्न करता रूट निमगीत आसाची रूट खंयची म्हळ्यार भारी चंद रूट इत्याक म्हळ्यार हे प्रोसेशन पुरा रुटार वतना पळयतनाच भारी चंद दिसचे तशें जावन तुमी पुरो जनांनी भाग घेवका एक ते टॅबलो वटूची चमकून वची म्हळ्यार ते एक आनंद विंगड मस्त जाणां ताजे खातीर येताचे म्हळ्यार आमी टॅबलो वटूची चमकून वचा म्हळ्यार ते एक आनंद सांगल्यार हांव कितलेय वर्ड सर सांगल्यार एक्सप्लेन करूं जायना हांव तावळी सांगता आशिल्लो रूट कशी जाता म्हळ्यार आतां तुमकां गोत आशिल्लो वरी फस्ट हांगा कार स्ट्रीट आदकोन टेंपल स्क्वेर म्हणटाचे हांगा दकोन पुरो टॅबलो येवन आरंभ जावन तेज्या तरी देवस्थाना एद्रा येताचे पुरो टॅबलो तेज्या तरी मागीर मम्माई तळे तुमकां गोत आसा ते तळे एद्रा रूट कसो आसा की थंय दकोन रुटारी वता थंय दकोन वचून आमी राष्ट्रकवी मंदेश्वर गोविंद पै व्रता म्हणटाचे त्या रोडारी वता थंय भायर दखून कितले जाण आयले की विंगड गांवां दखून येवन आसा तांकां फस्ट प्रसाद दिवका जोटोची तुमकां गोत आशिल्लो रुपया नोट GSBचे एक कुटुंबाक एक फॅमिलीक ₹1 नोट मेळटा सगळे कुटुंबान ट्रकार येवन स्वाम्या लागीं प्रसाद घेवीत तदना तुमकां ते मेळो आसा ताजे आमी विशय काल व्हिडिओ घालले तुमी पळोवन मस्त जाणां खूश जाले ते अशी ये रूट जावन मागीर डोंगरकेरे रोटार होता केनरा गर्ल्स केनरा हायस्कूल पर आसा न्हय केनरा गर्ल्स अंतू एक व्हडले फूड कोर्टाचे वेवस्था केलेलो आसा म्हळ्यार आयलँडांका
फुड्डाचे कंप्लीट जावन वेवस्था केलेलं असं मस्त काउंटर ते घाला तुम्ही येऊन असताना पळो येतं नातल्यार आम्ही मागीर सिधा प्रसारार दाखवूच प्रयत्न करताच कसं पुरा ते फूड आयटम असं कसं पुरा अस म्हणून सांगून ताजे एक आम्ही सिधा प्रसार दाखयताची त्याच्यात तरी एद्रा वचून डोंगरकेरी कट्टे ನಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತ ಸರ್ ಮೃಗಬೇಟೆ ಜತ್ತಾನ ಏಕ ಕಟ್ಟೆಲ್ಲ तुम्ही वचून पूरा मृगबेट पळोवका म्हूण राबतात थंय विशेष जालाल तसं एक भजनेचे व्यवस्था केला म्हळ्यार लायक भजन देवाल भजनेचे एक प्रोग्राम थंय जावचार आसा रवींद्र प्रभू पुत्तूर पांडुरंग नायक मामू आनी पल्लवी प्रभू हांनी लायक भजन म्हणटाची ताजे ನೇರ प्रसार तुम्ही पळोवचाक आसाची तेज्यात तरी प्रोसेशन एद्राक वता डोंगरकेरी ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನला वचून थंय सुमार जनांक प्रसाद दिवचार आसा त्यात वाद करतात अस्थि गेलेले वाद यूथ ऑफ GSB ನೇರ प्रसार कार्यक्रम तुम्ही पळयता आसाची दिग्विजय महोत्सवाचे सीधा प्रसार कार्यक्रम हे आता आणि स्वल्प वेळानाची काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी हांगा देवस्थानाक येद्राक येवन पावताची तेज्यात तरी प्रोसेशन आरंभ जावचे तुम्ही पळयताची दिग्विजय महोत्सवाचे दिग्विजय रथ तुम्ही पळयता भारी चंद अलंकार जालेलो आणि मस्त हांगा वाघा वेसू तुमकां पळयतना भारी खुशी आमकां पुरो जाणांक खुशी तेव्हा तुमकां दाखोवचे प्रयत्न करता तुम्ही ನೇರ प्रसार दृश्यावळी पळयता रब्याची विंगड अँगल दाखोवचे आमी प्रयत्न करता आसताच एक कडेन हस्ती आनी कडेन चेंडे पंचवाद्य म्हणटाचे आमी आनी कडेन सॅक्सोफोन
आणि कडीनं डोल हे पुरा पळयताना भारी एक चंद आहे मस्त जना मोबाईलारी मिगाले मोबाईलारी एक फोटो अस का म्हणले कोण फोटो हे काढतं असाची अशी विंगड विंगड अँगलार रब्बून पळो का तेकडे वचून पळया इकडे वचून पळया आता तुम्ही स्क्रीनारी पळयता असाची काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गेल्या दिग्विजय महोत्सवाचे संपूर्ण चित्रीकरण ನೇರ ಪ್ರಸಾರ रहता ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ भितरी स्वाम्यान वचून देवाक पायम पोणू ते दखून मागीर हंग भायरी येताची जेवण आजी पुरा विज्युअल्स पळयत मी टेंपल स्क्वेराचे एक आम्ही दृश्यावळ दाखयता असाची हे हंग मेन द्वार ವೆಂಕಟರಮಣ मेन द्वार दखून भायर येता स्वामी ताजे दृश्यावळ दाखयता जशी विंगड विंगड काही एक ನೇರ प्रसार आसता म्हणून तुमकां हांव सांगता आनी येद्रा वचून ताजे एक डिटेल्स दिवचे दिता आनी मस्त एक गर्द गवजी म्हणका हांगा एक्सप्लेन करू जायना तितली जन येवन पाविले आसाची ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थाना येद्राक राशी म्हळ्यार एक शब्द शापुरो एक देवाले स्तोत्र सांगतल जन शापुरो तुमकां हंगे येवन पळयल्यार तुमकां कळटा विंगड विंगड जन आसाची हांगा तुम्ही ನೇರ प्रसार ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थाना भितर दखून पळयता आसाची ताजे दृश्यावळी सीधा प्रसार येता समगेले कॅमेरा मस्त घाला तुमकां म्हळ्यार पुरा विषय तुम्ही पळो का म्हूण सांगून आमी हे वेवस्था केलेले जाल्यार देवस्थाना भितर पुरा वताना कशें जाता म्हळ्यार ಕೆಲವೇक ते वणती पुरा आड आसल्यार आमगेले कवरेज मेळूं जायना जाल्यार ते पुरा आमी तडसून घेवन विंगड विंगड अँगलार तुमकां दाखोवचे प्रयत्न ते करता आसाचे हांव तवळी सांगिल्लो वरी मस्त जनाक आमी धन्यवाद सकल येवचे बेस्ट विशेस तुम्ही पळयता तांकां पुरा जनांक आमी धन्यवाद सांगता कित्याक म्हळ्यार आमी खंयचेय संदर्भेर तांगे लागीं एक सपोर्ट निमगेल्यार आमी तुमगेलो आसाची म्हणून हांगा पळयता आसत तुम्ही व्हड एक काशी मठाचे ध्वज हांगा जनाले एक व्हड हिंडू म्हणका ताजे मदेन चारी हस्ती पळयतना भारी चंद दिसता पळोवच्याक भारी चंद हस्ती आनी रात्री ताका घालल तोंडा घालल तसले एक गोल्डन कलर कवच कसं असतं की तेव्हा पळयतना आनी एक हस्ती वयरी तुम्ही स्वाम्याले फोटोसय पळयता देवाले फोटो पळयता जावन हे पुरा आजी व्यवस्था केलेलं आसा अशी ನೇರ प्रसारारी तुम्ही पळयता आसाची 3800 जन खाली यूट्यूबारी वीक्षण करता आसाची आनी टीव्हीरी घालून फॅमिली समेत पळयताले त्या मस्त कितलींय जन आसाची आता तुम्ही येद्रा दखून आमी दाखोवचे तुमकां प्रयत्न करताची मेन मुख्य द्वार ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थानाचे ट्रस्टीज त्यांनी पळयता आसाची थंय तुम्ही आमगेले मोगाचे सीएल शणै मामा काही व्हिडिओ दाखोवचे प्रयत्न आमी करताचे पळयता आसा तुम्ही येद्रा येता आसा त्यांनी अशी विंगड विंगड जन विंगड विंगड गांवां दखून हांगा येवन पाविले आसाची कोडियाल ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थानाचे 5 जन ट्रस्टीज मुखारी आसाची हाजे मागशी वागावेसूय तुम्ही पळयता तेव्हा दृश्यावळे तुमकां पळोवच्याक मेळटा द्वारा दखून आनी भायर येवचे दृश्यावळे पळोवच्याक भारी चंद भारी एक आनंद भारी खुशी भारी खुश जाता तेजे जावन एक्सप्लेनेशन दितना हांगा तुमकां कळटा आता द्वारा दखून भायरी काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेल्या दिग्विजय महोत्सवाचे अधिकृत चालन मेळटा म्हणून सांगता कित्याक म्हळ्यार दिग्विजयाचे रथ रे स्वामी येवन थंय पावताची रथ तुमकां पळोवच्याक मेळटा स्वाम्या ವೆಂಕಟರಮಣ देवस्थानाचे येद्राक भागाक येवन पाविले आसाची हांगा आमी मस्त जनाक सीधा प्रसारारी पळयता हे ನೇರ प्रसारारी पळयतना मस्त जनाक भारी खुश जाता हांगा अनाउन्समेंट आयकतना मस्त खुश जाता जय काशी जय
अशी गोविंद जय जय गुरु महाराज, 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 जय जय गुरु महाराज. अशी नेर प्रसारा रे तुम्ही घरा बैसून या ऐकताना तुम्ही थंय जय म्हणीत मस्त जन आता घरा बैसून जय म्हणता असता म्हणावं लागतं इथं म्हळ्यार या मुमेंटान कोणाकय म्हणतील बसता जायना तसं एक गूस बम्स मुवमेंट म्हणटाच आमी इंग्लिशान म्हणचे जाल्यार गूस बम्स म्हणून तितले एक भारी खुश जाता आनी पंचवाद्याचे ऐकताना काशी मठाचे जयकार ऐकताना तितले एक आनंद जाता तितले खुश जाता. सुमार 4,500 जन यूट्यूबार जॉईन झालेले असायचे विंगड विंगड गावां दुखून नेर प्रसार पळयत असायचे. थँक्स अ लॉट. वी कॅन सी द लाईव्ह टेलिकास्ट सिटिंग इन मुंबई म्हळ्यार एक मेसेज येता असा हंग दुखून नवभारत सर्कला वत्ताने थंय दुखून नेर प्रसारार तुमकां दाखोवचे मी प्रयत्न करताची. प्रत्येक कडेन तुमकां नेर प्रसार पळोवच्याक मेळटा. जावन घरांत बैसून तुम्ही पळयता असल्यार कांय याच्यान नतिल्या रामेर बैसून पळयत तुम्ही मस्त प्रायज लंगिल्या आशीर्वादाची निमित्ताची म्हळ्यार प्रत्येक पंत आमकां मेळटाना प्रायज जाल्यार मोगान म्हणका जाल्यार तांकां आज्जा मम्मा बापा म्हाका कसं नाही म्हणीत तांणी आमकां दिवचे आशीर्वाद म्हळ्यार प्रतिबंध मेळटाना तुमगेले चॅनलार पळोवन आमी मस्त खुश जाले. अशी कर्तारब्याची म्हळ्यार तांगेले एक कसा एक मेसेज आस की त्या एक आशीर्वाद आस की ताजे निमित्ताची आमी इतले चंद कार्यक्रम करू जावचे आनी देवाल आनी स्वाम्याला आशीर्वादू आमी वेरी कदनाय आस म्हूण आमी सगळे टीम लेखताची ताका म्हळ्यार प्रत्येक कार्यक्रम जावंक जाल्यार आशीर्वाद नातील जायना. हे एक आशीर्वादाचे निमित्त इतले चंद एक दृश्यावळी दिवचे जातास म्हूण आमी लेखताची. चेंड्याचे एक कडेन जाल्यार सॅक्सोफोनाचे एक कडेन अशी प्रत्येक हांगा मेळ्ळो प्रत्येकले मेळ्ळ्याची भारी एक खुशी हांगा ते पुरो पळयता तुमी आतां तुमकांय दिसता अशें पुरो शे हांवें कार स्ट्रीटान हांवें कोडियालच्या वेंकटरमण देवस्थानांत आशिल्लें जाल्यार कितले खूश जाता आशिल्लें म्हूण सांगून तसले एक भारी गर्द भारी एक चंद मुवमेंट. जपाना दुखून पळयता आसा म्हणून मेसेज, न्यू दिल्ली दुखून पळयता आसा म्हणाल मेसेज, गुरगांव दुखून पळयता आसा म्हणाल मेसेज, स्वीडन अशें हांव गांवां नांव सांगता चमकल्यार मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया अशी सांगता चमकल्यार राशी गांवां नांव सांगूक जाता जाल्यार आमकां खुशी कसन म्हळ्यार थंय टायमिंग्स व्यत्यास आसा. हांगा आतां संजे जाल्यार एक कडेन मध्यरात्री आसता जाल्यार आमी पळोवन बसताची यूथ ऑफ GSB म्हळ्यार एक मोग तांकां आशिल्ल्या निमित्त एक आमकां भारी खूश जाता. तुमी नेर प्रसारार हें पळयता अशें आमकां मस्त खुशी आसा. कमेंट घालता अशें मस्त खुशी आसा आनी हांव तवळ म्हणटा आशिल्लो टॅबलो मस्त रितीर आसा ताजें एक्सप्लेनेशन पुरो हांव त्या येतनाची तुमकां दिता आनी व्हडले एक गुडदीप तुमकां दाखोवचे हांव प्रयत्न करता. गुडदीप आतां कॅमेरामॅनाक सांगून गुडदीप दाखोवचे प्रयत्न करता. पळया व्हड एक गुडदीप वेंकटरमण देवस्थाना एद्राकच एक घालेलो आसा गोकर्ण मठा एद्राक म्हणका ते एक व्हड गुडदीप तुमकां पळोवच्याक मेळटा. झूम करून आमगेली टीम दाखोवचे प्रयत्न करता जल तितले कसा पुरो हांगा विशय आसा की आमी केलो एक चुकून वचच्या पुरोची जाल्यार जल तितले दाखोवचे प्रयत्न तुमकां 100% करताची. ते गुडदीप पळयतना तुमकांय खूश जाता इतलो व्हड एक गुडदीप म्हणून. आनी हाजे पुरा मेसेज आसा कसन म्हळ्यार हें पंत दिपावळीक प्रत्येकल्यान असल एक गुडदीप घाल का तुमगेले घरा येद्राक म्हूण सांगून इत्याक म्हळ्यार आमगेले एक संस्कृती ते प्रत्येक दिपावळीक असल एक गुडदीप घाल्यार भारी चंद दिसता. ते पळोवच्याकय चंद लागी घराचे आमी तुमगेल्या चंद गुडदीप करताची म्हणटा तसले पुरा मेसेज येता. कॉम्पिटिशन न्हय जाल्यार वर्स आमी कोरून येवका असले म्हणल्यार एक मेसेजस हांगा दाखोवन पास जाता. एक हांव गांवां नांव सांगतना पुरा जन गांवां नांव घालता आसाची खंडीत घाल्याची. इथं तुमगेले गांवां नांव आमकां कळका
तुम्ही खाई दोन पळयतास म्हूण आमकां कळका जावन ते पुरा आमकां कळतना आमकां बारीक खुश जाता. गूड दिवपा हाजी एक विशेषताच कसन म्हळ्यार तुम्ही कार स्ट्रीटा केन्नाय बळ्ळीले अंगडीला येताची बळ्ळी अण्णा म्हूण आमी मोगान आपयताची पोडी खावच्या येतात तांगेले एक डेडिकेशनारी तन्ने एक हें एक होड गूड दीप कोरका म्हणून तांगेले प्रयत्नारी तें गूड दीप घाला. तुम्ही कार स्ट्रीटा रत्ते येता जाल्यार एक पंद पळयाची येवन कित्याक म्हळ्यार इतली होड गोड दीप आमकां पळोवच्याक मेळचे भारी उणें तांतू मध्य अंतू असल गूड दीप मेळटा म्हळ्यार तें आमकां भारी खुशी तशें जावन ते खंडीत पळयाची म्हणून तुमगे लागीं निमगोवन घेतास अशी सीधा प्रसारारी तुम्ही हें कवरेज पळयतासाची. आता हस्ती बायसोरचे अशें पुरो आनी हस्तीचे एक चंदाय तें एक कान हल्लोचे मत्ते हल्लोचे आनी ताजे ट्रंक कसं सोंडिलो म्हणटाचे आमी कन्नडारी तें वयर कोरून आमकां एक नमस्कार करचेशें पळयतना भारी खूश जाता. आनी मस्त जाणान निमगीत आशिल्लीची हस्ती खैर अब्बयला आम्ही हस्ती वचून फोटो काडका म्हणून तुम्ही आत्ता काडयता आतां हस्ती ते रुटार वतना ताजे एदराक तुम्ही फोटो काडीता व्हिडिओ काडीता एक भारी चंदाय. एक आमी कसं म्हळ्यार आमकां हस्ती वयर भारी मोगू पूरा जनाक मोगू आनी असल कार्यक्रम येताना आमी मोगार ताका पळोवन तें मोग करताची ताका लागी येताना एक प्राणी कही तशीच आमी कितले मोग दिता की तें आमकां पास तितले मोग दिता. तें हस्ती पळयतना ताका भारी खूश जाला वरी तुम्ही करेक्ट हस्ती पळयल्यार हस्ती खुशीर अशी दिसता करेक्ट मोगान पळयाची तुमकां हस्ती हस्तच की बाबा म्हाका पळोवन म्हळ्यार एक आनंद जाता. कित्याक म्हळ्यार तवळी लागी वचून रब्बून पळयतना हस्ती एदराक इतले एक हस्ती कसो खुशी म्हळ्यार मिगल खातीर इतले एक संभ्रम सांगा म्हणून म्हळ्यार एक आनंद घेता दिसता. कित्याक म्हळ्यार ताजी तोंड पळयतना तुमकां कळटा एक हस्त अशी फिलींग ते हस्तीक पळयतना येता. बद्याची ट्राय करून पळयाची एक पण हस्तीक लागी दोन पळयाची तुमकां हे कळटा. जाल्यार हे पुरा विशय तुमकां सांगता म्हणूच आमी नेरा प्रसारारी इतले कवरेज करता अशें तुम्ही मोगारी कमेंट्स बरयतासाची हजार कमेंट्स तुमगेले येतास वाजूचे म्हाका कश्ट जावचे पुरो जाल्यार सगळे यूथ ऑफ GSB टीम यूथ ऑफ GSB प्रायवेट लिमिटेड जाल्यार तुमकां गोतास एक संस्था 3 वर्सां भितर आनी एक व्हड लेवलाक पावला म्हळ्यार ताजे पुरा क्रेडिट्स आमकां करतले सपोर्ट करतले विंगड तनु मन धन पुरा रितीर सपोर्ट करतले आसाची. खाली एक विशयार न्ही एकलो सजेशन दिवच्या पुरो आनीकलो दुड्ड दिवच्या पुरो अशी मस्त रितीर हेल्प करता आसताची. तांकां पुरा आमी ह्या संदर्भेरी व्हड धन्यवाद दिताची. तुमकां ह्या संदर्भेरी आमी सांगचे कसं म्हळ्यार हें एक असल कार्यक्रम आसतना तुम्ही नेर हांगाची येवन पळयल्यार आनीकय तुमकां खूश जाता. आनी इत्याक हें जातना आमी विशय सांगची तुमकां म्हळ्यार तुम्ही ते पळयता आसतना तुमकां पळयता आसता तुम्ही जाल्यार कसा विशयार ते करता आसाची कसं नाक ते हाडला म्हळ्यार विशया खातीरच आमी कमेंट्री सांगचे प्रयत्न कित्याक म्हळ्यार तुमकां प्रत्येकल्यांक कळका हाजी मागशी 1000 गटल्यान एफर्ट्स घालून काम करतले जन आसाची. एक विषय मात्र लाईव्ह मात्र नाही प्रत्येक हस्ती अशा पुरो टॅबलो अशा पुरो हांग स्टेज अशा पुरो हांगेल पुरा आमकां पळयतना उडगास येता त्या विशय आमी तुमकां सांगताच. सो तशें जावन ते सांगतना तुमकां आनीकय खूश जाता. बॅकग्रावंडारी म्युजीकय तुमी आयकता आसताची. आनी येवच्या जायनी आमकां दिग्विजय महोत्सवाक नेर प्रसारारी पळयताची म्हणून म्हणलेले मेसेज असे येता अशें खंडीत तुमगेल खातीरच आमी नेर प्रसार करता अशें आनी सांगता अशें जावन खंडीत जावन तुमी हें एन्जॉय करका लाईव्ह एन्जॉय करायची. आनी एक विशय कसो म्हळ्यार तुम्ही स्क्रीनार पळयतना तुमकां जावन आसतले आज फोटो काडटा अशें तुमी पळयले वागूची फोटो काडटा आसा म्हळ्यार एक दृश्यावळी तुमी पळयत त्या म्हळ्यार वागानाची फोटो काडटा अशी त्याक म्हळ्यार आमगेले विघ्नेश नायक म्हणून ताणें एक वागू घाला ते जावन तोची फोटो काडटा आसा इतले एक डेडिकेशन वागू घाल नंतर हांव कसं काम करना म्हणीत आशिल्लें जाल्यार मोगार काम करचें असल मोगार काम करताले आमगेलो तो मस्त जान मेळ्ळीच जावन असल मेळटाना काम सुलभेर जाता म्हणून सांगू येता जावन हें पळयता आसा तुमी पंचवाद्य आयकूं येता चेंडे आयकूं येता हें पुरा तुमी आयकयाची तुमकांच एक आयकतना रोमांचन जाता गूस बम्स येता म्हळ्यार वाव हांव थंय आशिल्लें जाल्यार म्हाका कितले आनंद जाता आशिल्ले म्हूण सांगून जावन आमी
अजावनो पूरा जना के आम्ही धन्यवाद या संदर्भेरी सांगताच. अशी तुम्ही ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಪಳೈತನ್ तुमगेले कमेंट घालायची हांव प्रतीपंत म्हणटा इत्याक म्हणचे म्हळ्यार आमगेली टीम ह्या संदर्भेरी कमेंट म्हळ्यार तांणी काम करता आसता कमेंट पळयनाच कमेंट तांणी पळोवचे कदन म्हळ्यार काम पुरा जाता री मध्यरात्री काम जावन घरा वचून निद्दोन पाय सकाळ उठयतना कशें जाल्ली मिगेल कवरेज लायक जाला की म्हणून तांणी पळयतना तांकां एक एप्रिसिएशन वर्ड्स आसल्यार काम केलेले सार्थक जावन प्रति एक लायक तशीच जावन तुमगेले एप्रिशिएटिंग एक वर्ड्स कसं की घालायची अंब्रेला चेंज जाता अशें तुम्ही आता पळयत मेन स्क्रीनार पळयताची त्या सत्य कसं असं पळयात भारी चंद ಸ್ವಲ್ಪ वेळो त्या मुमेंट तुम्ही एन्जॉय करायची मागीर जत्तरी टॅब्लोचे विषय एक्सप्लेन करूक हांव वापस येता. ಪ್ರವೀಣ್ ಜಿಮ್ಮಿ ಇದ್ದೀರಾ? ಜಿಮ್ಮಿ
का जन देवीचा वाटसोडका एक वाटसोडका जन मुकाश बरवडी मुकाश होता सगळे वाटसोडका होते सोडका पेंडे नागेश इंजीनियर नागेश ने गेट रंगम का इंजीनियर नागेश ने अंगल का वेदिक लगी इंजीनियर नागेश ने कार्यक्रम पळयता सची देवना पाहिजे सीधा प्रसारारी पळयता सची भारी चंद दृश्यावळी पळयता सची आम्ही म्हणून सांगून मस्त जणांना मेसेज घालायला जाता आणि प्रोसेशन आरंभ जाता ताजे एक तुमका एक्सप्लेनेशन दिता वता गाडी पळयतना तुमका एक दृश्यावळी पळोवचे एक भारी आनंद मेळटा हेजावन ताजे एक विवरण तुमका दिवचे प्रयत्न खंडित या संदर्भात आम्ही करताची प्रोसेशन आता सुमार 7:10 म्हळ्यार 7:15 जावचे पुरो 7:15 हाका प्रोसेशन आरंभ जाल्यार मागीर प्रोसेशन वतस्त कंटिन्यू येवन तशे ताजे तुम्ही ನೇರ प्रसारारी पळयता राब्याची आणि मस्त जना लागी उल्लोचे प्रयत्न आम्ही करताच नेक्स्ट हस्ते खेळणे मॅडम अशी फळमाटम पुरा आमगे नवभारत मंजेश्वर गोविंद पे सर्कल ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ असता अंगदुगुन हस्ते सीधा ते होता काही चलता त्यानंतर दिवचित्र टाकी सलग चलता भ्रष्टाचार आपण करत असताना मला ते रुंद नसले नेता अंगदुगुन नेक्स्ट मंजेश्वर गोविंद पे सर्कल ಅಂತ ते हस्ते ते खेळणे मॅडम म्हणजे फळमाटम चलता करते जन दैनिक साखर का समाज बांधव पकड़ा already. आदित्य
वाट बांधू का ते असते गावाच्या का रस्त्यावरच्या वाट बांधू का समाज बांधवांना काशीमठाधिपति श्रीमद संयमेंद्र स्वामी गुरु महाराज के काशीमठाधिपति श्रीमद संयमेंद्र स्वामी गुरु महाराज के हस्ते का रोचक वाट बंद होगा प्रतिपक्ष टैब देखता है तन्नी अशानो हंगा मस्त एक खुशी री जन एन्जॉय करता सची पळयता सची म्हणून हस्ती एक पळोवचेची भारी एक खुशी आणि हस्ती लग्गी लग्गी येता म्हणताने पूरा जनाके हस्ती एक लग्गी दोकून पळोवका एक अप्पोड कामळलेक आशी पूरा जनाके असता जलारी उणे अప్పుడు नज मळलेकय विषय ते सांगता आता तुमकां दाखयता अशें एक हांव सांगिल्लो रे एलिफंट स्क्वॅड कसो घेता ताजे वटूची हस्ती वटू येता म्हळ्यार तेवे वेवस्था जावपाक जाता ताका केरळ फेस्टिवल कोऑर्डिनेशन कमिटी एर्नाकुलम म्हणून आसा ताजी एक गाडी तुमी पळयता आसा एलिफंट स्क्वॅड ते तुमी पळयलेलो आसा ताजी वटू आसताची हस्तीक कसले रिक्वायरमेंट आसतना तांणी ताजी जबाबदारी घेवन पळोवन घेताचे आनी प्रोसेशन आरंभ जावचे आणि आरंभ जाता प्रोसेशन. Thank you for the live coverage. It's a visual treat for our Amchi senior citizens who are unable to step out of their homes. Also for our youngsters who can witness our traditions. Malala message tani galalasa. Thank you. संदर्भेर आम्ही धन्यवाद सांगतो. तुम्ही इथले चंदकोन मेसेज बरेले खंडित मस्त मलगड्यांक पुरा मस्त खुशी. आता तुम्ही येद्राक सत्य पळयता सत्य दवरनु भारी चंद ड्रेस करून तांणी एक राजस्थानी स्टायलारी तांणी घालनु म्हळ्यार फेटा पुरा घालनु तांणी बत्ता सजी ताजे एक दृश्य वेळेत ನೇರ प्रसारार पळयता सत्य चमकल सताक ताजी मक्षीची विंगड विंगड आयटम्स म्हणटा जोकर अशा पुरो कील कुत्रे म्हणटाचे आमी कील कुत्रे पळयताचे जोकर पळयता जोकरा पुरा पळोवचे म्हळ्यार चेरडो हांकां भारी खुशी कील कुत्रे पळयताचे मत्यार दवरून एक बॅलन्सिंग आनी जिंकरू पुंकरू एक बँड म्हणटाचे आमी तवे एक भारी खुशी पुरो जनाक आनी ताजी मक्षीची होडोड बॉम्बे एक तवे पळोवच्याक मस्त खुश जाता एत्तर ಗೊಂಬೆ म्हणून आमी सांगला रे आनी ताका विंगड विंगड नावारी सांगताच सो ಕರಗ ನೃತ್ಯ ಬೊಂಬೆಗಳು ಎತ್ತರ ಗೊಂಬೆ ಮಸ್ತ್ ಓಡ್ ಗೊಂಬೆ ताका एक हाय म्हणका म्हण चेरडुव दूर दखून ताका एक नमस्कार पुरो करचे आनी तांगे ल्हान अम्माक एक आशी कसन म्हळ्यार आमी चेरडुवा म्हणटा ताजे वट्ट रब्बून एक फोटो काडका म्हळ्यार एक आशी अशी एक एक आशी प्रोसेशन कोडियाल दिग्विजय महोत्सवाचे प्रोसेशन आरंभ जाला. प्रथम टॅबलो तुम्ही आता पळयता आसाची हनुमंतू येता आसा असल एक ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಎದುರಾಕೇಚ್ येता अशें फर्स्ट टॅबलो तुम्ही आता पळयता आसाची भारी चंद
कोरनो केलेलं असा. आता कोडियाल दिग्विजय महोत्सवाचे टॅब्लो एक नंबर हिंगे केला आणि मस्त टॅब्लो येऊन विंगड विंगड प्रदेशातून आमगे लोट जॉईन जाताची. अजय तुम्ही एक दृश्यावळी तुमका पळोवचाक मेळटा. हांगा तुम्ही आता दिग्विजय महोत्सवाचे प्रथम टॅब्लो म्हणका एखाद्या कडे ड्रॅगन असं मागशी एदराक हनुमंत विशेष रितीरी स्तब्ध चित्रकार का म्हणून लेखून त्यांनी येऊन असतात. म्हळ्यार आमगेले एका संघाचे आम्ही टॅब्लो दाखयता म्हणून मस्त जन तशी दाखयताचे. अशी पळया ताका जाय जाल्यार तसं एक साऊंड वेवस्था तुम्ही आता पळयत आयकोयत बॅकग्राऊंडारी साऊंड ऐकत तुमका एक कशी वता ते बॅकग्राऊंडारी वॉइस रेडी करून असताच. म्हळ्यार खंयची एक स्टोरी असते स्टोरीक तक्क जावन त्या एक सेटअप करून असताच. भारी चंद दृश्यावळी पळयतना भारी खुशी जाता चेरडवाक आनी भारी आनंद. तक जावक जाल्यार एक विंगड विंगड अरेंजमेंट करून असतात. हे तुम्ही श्री भुवनेंद्र कोऑपरेटिव्ह बँक कसं की त्यांनी व्यवस्थित कसं केलेलं तसं एक ट्रक श्री भुवनेंद्र स्वामीजी विविधोद्देश सौहार्द सहकारी नियमित हानी केलेलं तसं एक टॅब्लोची दृश्यावळी पळयता चंद लागिद कोण पळयतना आनीक तुमका मस्त खुश जाता. अशी एक एक टॅब्लो येता वता आणि तुम्ही जन पळोवन अशा पुरो कंडापटे जन हांगा सर्वलेले आसाची तांकां एक रितीरी बारी खुशी. म्हळ्यार आमी लग्गी वचून पळयताची म्हणून जाल्यार मस्त लागी आयल्यार टॅब्लो गोंचा जायना. हांगा आशिल्ल्यांक कश्ट जाता जाल्यार तुमी थंय एडजस्ट करून रब्बून पळयल्यार भारी चंद जाता. तुमकां पळोवचाकय मेळटा पुरा जनांकय पळोवचाक मेळटा. आणि नेक्स्ट येवचे टॅब्लो हांव लेखता हे दृश्यावळी पळयल्यार गजासुराले म्हणून हांव लेखता आसयता. म्हळ्यार गजासुरान हातांत शिवाक धरला. मेघालय गणने प्रकार म्हाका गोत्तशी माहिती प्रकार शिवान गणपतीक एक म्हळ्यार एक राक्षसान येवन निमगिताना आशिर्वाद दिताजी. गजासूर जाता गजासूर जावन तो शिवाकाची तागेल्या हातांत धरता. तसले एक दृश्यावळी तुम्ही पळयता आसाची. इत्याक म्हळ्यार ह्या पुरा आमी सांद कोण विंगड विंगड स्तब्ध चित्र पळोवन आयलेलीची तशी ह्या पळयतना तोडगा आस जाल्यार भारी चंद एक दृश्यावळी. मागीर येवन गणपती संहार करता गजासुराक तसले एक दृश्यावळी. खंयचो अंतू हांव सांगिल्लो अंतू चूक आसल्यार तुमी क्षम करता जाल्यार म्हाका गोतशिल्ली म्हायती हांव दिता आसा. टॅब्लोचे मस्त सिक्रेट दवरनासताचे आमी तुमकां थंय येतरी दाखोवचे म्हणून तशें आमकां प्रिपेर करूं जायना. गोतशिल्ली म्हायती तुमकां दिवचे खंडीत प्रयत्न करताचे. गजासुराले एक दृश्यावळी म्हणून हांव लेखता. लग्गी दुखून त्या दृश्यावळी तुम्ही आता पळयात.
दृश्यावळी पळयले ते गजासुरालेची जावन आशिल्ले आनी फस्ट तुमी पळयलेले सिम्मिका आनी हनुमंत आले एक समुद्र क्रॉस करतना जावचे तसले एक दृश्यावळी फस्ट दाखयलेले नेक्स्ट गजासूर दाखयले आता नेक्स्ट तुमी पळयता आसाचे एक टॅबलो पळयाची ताजे तुमकां दृश्यावळी तुमी आयकता याची आयकला री तुमकां कळटा कंप्लीट ते स्टोरी कसं नाही म्हण सांगून इंद्राले काणी आशिल्ली तसले एक टॅबलो तुम्ही आता पळयता ಸಮಸ್ತ ಭೂಮಂಡಲದ ಒಳಿತಿಗಾಗಿ ತನ್ನ ಶರೀರವನ್ನು ದೇವತೆಗಳಿಗೆ ದಾನ ಮಾಡುತ್ತಾನೆ. ಬಳಿಕ ಇಂದ್ರನು ವಿಶ್ವಕರ್ಮನ ಮೂಲಕ ದಧೀಚಿ ಮುನಿಯ ಮೂಳೆಗಳಿಂದ ವಜ್ರಾಯುಧವನ್ನು ನಿರ್ಮಿಸಿಕೊಂಡು ತನ್ನ ಐರಾವತವನ್ನೇರಿ ದೇವ ಸೈನ್ಯದೊಂದಿಗೆ ವೃತ್ತಾಸುರನ ಮೇಲೆ ಯುದ್ಧ ಸಾರುತ್ತಾನೆ. ಎಲ್ಲವೋ ದುಷ್ಟ ವೃತ್ತಾಸುರ, ಸಾಕು ಮಾಡಿಸು ನಿನ್ನ ಕೋಪಾಟ.
ಹಾರಿ ಹೋಗುವ ದೀಪ ಕೊನೆಗೊಮ್ಮೆ ಅಬ್ಬರಿಸಿ ಉರಿಯುವಂತೆ ನಿನ್ನದಿದು ಕೊನೆಗಾಲದ ಅಟ್ಟಹಾಸ. ಕೊನೆಗಾಲವನ್ನು ನಿರ್ಣಯಿಸಲು ನೀನು ಯಾರೋ? ಕಬಡ್ಡಿ ದೇವೇಂದ್ರ. ಸಾವು ಒಂದು ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿಂತಿರುವುದು ನಿನಗೆ. ಈ ಐರಾವತ ಸೈನ್ಯ ನಿನ್ನನ್ನು ಒಂದೇ ಬಾರಿಗೆ ನುಂಗಿ ಬಿಡುವುದು. ನನ್ನ ಕೈ ಸೇರಿದೆ. ಮಹಿಷಾಸುರನನ್ನು ಉಗ್ರ ಭಯಂಕರ ದುರ್ಗಾರೂಪದಿಂದ ನಿಗ್ರಹಿಸುವ ಆದಿಮಾಯೆಯ ಲೀಲಾ ವಿಶೇಷ ರಣವೈಭವ ದುರ್ಗಾ ವಿಜಯ. ಈಶವರಿ ಮಹಿಷಾಸುರ ಶ್ರೀಯುತ ಗುರುರಾಜ್ ಮೀಡಿಯಾ ಬ್ರಹ್ಮದೇವನನ್ನು ತಪಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಮೆಚ್ಚಿಸುತ್ತಾರೆ. ಮಹಾಬಲಿಷ್ಠನಾದ ಮಗನನ್ನು ವರರೂಪದಲ್ಲಿ ಅಪೇಕ್ಷಿಸುತ್ತಾರೆ. ಮನುಷ್ಯ ರೂಪದಲ್ಲಿದ್ದು
सांगता तुमकां मस्त जणांक एक जबाबदार घेवन आम्ही टॅबलो करताचे म्हूण सांगून आतां तुमी टॅबलो पळयता असे महालस नारायणी देवस्थानाचे एक टॅबलो पळयता आसाची देवाकय तुमी टॅबलो री पळयत हाजे म्हापशेची कोंचाडी वेंकटरमण देवस्थानाचे एक टॅबलो पळयता आसाची हनुमंताले एक दृश्यावळी तुमकां पळोवपाक मेळटा एक स्तब्धचित्र अशी विंगड विंगड संघ संस्थेन तांकां एक खुशी स्वाम्याले दिग्विजय महोत्सव ह्या संदर्भेरी आमगेले एक टॅबलोस का म्हळ्यार एक आश आसता तशें जावन त्या तुमी दृश्यावळी आतां पळयता आसाची तुम्ही आता तवळेची सिंहिका आणि हनुमंताला एक दृश्यावळी समुद्र क्रॉस करताना जावची तसं एक दृश्यावळी टॅबलो रे हाडलेलो आसा हाजे एक सीधा प्रसार तुम्ही यूथ ऑफ GSB री पळयता आसात
आता तुम्ही केंद्रा हायस्कूल असोसिएशनाचे एक टॅबलो हांगा पळयता आसाची मस्त स्कुलाचे चेरडुवानाचे सेर्वन केलेलं तसले एक टॅबलो तुम्ही पळयला आता मागशी तुमकां पूरा जनाक आमी माहिती दिवू का शारदेले एक कशी शारदेक सोनपल मळटा की तशीच आमगेले GSB समाजाचे चेरडुवांकय सोनपल मारनु त्या टॅबलोरी बसयलेला सुमार 40 चेरडुवांक टॅबलोरी बसयलेला आसा ताची दृश्यावळी तुम्ही आता पळयताची भारी चंद दिसता 40 चेरडुवान सोनपल माळनु एका कडेन पळोवचे तसले एका भारी चंद दृश्यावळी आता तुमकां पळोवच्याक मेळटा मस्त जनाक एक आश आशिल्ले आमी असले एक दृश्यावळी पळोवका ते सोनपल माळल चेरडू कशी दिसता बा 40 चेरडू कशी सोनपल माळटा की बा म्हूण सांगून ताका पुरा व्यवस्था करून 40 जन चेरडुवांकय सीधा प्रसारारी आता तुमगे संगीलवारीची मस्त संगडी विशेषता आसा तांतू 40 चेरडुवांक एक सोनपल माळनु एक टॅबलोर बसयले एक विशेषता ताका म्हळ्यार तितलें एक सुलभ न्ही ते करचें काम जावं ताचे एक दृश्यावळ पळयता तुमी आनी प्रोसेशन खंय देखून आरंभ जाता असं म्हणलेले मेसेज मस्त जन मेसेज घालता आसाचे आनी निमगीता आसाचे प्रोसेशन आरंभ जाता अशे वेंकटरमण देवस्थानाचे एद्रा देखून थंय देखून आरंभ जावन मम्माय तळे जावन नवभारत सर्कल फुडले नवभारत सर्कल म्हणून आमी सांगताची राष्ट्रकवी मंजेश्वर गोविंद पै सर्कल चंद जालेले एक सर्कल त्या सर्कलाचे तुम्ही आता ನೇರ प्रसार पळयताचे आता प्रत्येक कडेन आमी व्यवस्था केला कवरेज तुमकां दिसुका तुमी पळोवका म्हूण सांगून तुमी त्या दृश्यावळीर पळयता आसाची आनी मातशी वागावेसा टॅबलो येता आतां चंद करून बायसोन नाशिल्ले सुमार 40 चेरडुवांक सोनपल माळनु बसयलेलो तसले टॅबलो आतां येतास लग्गी देखून पळयाची तुमकां भारी खुशी पावताची आमी बेंगलोरा देखून पळयता आसाची मिगेल अम्मा 87 इयर्स भारी खुश दिक्क तुमी अशी लाईव्ह दाखोवचे उमेदीर पळयतास अम्मा यूथ ऑफ GSB मस्त थँक्स आमकां बेंगलोरा आयलेल वरी जाल्ले म्हणून रुपा भट्ट मेसेज घालता आसाची हेंच आमकां भारी खुश जाल्ले आनी केंद्रा स्कूलांत प्रोग्राम आसवा म्हणून निमगे स्टेज प्रोग्राम हे पंत डोंगर केरी कट्ट्या लागी केला केंद्रा स्कूलांत जेवणा व्यवस्था केला जेवण फूड कोर्ट केंद्रा लागी आसता आनी अनेक कडेन तालीमाचे तुमी दृश्यावळी पळयताच
तुम्ही एक दृश्यावळी पळयता आसाची भारी चंद एक क्रेनाचे व्यवस्था कोरनु केलें तसले एक विशेष एक दिसता तुमकां पळयतनाची खुश जाता महामाया ट्रेडर्स देखून विशेष रितीर एक टॅब्लोचे आकर्षण म्हणका एक क्रेन म्हणिता सना क्रेन शे यूज करून ताजेर एक दृश्यावळी दाखोवचे प्रयत्न यूथ ऑफ GSB म्हणून बरयलेले तुम्ही पळयता आसात तुमगेले पूरा मोगू ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ಒತ್ತಾಸ ಮಣಕ ಯಾಂಚೆ ಒಳ್ಳೆ ಸಾಕ್ಷಿ ಮಣಕ ಜಾವನು ತಸಲೇಕ ದೃಶ್ಯಾವಳಿ तुम्ही आता पळयता आसाची मागच्यानी वागावेसा टॅबलो येता त्यावेळी तुम्ही पळयतात तुमकां ताजे एक्सप्लेनेशन दिता वता इत्याक म्हळ्यार वागावेसाचे मस्त माहिती तुमकां दिवका काली रात्री सगळे राबोवन पेंट घालून घेवन हंग तुम्ही आता पळो येता बेस्ट विशेस फ्रॉम महामाया ट्रेडर्स म्हणून
एक विशेष रीतीर एक टॅबलो केलेलो आसा ताजेर युथ ऑफ GSBचे लोगो तुमी पळयला. जे महामाया ट्रेडर्साची एक साइड तुमकां दृश्यावळ दिसल्यार आनी एक कडेन आकृती डिजिटल्स नरेश प्रभू आणि चेतन कामत त्यांनी एक विशेष रितीने मुतुवर्जी घेऊन केलेलं तसलं एक टॅबलोचे तुम्ही पळयले मागशी युथ ऑफ GSBचे लोगो पळोवच्याक मेळ्ळे तुमकां. आणि नेक्स्ट वागावेसाचे टॅबलो तुम्ही पळयता आसाची 100 GSB वागू वेस घालून आजी टॅबलो पळयता आसाची दोन्ही टॅबलो केलेलो आसा. एक मलगडे पुरा आसल्यार आनीकलंतू सಣ್ಣ सಣ್ಣ चेरडू तुमकां पळोवच्याक मेळटाच. सो असल एक दृश्यावळी तुम्ही पळयता. फटाकी म्हळ्यार पेपरा फटाकी ते एक उडतनाची पळोवच्याक भारी चंद दिसता. ताजोट्टू स्मोक पळयतना वागावेसू भारी चंद दृश्यावळी म्हणका. वागावेसाचे ट्रक तुम्ही आता सीधा प्रसारार पळयता आसाची. काली सांगिल वरी काली उद पूजे आशिल्ले म्हळ्यार त्या वागापुरा पेंट मारचे रात्री सकट तांणी रब्बुका दोनी कब्बू दवरून तांणी रबताची जावन ते सगळे अंगाक पेंट जेत्तारी मागीर आजी बायसरलेले एक दृश्यावळी भारी चंद टॅबलो म्हणका. पटाके पुरो ते पुरो तुमकां पळोवच्याक मेळटा. तुम्ही वागावेसा टॅबलो तुमकां मस्त खुश जावन आसल्यार ताजे विशयार एक बऱ्याची वागावेस पळोवन कितले खुश जाले म्हणून. येद्रा तांकां रुपये माळ म्हळ्यार तुमी पळयतात कोण चंद नंत की तांकां एक माळ घालतात. सो ते माळ तुमी पळोवच्याक मेळटाच तुमकां. 100 नोट 200 रुपये नोट 20 रुपये नोट 200 रुपये नोट अशी तेवे एक पळोवच्याक मेळटा तुमकां. तो पळयत तुमी लग्गे दुकान पळत जाल्यार युथ ऑफ GSBचे एक वागूय पळयत तुमी. सगळे अंगारी युथ ऑफ GSB म्हणून बरोवन नंतर तसले एक वागू आता तुम्ही ನೇರ प्रसारार पळयता आसात. भारी चंद म्हळ्यार अंगारी पेंटिंग करचे तितले सुलभ ना. आनी ಮತ್ತೆ वाघाचे एक मुखवाड घालचे तितले काही सुलभ काम नाही. तांतू नांचे तुम्ही पळयत. सुमार
GSB समाजाच्या 100 वाघू तुम्ही आता पळयता आसात. 100 वाघाचे एक आशेर येवन तांणी वाघ घालून एक तांगेल एक सेवा हे रुपारी करता आसात. मलगड हंगेल एक एल्डर्स वाघू म्हणटा आमी हंगेल पुरा एक वाघ पळयल तुम्ही आता नेक्स्ट संचरडू वाले वाघ पळोवच्याक तुमकां आतां मेळटा ताजे एक दृश्यावळ पळयताचे आनी व्हड आशिल्ले वाघाक हांगाचे आमी स्थळीय भाशेर म्हणचे जाल्यार अप्पे पिली म्हणटाच ते एक भारी विशेषत. आताचे सन्न वाघ तुम्ही पळयताची ज्युनियर्स म्हणक सन्न सन्न चेरडवांक मस्त अशी एक वाघ घालून लांचुका म्हणून तसल चेरडवांनी पेंट घालून तांणी नंतर आसाची कोडियाल दिग्विजयी म्हणल्यार बरयलेले तुम्ही पळयत. पेंट करचे आमकां पळयतना भारी सुलभशें दिसता जाल्यार तितले सुलभ ना म्हळ्यार एक 8-9 घंटा तांणी नुतर रब्बुका म्हळ्यार पेंट सुकोवका जाल्यार तितले वेळ वता आनी रब्बुका जाता तितले रब्बू न्हू ते पेशन्सार इतले काम करचे असाधारण न्हय. व्हडले एक सेवा म्हणका असले एक सेवा चेरडवान केलेलो हे संदर्भात कोडियाल दिग्विजय महोत्सवाचे मस्त टॅबलो पर तुम्ही आता पळयता आसाची एक एक जावन येद्राक येताच. अशीची सीधा प्रसार पळयता राब्याची आणि कमेंट घालता राब्याची. कमेंट तुम्ही घालता आसतना आमकांय सुमार विशय कळटा तुम्ही कशी एन्जॉय करता आसाची म्हणून तांचे आमकां मस्त खूश जावचे. वाघावेस भारी सुपर जाला म्हळ्यार मेसेज येता आसा. उद्यावरा देखून पळयता आसाची म्हळ्यार मेसेज येता आसा. यूथ ऑफ GSB का अनंत अनंत धन्यवाद म्हळ्यार मेसेज येता आसा. आपास तुमकां नी स्वल्प वेळान विंगड विंगड डिटेल घेवन येता तितले तर तुम्ही एन्जॉय करता राब्याचे. आनी कडेन डोंगरकेरी कट्ट्यारी भजनय आरंभ जाल्लो आसा ताजे सीधा प्रसार यूथ ऑफ GSB रे येता आसता त्या वेळी तुम्ही आनी स्वल्प वेळानची पळयत.
श्रीमन्नारायण प्रत्येक वस्तीत देवाली इच्छाई अशीच आशिल्ली म्हणून उपायरी मुनीक समाधान करचें नेवणारी रगुलो बाया पंदा आसूं तो तिनूय दोळो नाश्त हे रघुलांचन म्हळें नांवारी लक्ष्मी रे वासस्थान भावनासलेल्या घटस्थळाक अपमांजन म्हळें कारणांनी महालक्ष्मी कोण मुनीक देवले तिक सुकून महाविष्णू उंचेरी पावता मानव सहज नीद भूक तानी अति बाधवंतोची अतेरिक अकुलादेवी आश्रमात श्रीनिवास नामक चालू आकाशरायानी योगाची दूर प्रभावगी निरीक्षित भेट तिगेले नय विनय चंदाई पडलेलो श्रीनिवास पद्मावतिक स्वतः सुखाय Thank you.
विलासाततम् तुष्टषाड्गुण्य सद्विग्रहो लासिनम् तुष्टनिशेष संहार कर्मोद्यतम् हृष्टपुष्टानुशेष्ट प्रजा संशयम् क्रीडयामो वासुदेवम् देवता मण्डला खण्डमण्डलम् शेष संसाधकं सर्वकालौकिकानन्दकर श्रीपदं भिन्नकर्माशय प्रेरकं तन्नटीमेवासुदेवासितं क्रीडयामो वासुदेवं देवता मण्डला खण्डमण्डलम् काशीमठाधिपति श्रीमद संयमेंद्र सामाना मुल्लानंदरे रुपये शिवासन राशिंजल कुल्ले रेडी नाव इंडिपेंडेंट देवस्थानचे आडಳಿತ मंडळी हक्क मालार्पण करण्याचे अवकाश तसेच क्वचित तिरुमला देवस्थान माझ्या आडಳಿತ मंडळीच्या आरक्षण करण्याचे अवकाश कंचकच्या आपल्या देवस्थानाच्या आडಳಿತ मंडळी चांगली पूर्ण जणांना मालार्पण करण्याचे अवकाश आणि बंदोबस्त तसे चंद्रेतील आपल्याला सहकार करून डिसिप्लिन जाऊन यूथ ऑफ GSB रे सीधा प्रसार कार्यक्रम तुम्ही पळयता आसाचे प्रसेशनाचे दिग्विजय रथ तुम्ही आता पळयता आसाचे दिग्विजय रथ रे स्वामी आता रुपयाचे एक तुम्ही एक छंद एक ते पळयता आसाच दाखवायचा प्रयत्न करताचे व्हिडिओ लागी लागी येतात तुमकां त्याचे एक्सप्लेनेशन हांव देता म्हणजे फुडें मस्त जर्नी येवन आज हांगा पावयले आसाच एक कडेन कार स्ट्रीट फुल्ल जाल्यार आनी कडेन राष्ट्रकवी मंजेश्वर गोविंद पै सर्कले फुल्ल जालेलो आसा तितले जन आज येवन भाग घेतला काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामींगेल्या दिग्विजय महोत्सवाक येवन भाग घेवका पूरा कार्यक्रम पळोवका म्हूण सांगून हे कार्यक्रमांत येवन भाग घेयले आसा स्वाम्याक पळोवका स्वामीचो आशिर्वाद घेवका ट्रकारी प्रसाद घेवका म्हणल्यार एक आशी पुरा जनाक आसता स्वाम्यालो आशिर्वाद आमकां जावूका म्हणल्यार एक आशी पुरा जनाक आसता तशें जावन आयचे हे कार्यक्रम तुमी यूथ ऑफ GSB रे सीधा प्रसार पळोवन मस्त जाणां खूश जाला अशीच प्रोसेशन एंड जावचे ते तुमकां आमी सीधा प्रसार दाखयता आसताचे पूर्ण जावन तुमी पळोवका आणि खुशी पावका इतले चंद एक कार्यक्रमाचे एक सीधा प्रसार तुमगेल्या दराक आमी हाडलेलो आसा दिग्विजय रथाचे संपूर्ण सीधा प्रसार तुमकां आतां दाखयताचे कितले चंद फुल्ला अलंकार केला म्हळ्यार भारी छंद आसा त्या अलंकाराचे एक्सप्लेनेशन हांव दिवका जाल्यार ते रथ आनी येद्रा येवका तशें जावन ते येद्रा येतरी तुमकां कळटा कसा पुरा अलंकार केला म्हणून फूल कितले आसाची म्हूण सांगून ಸ್ವಲ್ಪ येद्रा येवो तुमकां करेक्ट दिशिल्ले नंतर हांव ताजे एक्सप्लेनेशन दिता जन कितले आयले हाची म्हणून अंदाज घालूं जायना तितले जन येवन पाविल्ले आसात अशी कितले जन म्हणून लॅक घालूच आमकां घालूं साध्य ना तितले जन हांगासाची कार स्ट्रीटांतू टेम्पल स्क्वेरारी तेज्या तरी राष्ट्रकवी
मंजेश्वर गोविंद पै सर्कल अंतू मस्त जान अस हस्ती वचून थंय पावयल आसा थंय असं हेजे वटूची केनरा गर्ल्स अंतू फूड कोर्ट व्यवस्था केला 8-8:30 म्हणटाना मस्त जनाक जेवण करचे अभ्यास असता प्रोसेशन टायमार कसं करचे म्हणून आलोचन करतना थंय वचूं येता प्राइज जाल्यांका टायमार खावका जाता पिवका जाता तशें जावन तांणी ते उपयोग करून घेता आसाची थंय मस्त जान आसाची म्हणल्यार माहिती आमके येवन पावयल आसा थंयचे नेर प्रसार तुम्ही पळयत अशे सगळे एक रुटाचे कवरेज यूथ ऑफ GSB रे आमी दाखयता आसाची इतले टायम असले प्रोसेशनाचे रूट प्रोसेशनाचे एक कवरेज जायनी म्हणून आमी लेखताची तशें जावन तुमकां प्रत्येक एरियान तू कसं कसं जाता काही पावला टॅबलो म्हणल्यार दाखोवका म्हणल्यार खातीराची हे नेर प्रसार आमी विशेष रिती रे आयोजन केलेलें आसा हांगा जिम्मे जिप्पाचे एक व्यवस्था आसा पुरो टेंपल स्क्वेरार तशेंच राष्ट्रकवी गोविंद पै व्रता थंय एक व्यवस्था आसा पुरो पुरा केलेलो आसा अशी संपूर्ण जावन तुमकां माहिती आमी दिता वताची हाजी नेर प्रसार तुम्ही पळयताची आमकां सुमार जाण विंगड राज्य देखून मेळ्ळीची हांची आमकां खुशी हाजी सकाळ देखूनची देवस्थाना लागीं आयला रे कोच्ची एर्नाकुलम मुंबई दिल्ली हैदराबाद तमिळनाडू आणि विंगड गांवां देखून येवन पाविल्ले आसा गोवा आनी कर्नाटका भितर सांगची जाल्यार कर्नाटकाचे पुरे जिल्ह्याचे आयले हेचे म्हणून हांव लेखता त्या म्हळ्यार तितले जन आमकां मेळ्ळेले आसा जे आमी पळयला हांगा आनी आमकां दिसता आसात सो तशें जावन ताजे एक सिधा प्रसार तुमी यूथ ऑफ GSB रे आतां पळयता आसाच हाजी एक स्वर्ग लोकूची हांगा आयला अशें दिसता आमकां तितले एक सडगर संभ्रम आसा तसो एक वैभव हांगा पळोवच्याक मेळटा इतले ग्रँड प्रोसेशन आमी आज थंय पळय न्ही म्हणलेले मेसेजय येता आसा सो तशें जावन पुरो जनाक एक भारी खूश आसा जावन असल एक कवरेज तुमी यूथ ऑफ GSB रे पळयता आसाची जय जय गुरु महाराज म्हणाले मेसेज येता आसा थँक यू यूथ ऑफ GSB ग्रेट एफर्ट्स टू शो दिस मेमोरेबल इव्हेंट लाईव्ह म्हणून गुरुदत्त प्रभू बेंगलोर देखून गुरुदत्त माम धन्यवाद तुमकां हॅट्स ऑफ टू नरेश यूथ ऑफ GSB and team for an amazing and professionally organized event pure display of teamwork and execution to perfection मेळ्ळेले मेसेज राजेश कामत हानी घालेलो आसा नॉट एन इजी वर्क कवरेज फ्रॉम 2 areas at a time with a lot of cameras म्हळ्ळेलो मेसेज घाला सोनपूर म्हळ्ळेले चेल्यो ग्रेट म्हळ्ळेलो मेसेज येता आसा भूवैकुंठ आमगेल कार स्ट्रीट म्हळ्ळेलो मेसेज विश्वनायक हानी घालेलो आसा स्वाम्याल आशीर्वाद खंडित आसो म्हळ्ळेलो मेसेज येता आसा अशी Sonpula tableau is the best among messages. Vito Brookmai statue looks really great. Awesome work from Youth of GSB. Best wishes Nagendra Naik and family Bangalore da Kungala. How many more tableaus manale messages? Yashi mast sakade tumi ನೇರ ಪ್ರಸಾರರಿ ಪಳೈತಾ ಸಚಿ ನೀವು ನೇರ ಪ್ರಸಾರ ಮಾಡಿದ್ರಿಂದ ಪ್ರಪಂಚದ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಗಳಿಂದ ಮಂಗಳೂರಿನ ಈ ಸುಂದರ ಸುಮಧುರ ಅತ್ಯಂತ ಮನೋಹರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ತಕ್ಷಣ ನೋಡಲು ಅನುಕೂಲವಾಗಿದೆ ಅದಕ್ಕೆ ಅನುವು ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟ ತಮಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳು ಮತ್ತು ಅಭಿನಂದನೆಗಳು म्हणून ವೆಂಕಟೇಶ್ ಹೆಗಡೆ आम्ही घालल्या ನೇರ ಪ್ರಸಾರ निमित्त मस्त जनाक पळोवचा जाल्ले म्हळ्यार एक मेसेज ವೆಂಕಟೇಶ್ ಹೆಗಡೆ मम्मान कन्नडा रे बरयला धन्यवाद कन्नडा रीत एक सांगतास म्हळ्यार तांणी बरयलेले मस्त खुश जाले तांणी एफर्ट्स पळयला तशें जावन तांकां धन्यवाद सांगतासची लक्ष्मीकांत नायक एक्सलेंट अरेंजमेंट्स फ्रॉम यूथ ऑफ GSB फॉर लाईव्ह शो वी कॅन एक्सपिरियन्स द थ्रिल फ्रॉम सिटिंग होम एट मुंबई म्हणून घाला आणि काही मस्त मेसेज आसा खंडीत जावन वाजोवचे प्रयत्न करता आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळान वचून ಸ್ವಲ್ಪ उद्दा पिवका तितले उलोवन तुमकां माहिती दिताच आमगे सगळे टीम कसा म्हणटाची तुमकां एक कंटिन्यूस कवरेज दिता आसाची
17 कॅमेरा आम्ही युसेज केलेलं आसा. सगळे होड टीम पळयतना भारी सुलभ दिसता. जाल्यार इतले जनाक कोऑर्डिनेट करचे म्हळ्यार हें गवजी गमत मध्य अंतू तितले सुलभ ना. म्हळ्यार तेकडे एकडे शब्द एकल्या दुखून आनीकल्या कॉन्टॅक्ट करता जाल्यार फोन नेटवर्क मेळना. अंतू मध्य अंतू पूरा कोऑर्डिनेट करून कॉन्टॅक्ट करता जाता. यूथ ऑफ GSB सेवा निरंतर जावन करता आसता. असल कार्यक्रमाक GSB कसं कार्यक्रम आस की यूथ ऑफ GSB थंय आसता म्हणून प्रत्येक तुम्ही GSB सेवा मंडळा वचूनय आम्ही सेव केलेलो आसा. निरंतर जावन 5 दिसाचे सेव आमगेले आशिल्ले तुम्ही पळयलेलो आसा. अशीच विंगड विंगड GSB कार्यक्रम निरंतर जावन GSB जे आशिल्ले टॅलेंट आमगे एक youthofgsb@gmail.com मेल घालून तुम्ही सांगल्यार असं टॅलेंट हंगेले एक इंटरव्यू करीत म्हळ्यार आम्ही खंडित करनातील बैसनाची कोरनू करताची तसल एक अवकाश कोरून दिला. तुम्ही एक घालचे मात्र विषय जावन हाजे असले व्यवस्था आसा. असल पुरा कसं नाही सांगचे म्हळ्यार यूथ ऑफ GSB एक तुमगेले चॅनल तुमगेले घराचे चॅनल GSB चंका एक वॉइस जाऊ का GSB च्यांनी कसं एक प्रॉब्लेम घेऊन असल्यार एक आमगेले एक चॅनल जाऊ का म्हणलं खातीर एक स्टार्ट केलेलं चॅनल आज खंयच्या लेवलाक येवन पावला म्हणून आपास एक्सप्लेन करका म्हणना तुमकां ताजे विशय होतच. जावन यूथ ऑफ GSB चे विशय तुमकां पावका तुम्ही एक 4 जणांक सांगका म्हणून यूथ ऑफ GSB करची कवरेज घरघरा पावता म्हळ्यार एक खुशी पुरा जनाक आसा. मस्त जन प्राय जाल्यार सांगताच आमकां तांगेले आशीर्वाद कशी म्हळ्यार तुम्ही आमकां डेली स्वाम्याल ते देवाक करचे पूजा आसा पुरो देवस्थानाचे देवाले पूजा आसा पुरो असल पुरा सिधा प्रसार दाखयता आसताची आमकां घरांतू बसून खूश जाता. आमकां केलोपटी येवचें जायना तशें जावन तुमी दाखयतना घरांतू बसून आमी पायम पडताची. तशें जावन तांचे आमकां खुशी म्हळ्यार एक विशय तांणी सांगतना आमकां मस्त एक खुशी आनी आनीक प्रोग्राम आनीक एक अर्दे तरी कवरेज करता म्हळ्यार एक कसं म्हणटाची इंट्रस्ट आमगेले सगळे तांडाक येता. तशें जावन सगळे टीम एक्टिवेट जाता. आनी तुमी हांगा पळत जाल्यार येता सोमेल ट्रक्का येद्राक सॅक्सोफोन रेडी जाता. सुमार जन आर्टिस्ट एक 100 जन आर्टिस्ट तांणी ताळ तांतू सॅक्सोफोन आसा आनी विंगड विंगड तांणी एक इन्स्ट्रुमेंट्स घेवन प्ले करचे पळोव येतात. कड़ीना डोंगरकेरी कट्टारी भजना कार्यक्रम जाता आसा. भारी चंद भजन थंय पांडुरंग नायक माम पुत्तूर पांडुरंग नायक माम तुमकां पुरो जाणांक गोत आसा. तांणी भजन म्हणटा आसाची कशी भजन म्हणटा आसा म्हणून आमी आतां सिधा प्रसारारी पळोवया.
यूथ ऑफ GSB री सीधा प्रसार पळयता आसाचे विंगड विंगड कडेन दाखोवन आतां प्रोसेशन बाय सरता आसा म्हळ्यार स्वाम्याले दिग्विजय रथ बाय सरता आसा हाजी एक दृश्यावळी पळोवचेच आमकां पुरो जाणांकय मस्त खुशी काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांगेले कोडियाल दिग्विजयोत्सव दिग्विजयोत्सव म्हणटाची दिग्विजय महोत्सव म्हणटाची व्हडले महोत्सवाचे आतां म्हळ्यार इतले चंद एक जावन पूरा जनान भाग घेवन हजार हजार जनान भाग घेवन एक दिग्विजय कार्यक्रम आज जाता एकाडे तुम्ही चंद रितीरी करून तुम्ही ನೇರ प्रसारार पळयता आसात हे दृश्यावळी पुरा मेळचे अप्रूप ಇದು ಭಾಗ್ಯ ಇದು ಭಾಗ್ಯ ಇದು ಭಾಗ್ಯವಯ್ಯ म्हणटाची तशें जावन हें आमगेले भाग्याची हें एक ನೇರ प्रसार पळोवचें म्हळ्यार भारी एक आमगेले भाग्य तशें जावन हें दृश्यावळी आतां ಯೂತ್ ಆಫ್ GSB तुम्ही लग्गी दक्कून पळयताची ಕಣ್ಣುಗಳೆರಡು ಸಾಲದಮ್ಮ ಮಣಿತ ಪದ ಹುಡುಗ ಸತ್ಯ ಪಳೈತಂದ दोन्ही दोळ पावना म्हणून हे देवाक सांगला रे हंगा त्यांच्या मी वर्डिंग्स स्वाम्याली दिग्विजय कार्यक्रमाक हाडीत म्हणून हांव लेखतात जावन देवस्थानाचे ट्रस्टी चातुर्मासाचे कमिटीचे मस्त हांगा भाग घेता आसाची पुरा जन आसाची म्हणका टॅब्लो लागीची तशीची टॅब्लो री बशिले आसाची पुरा भारी चंद करून आनी तुमकां फुल्लाचे डेकोरेशना विशयी सांगता आशिल्लो प्रत्येक चंद करून ಏಲಕ್ಕಿಚೆ एक माळ करून रोज पेटल घालून ताका एक गांठ लांबून ताजे एक फुल्ला डेकोरेशन करून ನೇರ प्रसारारी पळयता आसाचे असल एक बरा जनाक पळयत तुमी कमिटीचे पुरा जन ह्या संदर्भेरी आसाची पुरा जनान बैसून एक ह्या दिग्विजय रथ इतले चंद करून अलंकार केला तसले एक रथ ನೇರ प्रसारारी पळयता आसाची अशी जयकारू हांगा आयकताच आनी हांगा तुमी पळयत वेंकटरमण देवस्थाना एदराकाची हें एक दृश्यावळी आतां तुमी ನೇರ प्रसारारी पळयता आसाची पुरो जन देवस्थानाचे ट्रस्टी हांगा येवन स्वाम्या लागीं प्रसाद घेवचो अशें एक दृश्यावळी तुमी पळयता असल एक दृश्यावळी सीधा प्रसार यूथ ऑफ GSB री तुमकां पळोवच्याक मेळटाच आनी टॅब्लो वयरी मस्त जन आमकां जय जलालपुरा आसाची ते कडेन पळयत तुमी नरेश प्रभू विश्वनाथ भटमाम पळयता अशी रघुवीर अण्णा आमकां विंगड विंगड रितीर खंयचेय संदर्भेरी आसा म्हणचे तसो रघुवीर अण्णा आसा तशेंच हांगा ट्रस्टीज वेंकटरमण देवस्थान कार्शिटा अशे ट्रस्टीज तुमी पळयता आसाचे असल एक ನೇರ प्रसाराचे दृश्यावळी तुमकां पळोवच्याक मेळटाच ಏಲಕ್ಕಿ माळ तुमकां पळोवच्याक मेळटा वेदिक दिग्विजय रथारी तेवे एक आसा जावन हाजी पुरा तुमी एक कवरेज यूथ ऑफ GSB पळोवच्याक मेळटा मागशीचे प्रभावळी शापुरा प्रभावळी मस्त चंद दिसता हाजे अलंकार पळोवच्याक मस्त दिसता पुरा रितीचे फूल घालून आमकां हांगा एक दृश्यावळी पळोवचे आमी एक भारी खुशीचे विशय जावन हें एक ನೇರ प्रसार तुमी यूथ ऑफ GSB पळयता आसताची अशीच प्रोसेशनाची कंप्लीट विज्युअल्स आमी तुमकां दाखयता आसताची पळयता रावचे आतां विंगड कडेन दाखोवन तुमकां डोंगरकेरी कट्टे दाखोवन भजन कसं जाता आसताय म्हणून ताजी दृश्यावळी पळोवच्याक मेळटा येया डोंगरकेरी कट्टे रे
कशी भजन जातास म्हूण आमी आयकोया.
सरोजं सान्द्रनीलाम्बुधाभं जगनसिहितपाणिं मण्डलं तरुणतुलसीमाला कन्दरं कञ्जमित्रं सदयधवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः. मोगाचे समाज बांधवांक आमगेलो नमस्कार. हे स्तब्धचित्र तुमगेर मुखार
ದೇವಿಯರ ಈ ಸುಂದರ ಒಂದು ನಾದ ಪೌರ್ಣಮಿಯ ನಾದ ಲೋಕದಿಂದ ನಾದನಾದಿಯ ಕೈಗೆ ಬಂದುತ್ತಿದೆ. ಹುಟ್ಟಿ ಹರಿಯುತ್ತಿರುವ ಜಲಧಾರ ಇವರೊಂದಿಗೆ
ಮಹಿಷಾಸುರವತೆ ಮಹಿಷಾಸುರಮರ್ದಿ ದೈತ್ಯರ ಸಾಯುವಿಕೆಯ ಆನಂದದಲ್ಲಿ ದ್ವಿಜಾತಿ ಮಾಲಿನ್ಯ ಬ್ರಹ್ಮದೇವನನ್ನು ತಪಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಮೆಚ್ಚಿಸುತ್ತಾರೆ. ಮಹಾಬಲಿಷ್ಠನಾದ ಮಗನನ್ನು ರೂಪದಲ್ಲಿ ಅಪೇಕ್ಷಿಸುತ್ತಾರೆ. ಮಹಿಷಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ಮಾಲಿನ್ಯ ತಪವನ್ನಾಚರಿಸಿದ ಕಾರಣದಿಂದ ಕೋಪವನ್ನು ಶಪಿಸಿದ ಋಷಿ ಪಾರ್ಶ್ವತನ ಮಾತಿನಂತೆ ಕೋನನ ರೂಪಿನ ಮಗನನ್ನು ಪಡೆಯುತ್ತಾಳೆ ಮಾಡಿ. ನಿನ್ನ ತಂದೆಯಾದ ವಿದ್ಯುನ್ಮಾಲಿಯನ್ನು ದೇವತೆಗಳು ಕೊಂದಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಮೇಲೆ ನೀನು ಸೇಡು ತೀರಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು. ತಮ್ಮನಿಂದ ಬಲಪಡೆದು ಕಾರ್ಯ ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳು ಎಂದು ಪ್ರೇರೇಪಿಸುತ್ತಾಳೆ ಮನುಷ್ಯನ ತಾಯಿ. ಬ್ರಹ್ಮನ ತಪಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾದ ವರವನ್ನು ಪಡೆಯುತ್ತಾನೆ. ದೇವ ನರ ಉರಗ ಕಿನ್ನರ ಕಿಂಪುರುಷಾದಿಗಳಿಂದಲೂ ಮೃಗ ಪಕ್ಷಿಗಳಿಂದಲೂ 3 ಮೂರ್ತಿಗಳಿಂದಲೂ ಮರಣ ಬಾರದಂತಹ ವಿಶೇಷ ವರಸಂಪನ್ನನಾಗುತ್ತಾನೆ ಮಹಿಷಾಸುರ. ಅಯೋನಿಜರಿಂದ ಮಾತ್ರ ಮರಣ ಎನ್ನುವ ಬ್ರಹ್ಮನ ವರದಂತೆ ಕಬ್ಬಿ ಮೆರೆಯುತ್ತಾನೆ ಶೋಣಿತಾಪುರದ ಅರಸ ಮಹಿಷಾಸುರ. ಲೋಕಕಂಟಕನಾಗಿ ದುಷ್ಟ ದಾನವರೊಂದಿಗೆ ಮೆರೆಯುತ್ತಿರುವ ಮಹಿಷಾಸುರನ ಉಪಟಳದಿಂದ ಭಯಭೀತರಾದ ದೇವತೆಗಳು ತ್ರಿಮೂರ್ತಿಗಳ ಮೊರೆ ಹೋಗುತ್ತಾರೆ. ತುಹಿನಾದ್ರಿಯ ತಪ್ಪಲಲ್ಲಿ ದೇವಾದಿ ದೇವತೆಗಳು ಬ್ರಹ್ಮ ವಿಷ್ಣು ಮಹೇಶ್ವರರೊಂದಿಗೆ ತಮ್ಮ ದುಃಖವನ್ನು ತೋಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾರೆ. ದುಷ್ಟ ಮಹಿಷನ ವಧೆಗಾಗಿ ಧರ್ಮ ರಕ್ಷಣೆಯ ಪುಣ್ಯ ಕಾರ್ಯಕ್ಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿದ್ದ ದಿವ್ಯ ತೇಜಸ್ಸನ್ನು ಹೊರಗೆಡಹುತ್ತಾರೆ. ಹರಿಹರ ಬ್ರಹ್ಮಾದಿ ದೇವದೇವತೆಗಳ ಶಕ್ತಿಯು ಹೊರಹೊಮ್ಮುತ್ತದೆ. ಓಂಕಾರ ಸ್ವರೂಪಿಯಾದ ಆದಿಮಾಯೆಯ ಪ್ರತಿರೂಪದಲ್ಲಿ ಆ ಶಕ್ತಿಗಳೆಲ್ಲ ವಿಕ್ಷೇಪಿಸಲ್ಪಡುತ್ತವೆ. ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಗುರು ವೇದ ವ್ಯಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ. ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಗುರು ವೇದ ವ್ಯಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ.
मुखारी पद्मावती परिणय जाता तन्मूलक लोकांक मंगळ जाता हे आशिल्ले पद्मावती
ಶ್ರೀ ಹರಿಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಸಕಡ ಯೂತ್ ಆಫ್ GSB ವೀಕ್ಷಕಾಂಕ ಮೇಗಲ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕ ನಮಸ್ಕಾರ. काशीमठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांगेलो दिग्विजय महोत्सव चलता रस. भाग्यम फलति सर्वत्र न विद्यान पौरुषम म्हणून एक वाक्य. भाग्य विद्या असल्यारी भाग्य असू का म्हण नाके, पौरुष असल्यारी भाग्य असू का म्हण नाके. मस्त जनाला विद्या आसा त्याला विद्ये तकीत ಕೆಲವು ಜನ ಉದ್ಯೋಗ मेळना ताका भाग्य जावं का म्हणटाच. धैर्य आसा धैर्य असल्यारी धैर्या तकीत तांगेले कसं सामर्थ्य आसा त्या प्रदर्शन करूं जायना ताकाय भाग्य जावं का म्हणटाच. ताकाची भाग्यम फलति सर्वत्र न विद्यान पौरुषम म्हणून एक वाक्य. भाग्य म्हळ्यार एक्सप्लेन करूं जायना, हांव कशी म्हूण सांगूं जायना, हांव सांगला री केलो फावटी तुमकां अर्थ करूं जायना. भाग्य म्हळ्यार पळया आयचे दिग्विजय महोत्सव नभूतो येद्दोल्ते आम्ही पळय नतिला. हांवंतू मिगेल जीवमान अंतू इतले गर्द विजृंभणे जाला तसले दिग्विजय पळयनी. अंतू एक भाग्य जावचे हेची भाग्य म्हणून सांगता. भाग्य म्हणून कसले म्हणून तुम्ही एक्सपिरियन्स करता जाल्यार हांगा कोण पळय सीधा हांगा प्रत्यक्ष जावन दिग्विजयाक भाग्य जालें की तांकां कळटा तांगेला तुम्ही निमगेला री खंडीत आमगेले एक जीवमानांत होड एक भाग्य मंगळूरच्या चातुर्मासाचे दिग्विजय महोत्सवाक भाग्य जावचे म्हणटानी सांगताच. तशी तुम्ही यूट्यूबान जायता, फेसबुकान जायता, जिओ टीव्हीन जायता आमगेले सीधा प्रसार कार्यक्रम पळयता आसाची. तुम्ही जाल्यार मस्त आमकां प्रोत्साह केला. नवतुलानात जेन्ना सीधा प्रसार प्रारंभ जालो तेन्ना मस्त प्रोत्साह करता, कमेंट घालता आसाची. तुमकांय खंडीतय मनांत येवन अशें पुरो हें एक व्हड भाग्य म्हूण सांगून ताचे तकीत यूथ ऑफ GSBची एक दृश्यावळी कशी आसा की तेवय तशी पटी लाईव्ह पळयल म्हणून जाल्यार उठाच आगमन येना तसले एक दृश्यावळी यूथ ऑफ GSB तुलाना तुमकां पळोवचा मेळटा. चातुर्मास व्रत. चातुर्मास व्रत म्हळ्यार कशें न्हय, चातुर म्हळ्यार आमी सुरेश शब्द अर्थ करून घेवका. चातुर म्हळ्यार चारी म्हूण अर्थ. ह्या सकाळांक गोत आसा. मास म्हळ्यार म्हयनो म्हूण अर्थ. चातुर्मास व्रत म्हळ्यार एक चारी व्रत आसता मुख्य जावन. तातूंत सुरवेचे शाखा व्रत, दोनीचे दधी व्रत, तिनीचे क्षीर व्रत, चारीचे द्विदल धान्य व्रत. स्वाम्यालो चातुर्मास व्रत म्हणून सांगल्यार सुरवेचे म्हयनो शाखा व्रत म्हणून कसं असतं की त्यांनी रांदैकाय म्हणून म्हणटाच आमी आमचे गेल्यान ते त्याग करता जाता चातुर्मास व्रता वेळार. दोनीचे दधी व्रत धंयाचे खंयचे यावत्तू वस्तू त्याग करता जाता. तिनीचे क्षीर व्रत दुधा संबंध पावले कसले आम्ही आहार स्वीकार करूना. चारीचे द्विदळ धान्य व्रत. द्विदळ धान्य व्रत म्हळ्यार आम्ही एक द्विदळ धान्य म्हणून आम्ही कन्नडान तुम्ही ऐकून अशें पुरो. आता बेतीतन एक दाळी शिजत पळय ताका द्विदळ धान्य म्हणून म्हणचे. चातुर्मास व्रत प्रारंभ जावचे आषाढ एकादशी तुलान परा कार्तिक एकादशी पर्यंत. हे चातुर्मास चारी मास म्हणून म्हणटाच. तातूंत आषाढ, श्रावण, भाद्रपद आनी आश्वीज. कार्तिकांतू एकादशीक ताची मुक्ताय जाता. उत्थान द्वादशी चातुर्मास व्रत संपन्न जाल्या नंतर आता आषाढ एकादशी तुमकां गोत आसा देवान दक्षिणायन प्रारंभ जाता. तदनंतर देवान भितरी अशे उत्सव इत्यादी आसना. कार्तिक एकादशी नंतर उत्थान द्वादशी दिवस. उत्थान म्हळ्यार शब्द अर्थ कसो न्हय जागोचे म्हूण अर्थ. देवाक देवा जागोच म्हूण न्ही जाल्यार आमी एक मनांत निद्रावस्थेंत आसल्यार तांकां एक देवाक एक जागून पुनरपी उत्सवाक देवान येवका म्हूण सांगून पश्चिम जागर इत्यादी पक्षी जागर म्हणून म्हणटाची केलो कडेन
हें इत्यादी पुरे जावन जातरी उत्थान द्वादशी दिवस देव पुनरपि तुळशी कट्टार येवन थंयतल्यान उत्सवादी प्रारंभ जाता. हाका चातुर्मास म्हण म्हणचे. दिग्विजय म्हळ्यार कसाने दिक आनी विजय म्हळ्यार दोन शब्द आसतात. दिक्कू म्हळ्यार तुमकां गोत आसा पूर्व पश्चिम दक्षिण उत्तर तशीच आग्नेय नैऋत्य वायव्य ईशान्य तशी ऊर्ध्व आनी अधोमुख म्हणून घेतली म्हणजे जाल्यार 10 दिक्क आसता. 10 दिक्कांतूय चातुर्मास व्रत संपन्न जालें. एक चातुर्मास व्रत केलें तसले एक प्रसाद आमकां सगळे समाज बांधवांक दिवका. एक अनेक एक वाक्य कशें म्हळ्यार शास्त्राध्ययन करताची स्वामी शास्त्र प्रचार करताची समाज बांधवांक ते एक दिताची एक ज्ञान रुपारी एक प्रसाद रुपार दिताची. त्या प्रकार चातुर्मास संपन्न जावन घेवन दिग्विजय महोत्सवा म्हळ्यार त्या पवित्र दंड इत्यादी घेवन सगळे समाजाक प्रसाद दिवचे तसले एक व्हड एक उत्सव दिग्विजय महोत्सव म्हणून म्हणटात. ह्या खाली उत्सव न्ही महान उत्सव ताका दिग्विजय महोत्सव म्हणून म्हणचे. चातुर्मास स्वामी केन्नाय सांगताची आमगेल्या मंगळूर पेंटेन जाता आसा. मंगळूर पेंटेच्याक एक व्हड भाग्य जाल्यार काशी मठ म्हणाल तसले एक विस्तार जावन आशिल्ले एक मठ परंपरा कसोच की एक गांवांक सीमित जावन ना. तशें म्हणटना सगळे एक देश विदेशांतल्यान देश विदेश म्हणून हांव कसले सांगता अशें म्हळ्यार आज तुमी आनी स्वल्प वेळान आमी स्वल्प जनाल बायट्स आनी घेवचे आसाची विदेशांतल्यान जाल्यार हांगा चातुर्मासाच्या दिग्विजय महोत्सवाक येवन पळयले लोक आसा ते कोण कसं म्हणून तुमकां आनी मुखारसून स्वल्प वेळान बायट घेतन कळटा. ताजे कितें आमी देश विदेशाचे म्हणून म्हणचे. आयज काळांत गौड सारस्वत ब्राह्मण समाज नाना भागांत एक देश विदेशात नाना भागांत आसाची मात्र आमगेले खंयचे एक आमचे गेलेले एक कार्यक्रम आसो खंडीत विशेष जावन अप्रूपा ज्योतिषल कार्यक्रमाक तांणी येवन भाग जाताचे. त्या कोडियाल 13 पुरो दिग्विजय महोत्सव तेव्हाही तुम्ही पळयला पयलींतल्यान आमगेले यूथ ऑफ GSB पेजांत मस्त सकड ॲड्स म्हळ्यार कसं कसं टॅब्लो आसा हे पुरे बिबर जावन येतार आसा. हें पळयतना आमकां हें अंतू दिग्विजय महोत्सवांत भागी जावका स्वामी एक अनुग्रहाक पात्र जावका म्हळ्यार विशेष इच्छाशक्ती आमगे समाज बांधवांक आसून घेवन मंगळूर शहरांत तुम्ही काली पळयल म्हणजे जाल्यार आज दिग्विजय महोत्सव आशिल्ले जाल्यार काली पळयल म्हणजे जाल्यार परगांवांतल्यान आयल अनेक लोक मंगळूराक वास्तव्य करून आशिल्ले. काली आमकां अंदाज जाल्ला कितली नमनाची एक गर्द जावच्या पुरो म्हूण आनी आमी गर्द करच्या कोणें न्ही हरिगुरू कृपेन स्वाम्याल आशिर्वादान देवाल एक अनुग्रहानाची हें यशस्वी जावन विजृंभणेर जावचें आमी ताका एक प्रयत्न कोरका. आमगेले एक मनुष्य मात्रान ताका एक आमी प्रयत्न कोरका म्हणाल खातीर जावन आमगे सर्व परिश्रम घालून घेवन हे दिग्विजय महोत्सव मंगळूरांत मंगळूर पेंटेनच्या कशें म्हळ्यार मंगळूरांत आमगेले पेंटेंत जावचे एक चातुर्मास व्रताचे दिग्विजय महोत्सव कसो की वैभवार जावका म्हणून सांगून ಕೆಲವು घटन कशें म्हळ्यार जिवनांत अविस्मरणीय जावन आसता ಕೆಲವು जिवनांत विसरू जायना. तेवे चातुर्मास व्रत म्हणून एक पेंटेंक तत्तावळेन अप्रूपांत अप्रूप जावन आशिल्ले येवचे दसले एक चातुर्मास व्रत आमगेल्या काशीमठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेलो. मंगळूरांत हे पटी चातुर्मास व्रत जाता आसा. केन्नाय स्वाम्यान सांगचे मंगळूर एक कोच्ची हे दोन संस्थानात 2 दोळे म्हणून सांगून आनी बॉम्बे अशा बरो हे पुरे कशें म्हळ्यार महानगरांत त्या गांवची एक घनस्तिका म्हण आसता. जनाल एक्सपेक्टेशन म्हणून म्हणटाच मंगळूरान चातुर्मास जाल्ली वय मंगळूरान दिग्विजय जाल्ली वय हे दिग्विजय खंडीत न भूतो म्हळाले म्हळ्यार येद्दोळ ते जायना ते तांणी खंडीत करता म्हणून मस्त जनाल एक्सपेक्टेशन आशिल्लें. त्या तकीत आजी मंगळूरांत भारी विजृंभणेन चातुर्मास व्रत संपन्न जालेलें आसा. तशीच दिग्विजय महोत्सव आमगेले एक काशीमठाधिपती काशीमठाचे एक संस्थानाचे एक व्याप्ती कसो की तुमकां स्वाम्यान मस्त प्रवचनाक सांगिल्लें आसा. चातुर्मास म्हणाले भारी अप्रूप येवत आसले. आषाढांत दक्षिणायन प्रारंभ जाता थंयतल्यान आषाढ एकादशी तुलान आमगेले दक्षिणायन केन्ना प्रारंभ जाता की त्या वेळार विशेष जावन जेवत आसले एक चातुर्मास व्रत हें 4 म्हयन्याचें व्रत म्हणून सांगीत. आमकां स्वाम्यांक कशें म्हळ्यार 2 म्हयन्याचे द्विमास व्रत आसता जाल्यार ते नंतरचे कसं ते क्षीरव्रत आनी द्विदळ धान्य व्रत आसा की ते व्रत रुपारी स्वामी करताचे जाल्यार ते एक मृत्तिका विसर्जन म्हणून तुमी आयकून आसता पुरो नोपी जाल्ली कुळे हेर दिवस पूण एक मृत्तिका विसर्जन जाता तेदोल ते तांणी एक मठांतूची तांगेले एक वास्तव्य आसता थंय बसून थंय आसून घेवन आमगेले संस्थानाचे एक आमगेले लोक कोण
स्वाम्याला अनुग्रह देवाले अनुग्रह प्राप्ती जाऊ का म्हणून येता की तांकां स्वाम्या खंडित अनुग्रह करता आसताची ताजे नंतर मृत्तिका विसर्जने नंतर मंगळूरांतू आसची मंगळूरांतू अनेक सुತ್ತमुत्तू अनेक स्थानांत तांकां एक भिन्न एक मनवी म्हणून म्हणटाची भिन्न दिवन घेवन तांकां स्वाम्यान आमगेले एक तुमी मंगळूरा आसपास आशिल्ले निमित्त आमगेले एक क्षेत्रांत देवका म्हणून सांगिल्ले कडेन स्वाम्या तांगेले एक मृत्तिका विसर्जने नंतर आसुबास वचून येवचे दसले एक संप्रदाय पुर्तुलान चोलन येयले त्या प्रकार तुम्ही पळयला मस्त विजृंभणेरी हे दिग्विजय महोत्सव जाता आसा विज्युअल्स तुम्ही पळयता आसा जाता पळया वेंकटरमण आनी श्रीदेवी भूदेवी आशिल्ले दसले एक टॅब्लो तुम्ही पळयता आसाची तशीच आतां टॅब्लोची लॅक संख्या म्हणल्यार तुम्ही पळयला वापस हांव लॅक संख्या म्हणना 29-30 टॅब्लो वयरी आजी आशिल्ले तशें म्हणटना प्रति एक टॅब्लोचे हांव विवर जावन सांगता म्हणना तुमी ह्या दृश्यावळींत पळयला जाल्यार वापस हांव उडगास करूं प्रयत्न करता तशीची आमगेल्या टेक्निशियल टिमान तुमकां भारी चंद एक दृश्यावळ दाखयता आसता पळया सोंड पोल माळाले एक चेडूं कितली एक कुशीरी आबाल स्त्रीबद्ध प्रति एक वयोमानाचे चेडूं जाल्यार एक व्हड युवक युवती बैल मनशा मलगडे प्रति एकले आमगे समाज बांधव या दिग्विजय महोत्सवात भागी जावन कितली संतोषार आसची म्हण तुमी पळोवन अशा पुरो आमगे दृश्यावळींत पळया हें विशेष जावन आशिल्लें हस्ती हें एक हस्तील एक कसा एक ताली म्हणून म्हणटाची स्वल्प जाण हाका विंगड एक शब्द आसा पुरो स्वाम्याला हत्राक असल एक दृश्यावळी मंगळूरांतंतू म्हाका आतां 39 वर्स जाले म्हाकंतू पळयलेले हुडगासू खंडितयना असल दृश्यावळी तशें म्हणटना न भूतो म्हणून हांव अंतू खंडिते सांगयता येदोल ते जैनतिले म्हणून न भविष्यती म्हणाले एक वाक्य कसं की म्हणा मुखार जावच्या नज्जे म्हणून तशी असले ना जाल्यार आमगेले जिवनांत असले एक दृश्यावळी पळयनी म्हणाल्याची व्हड आमकां एक संतोषाचें कारण तशीची विंगड विंगड दृश्यावळी तुमकां पळोवच्या मेळटा आसता तशें आमगेले टेक्निशियन टिमाक दृश्यावळी तुमी दाखोवका नंतर हांव बॅकग्रावंडांतू मेगेले एक वीक्षक विवरण दिता म्हणून हांव सांगू इच्छिता पळया ड्रॅगन म्हणून तुमी चेडवांक एक भारी खूश आशिल्ले तसले एक प्राणी म्हणून म्हणटाची ड्रॅगन म्हणून म्हणटाची ಕೆಲವು ಜನ ಡೈನೋಸರಸ್ म्हणून म्हणटाचे चेडवांक एक भारी खुशी ह्या कसं नाही म्हणून म्हणतना तांतनी सांगून घेवचे पळया विठोबा लेद्राक भजना प्रिय विठोबू म्हणून म्हणटाचे भजना भारी खुशी म्हणून सांगून त्या विठोबाला विग्रह येद्राकाची भजन चलता आसा तशी तुम्ही विंगड विंगड टॅब्लोचं हांव नांव सांगता म्हणजे पळया सात्य सुरवेक सात्य तुम्ही पळयला तदनंतर कील कुद्रे आनी कारगा म्हणून म्हणटाची त्यावेळी तुमकां पळोवच्या मेळ्ळेलो आसा कील कुद्रे आनी कारगा कन्नडान शब्द तो तदनंतर SBS बँड सेट तुमकां पळोवच्या मेळ्ळे यक्षगान बॉम्बेचे तुम्ही ಕೆಲವು ಗೊಂಬೆ पळयले येद्राक सुरवेक त्या यक्षगान बॉम्बेचे चारीचे आमी तंड म्हणून घेवेत पंचाचे चेंडेचे मेळ चेंडेचे एक वाद्य तुम्ही पळयले याच्या पंचाचे तशीची पंचवाद्य संची जावन पंचवाद्य म्हणून तुमकां पळोवच्या मेळ्ळे साताचे हस्ती पळया हस्ती तुमकां आतां हस्ती म्हणली कुडले हस्तीची दृश्यावळी तुमकां दिसता आसा हस्ती तुमकां पळोवच्या मेळटा आसा तशीची अट्टाची जावन हनुमंताल एक टॅब्लो हनुमंताल एक विशेष हनुमंत मातने विंगड विंगड वेशधारी त्या टॅब्लोंतू आशिल्लेची मागीर भक्त प्रल्हादन आशिल्ले तसले कोंकणी सांस्कृतिक संघ हांगेले एक टॅब्लो पळया महालसा नारायणी एक विशेष दृश्यावळी तुमकां आतां दिसता आसा डोंगरकेरी मंगळूर हे तो प्लेस समेत खंय हे टॅब्लो आत्ताच म्हणून सांगून दृश्यावळींत तुमी पळयता आसाची डोंगरकेरी मंगळूरांतू आतां त्या तुम्ही तवळी महालसा नारायण कसं टॅब पळयले की त्या तुमकां पळोवच्या मेळटा आसा आमी आतां रथ बी दिता आसा हांग बेसूनची पळया हें आमगेले गोविंद पै सर्कल हाका फुडें नवभारत म्हणून म्हणटाची लागीं पेट्रोल पंप तुमकां दिसता आसा हे पेट्रोल पंपा लागीं एक जनजंगुळी पळया थंय परगांवंतुल्यांक प्रसादू म्हणून सांगिल्लें त्या प्रकार अनेक सहस्रारू संख्येरी जन ती जमायसून एक स्वाम्याल एक प्रसाद स्वीकार करूंक मस्त उत्सुकतेन आसाची तशीची घोडे तुम्ही पळयल्या मस्त 4-5 घोड आशिल्लीची तेवे दृश्यावळ तुम्ही पळयल्या नागाल आनी नागिणील एक टॅब्लो तुम्ही पळयल्या ड्रॅगन एन एलिफंट म्हणून म्हणटाची त्या एक टॅब्लो आशिल्ले तशें आतां तुमी पळयता अशें दृश्यावळींतू महिषासुर मर्दिनी संचे एक अवतार म्हळ्यार आमी नवरात्रींतू घटा पूजा करतना संचे देवीक पूजा कसले म्हळ्यार महिषासुर मर्दिनीले हें कशें म्हळ्यार प्रथमं शैलपुत्रीत्य द्वितीयं ब्रह्मचारिणी तृतीयं चंद्रघंटेति कूष्माण्डेति चतुर्थकं पंचमं स्कंदमातेति षष्ठं कात्यायनी च सप्तमं कालरात्रि च महागौरीति चाष्टमं नवमं सिद्धिदात्री च नवदुर्गा प्रकीर्तिता म्हणून सांगून नवदुर्गेंतू महिषासुर मर्दिनीले
अवताराचे टॅबलो तुम्ही पळयता आसची पळय तशीच ड्रॅगन आनी एलिफंटा नंतर गजासूर म्हणाल तसले एक टॅबलो तदनंतर गीतोपदेश दिवत तसले एक छंद एक टॅबलो तुम्ही पळयला तदनंतर फायर तालीम म्हळ्यार उज्ज्याचे तालीम खेळणू खेळाल तसले एक दृश्यावळी तुम्ही पळयला हे 16 आमगेले तंड 17 शिवाजी अशी तसले एक तंड तुम्ही पळयला महिषासूर मर्दिनी कशी तुम्ही पळयला हे 17 18 नवदुर्गेले एक टॅबलो नवदुर्गेले 18 तशीच समुद्र मथन उल्लाल GSB हांगेले प्रस्तुती समुद्र मथनाचे एक विशेष टॅबलो तुम्ही पळयला तदनंतर ह्या एक क्षेत्र परशुराम सृष्टी म्हणून म्हणताची तुळुनाडूय म्हणून म्हणताची हांगाचे एक सांप्रदायिक विशेष कशें म्हळ्यार वागा वेसू ह्या वागा वेस कशें म्हळ्यार हांगाचे जनाक विंगडांक कशें म्हळ्यार हे खाली एक वेसू त्याला हांगाचे जनाक हे इमोशन म्हळ्यार भावना म्हणून सांगताची तातूंय दिग्विजय महोत्सवांत एक चरक्यान शल्डुवान वागावेस घालचेची एक हॉड एक तांगेले एक खुशी म्हणून म्हणटा जिता म्हळ्यार दिग्विजयांत आतां वागावेस घालचे आमगेले जनाक मेलचे अवकाश भारी उणे तातूंय पळया वागावेस म्हणले कुडले वागावेसा दृश्य तुमकां पळोवचा मेळटा आसा तशी वागावेस म्हळ्यार हांव केन्नाय सांगली तुमकां हें खाली एक एंटरटेनमेंट जो मनोरंजन न्ही हें एक आमगेले एक भावना म्हणून सांगून तेवे दिग्विजयांत वागावेस घालचेची भारी एक खुशी तुमी कितली खुशी चेडू वागावेस घाल्ल्याची म्हूण पळया त्या वागावेस पळयतना तुमकां चंद दिसता जाल्यार फाय ह्या दिग्विजय महोत्सव जत्तरी त्या पेंट कसो की वॉटर पेंट न्ही ते वॉटर पेंट घाली कुडले होमे देंवता जाल्यार वॉटर पेंट न्ही ते आमी नॅचरल जावन म्हळ्यार कशी तुम्ही शारदे वेळार नवरात्री वेळार कशी वागावेस पळयता की तसलेच एक बण्णू आमगेले चरक्याने घालून त्या एक सेवा रुपारी आज करता आसा हे दोन्ही वागावेसा टॅबलो यूथ ऑफ GSB हाका प्रस्तुती करता आसा यूथ ऑफ GSB विशेष आकर्षण जावन हे एक वागावेसा टॅबलो देवयलेलो आसा आतां पळया हें तुमकां तशीच कोंचाडी SPD त्यांनी हनुमंताल एक टॅबलो देवयलेलो आसा कोंचाडी SMND हांणी महारसा नारायणीला एक टॅबलो देवयला तशीच बॉम्बे डोल तुम्ही पळयलेलो आसा तशीच वेंकटरमणाले GSB वेश तांगेले एक टॅबलो तुम्ही पळोवचे मेळ्ळे वेदघोश वैदिकाल म्हळ्यार वैदिक म्हळ्यार श्रीनिवास निगमागम पाठशाले विद्यार्थी त्यांनी बेसून घेवन एक टॅबलोन बेसून वेदघोश स्वाम्याले एक आम्ही इंग्लिशांत टॅबलो म्हणून म्हणटा जद्राक वेदघोश म्हणून घेवन तुम्ही दृश्यावळी पळोवन आसता पुरो तेवय आशिल्ले नंतर शारदेले सोणपूल चेडूवांक सोणपूल एक चेडू म्हळ्यार देवाल एक स्वरूप म्हणून म्हणताची सान आसतना सोणपूल माण घेवन चेडूवांक देवील रुपारी पळत असले एक संप्रदाय आमगेल्यान तसले एक अनेक चेडूवां आमगेले चलये चेडूवान सोणपूल घालून ते टॅबलोन तूं बेशिल्ले तुमी दृश्यावळी पळयले आतां तुमी जाल्यार आमी आतां कार्शिटा आसाची टॅबलो पास जावन सिटी पॉयंट म्हळ्यार गोविंद पै सर्कलाला आसल्यार हांगा कार्शिटांत आत्ताय जनजंगोळी तितले आसा आतां हांव हांगा कार्शिटांत आसा वेंकटरमण देवस्थाना जद्राक अश्वत्थ कट्टेलेलो आसा हांगा जनजंगोळी अनेके तितले आसा आतांय हांव तुमगे लागीं मंगळुराचे तुमी आसुपास आसा म्हणून जाल्यार आतां मेगेले अंदाज प्रकार दिग्विजय महोत्सव कसो जाल्यार एक 3.5-4 घंटे ते खंडीत वता म्हूण दिसता एक अंदाज प्रकार आतांचे टायम आमी पळयलो तर जाल्यार 10 घंटे 15 मिनट आसा तशें म्हणटना 4 घंटे जावच्या पुरो म्हूण मेगेले एक वैयक्तीक अंदाज मंगळुराचे आसुपास तुमी तितली भितरी एक 1.5-2 भितर हांगा घेवन पोवच्या जत्ता तुमकां अवकाश आसा म्हूण तर जाल्यार बंटवाळ जावो मुल्की जावो उडुपी जावो पडबिद्रे जावो इवन कुंदापूर जावो अशान मंजेश्वर कासरगोड तुमी आत्ता जाल्यार एक मन करून ह्या मंगळुराक येवन चातुर्मासाचे दिग्विजय महोत्सव कसो तूं भागी जावच्याक प्रयत्न करायचे इथं म्हळ्यार ಕೆಲವು विशय कशें म्हळ्यार आमी दृश्यावळीन दाखोवचें बरो पळया एक व्हड एक वागू हें विशेष आकर्शण तुमकां एडवर्टायजमेंटान तुमी म्हळ्यार आमगेले एक जाहिरात कसोच की हाजी फुडल्या तांतूय जाल्यार तुमी पळोवन आसता पुरो भार एक नंबरान वागू पळया भिवयता आमगे समाज बांधवाक एक आकर्षणीय एक मनोरंजन म्हणून म्हणटाच आनी तो भिवोच कसो म्हळ्यार कोणूय भिवका म्हण न्ही एक मनोरंजना दृश्टीर एक दिग्विजय महोत्सव म्हळ्यार एक गंमत जावका सगळ्यांनी खुशी आसका हाजे खातीर हें उत्सव म्हूण मनचे म्हूण सांगून तशी विंगड टॅबलो तुमी पळयले लॉर्ड म्हळ्यार आमगेले विभुदेंद्र तीर्थ स्वाम्यांगेले तुमी
टॅबलो पळयल्या सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यांगेल टॅबलो पळयल्या तशीच 100 जन वाद्य सॅक्सोफोन म्हणून म्हणटाची सॅक्सोफोनाचे 100 जनांना ಒಟ್ಟು सामूहिक जावन वाद्य घोष करचे तुम्ही दृश्यावळी आज पळयल्या ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ರಾಜಾಂಗಣಾಂತ एकल्याक 100 जनांन रब्बून ಬಹುಶಃ आमगेल जिवनांत मेल तसले अप्रूपाची एक दृश्यावळी ते तेवे प्रत्यक्ष जावन आम्ही पळयला तशे नंतर यूथ ऑफ GSB सीधा प्रसार ಮೂಲಕ तुम्ही जाल्यार ते घरान बसून की तुमगेल मोबायलांत की युट्यूबांत की तुम्ही जाल्यार पळयला तुमकां हे दृश्यावळी भारी खुशी जाला म्हूण आमी लेखताची तदनंतर हे दिग्विजय महोत्सव पळया हे जनजंगोळी पळयल म्हूण जाल्यार आमी कन्नडान म्हणचे जनजंगोळी म्हणून ते जनालेक कसं एक खुश अस की विजृंभणेरी भारी जल्लल आसा अमकी आशा एक भारी विजृंभणेर जाऊ का ना भूतो म्हणाल विशयारी जाऊ का म्हणून सांगून त्याच प्रकार जनांगेल एक सहकारान हे सर्व भारी चंदा येरी जाता आसा मस्त जन कमेंट करता आसाची तशीच विनायक कामत म्हणून सांगता आसा थँक्यू यूथ ऑफ GSB आम्ही तुमकां धन्यवाद म्हणून सांगता आसाची वेरी नाइसली एक्सप्लेन्ड धन्यवाद तुम्ही मस्त जनांना एक उपयोग जाऊ का खाली दृश्यावळी पळोवची मान्य ताजी एक ಸ್ವಲ್ಪ माहिती वीक्षक विवरण म्हणून म्हणताच वीक्षक विवरणी म्हणून सांगून त्या एक स्वल्पपणी तुमका एक माहिती दिव का म्हणून सांगून मस्त जन कशें म्हळ्यार ಕೆಲವು जन दृश्यावळी मात्र पळोवक आसता ಕೆಲವು जनाक वीक्षक विवरणी जावका जाता वीक्षक विवरणी नकनतिल्यान म्हळ्यार कोणाक ते इरिटेट जाता की तुम्ही सौंड वॉल्यूम लो करून तुम्ही दृश्यावळी मात्र पळयता मस्त जनाक ಸ್ವಲ್ಪ वीक्षक विवरणी जावका अंतू कसं जातास म्हणून कळका म्हळ्यार मात्र आमी वीक्षक विवरणी दिता आसाची तशीच नागराज भट्ट आणि सांगता आसाची जय श्री महालासा ग्रेट थँक्स टू यूथ ऑफ GSB म्हणून सांगून महालासा नारायणी मस्त जनाले कुलदेवी जावन आसा हे कुलदेवी लेक टॅबलो पळयल कुडले तांगे एक भारी खुशी थंय तुलाना तांणी घरा तुलाना बेशील कडेन पांय पडून कमेंट सकड करता आसाची वासदेव पै सांगता आसा जय जय गुरु महाराज म्हणून सांगून खंडित हे जय जय गुरु महाराज म्हणाल तसले एक घोषण कसं आसा की तत्तावळी हांगा जत्ता आशिल्ली ताजी उद्घोश गुरु महाराज जय जय गुरु महाराज म्हणाल एक उद्घोष मंगळूरांतू आज मस्त चलल आसा पळया डोंगरकेरी मंगळूर म्हणून सांगून मंगळूरांतू डोंगरकेरी म्हणून आसा त्या प्लेसा तुलान आमगेल कॅमेरामॅन ह्या दृश्यावळी तुमकां दाखयता आसा तुमकां तावळीची म्हळ्यार कालीची आमी व्हिडिओन सांगिल्लें एक 17 बरी कॅमेरा आसता तांतू पळया हायट तुलान दाखवत असेल एक प्रयत्न एक आमगेल एक वीक्षकांक एक दृश्यावळी म्हणली कुठले घरा तुलानच तुमकां आतां येवच्या जायनी अनिवार्य कारणान येवच्या जाल्यार खंडीत प्रयत्न केला जाल्यार कोणाक येवच्या जायनी की तांणी पुणी घरांत बसून एक चंद दृश्यावळी पळोवका म्हणून सांगून हे दृश्यावळी आमी दिता आसाची तशीच प्रल्हाद पै सांगता आसा वेरी नायस एक्सप्लेन धन्यवाद तुमकां तशीच गोकुल कामत मना खुशी जाल्ले धन्य जल्लींची म्हणून सांगताची खंडीत धन्य तुम्ही जाऊ का आम्ही जाऊ का जोटूच्या हरिगुरुले कृपेक आमी पात्र जाऊ का म्हणाले आमगेले एक इच्छा सकड समाजाक आमगे स्वाम्यान बरी कोरका देवाल अनुग्रह मेळका म्हणाले आमगेले एक महद इच्छा जावन आसा मंगल सिंग सांगता आसा जय श्रीराम म्हणून सांगून आमची गेल मात्र विंगड समाजाचे लोक पळयता आसाची मंगल सिंग जय श्रीराम म्हणून सांगता आसा आमी अपास जय जय श्रीराम म्हणून सांगता आसाची गौतम शणे थँक्स यूथ ऑफ GSB ग्रेट वर्क म्हणून सांगता आसा आमगेले ग्रेट वर्क जावका जाल्यार तुमगे सकडाले प्रोत्साहू सहकारू हेच कारण तुमगेले प्रोत्साहू निरंतर आसा म्हणून सांगून विशेष जावन तुमकांय आमी धन्यवाद दिता आसाची वेरी नायस कवरेज पडियार माम म्हणून हरिद्वारा तुलान पळय आमी देशाच्या नाना भागा तुलान हे सीधा प्रसार पळयता आसाची म्हणून सांगताची श्रीनाथ पडियार म्हणून सांगून हरिद्वारा तुलान पळयता आसा हरिद्वारांतू आमगेले श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यांगेले वृंदावन आसा हांगा तुलानाची वृंदावनांक आमी पांय पडून स्वामेले आशीर्वाद निमिताची हरिद्वारा तुलान तुमी कमेंट केलेले तुमकां धन्यवाद म्हणून सांगता आसाची यूथ ऑफ GSB युट्यूबांतू हे लायव्हाचे कमेंट हांव वाचून सांगताच तुमकां तशी सतीश कामत सांगता आसा थँक्यू फॉर लायव्ह टेलिकास्ट यूथ ऑफ GSB म्हणून सांगून सीधा प्रसार अजे अनुकूल आमगेले एक समाज बांधवान घेवका प्रत्येकलांक आज एक सीधा प्रसाराचे एक आनंद मेळका आतां ಕೆಲವು जनाक आतां जगत कशें म्हळ्यार मुखार चला टॅक्नॉलॉजी मुखार चला तशें म्हणटना सीधा प्रसाराचे एक आमकां अवकाश आसा सौकर्य आसा त्या सौकर्य युटिलायज करून उपयोग करून तुमकां ताजी एक दृश्यावळी दाखोवका म्हळ्यार आमची इच्छा त्या प्रकार सुंदर जावन आशिल्ली दृश्यावळी आमी कसो प्रयत्न केला की त्याच प्रकार देवालांनी स्वाम्याले अनुग्रहान तुमकां दाखोवच्याक सार्थक एके साध्य जलल आसा तशीच कविता नायक सांगता आसा
थँक्यू यूथ ऑफ GSB म्हणून सांगून मस्त जन कमेंट करता आसाची सुधाकर पै व्हेरी नाईस इवेंट म्हणून सांगल्यार एक आयोजन संघटन हे संघटन करचें म्हळ्यार तितलें सुलभ ना जाल्यार भारी लायक एक चंद संघटन केला तांकां संघटनकार कोण आसा की तांकांय धन्यवाद दिता आसाची तुमकांय मस्त धन्यवाद महेश पै सांगता आसा वॉचिंग फ्रॉम मुंबई अँड एक्सपिरियन्सिंग इन मँगलोर थँक्स फॉर GSB यूथ लाईव्ह टू एंटायर टीम मेंबर्स म्हणून सांगून हांव मुंबय आसा म्हूण जाल्यार मंगळूर आशिल्लें म्हणजे हांव फील करता आसा म्हणून सांगून पै माम सांगता आसा महेश पै आनी सांगता आसाची पळया हें दृश्य आमगेले एक इच्छा त्याची कित्याक म्हळ्यार तुमी खंयी बसल्यार तुमी मंगळुरा आयले तुमकां एक फील जावका म्हळ्यार खातीर जावन इतले सुंदर जावन आशिल्ले दृश्यावळी आमी दाखोवच्याक प्रयत्न करता आसाची पळया आतां मस्त कडेन तुमकां चंचंद दृश्यावळी पळोवच्या मेळटा आसा पळया हें वाद्य शेहनाई तुमगेल्या इतराक दिसता आसता जोटू चेंडे वाद्य म्हणून हांव तावळी सांगलें कॅनरा हायस्कूल फूड कोर्ट दाखोवका म्हणून स्वल्प जन कमेंट करता आसाची प्रति एक विचारांतू विंगड कडेन आमगेले कॅमेरा मॅन आसाची तत्तावळी दाखोवच्याक प्रयत्न करताची आमगेले एक टेक्निशियन टीम कसं ते बसल्या की प्रति एक एंगलार थिंक करून जनांक कसं जावका दूर तुलान हांगा आशिल्ल्या जनान कशी आसपास जन आशिल्ले कडेन हांगा आसाची तशें म्हणटाना दूर आशिल्ल्या जनाक तांगेल कसं इच्छा आसा कमेंट की वाजून घेवन त्या एक दृश्यावळी दाखोवच्याक आमगेले एक टीम प्रयत्न करता आसा तशी चातुर्मास बहळ मस्त विजृंभणेरी चल्ले एद्दोळ पर्यंत देवालयानी स्वाम्याल अनुग्रहान महामाया केरे रोड म्हणून कन्नडान महामाया केरे रस्ते म्हणून म्हणटाची मम्माई तळे आशिल्ले तसले एक रस्ते गद्देकेरी म्हणून म्हणटाची त्या रोडाचे एक दृश्यावळी तुमी आत्ता सीधा प्रसारांतू पळयताची आसाची तशीची मस्त जाण थँक्स फॉर डिटेल्ड इन्फो थँक्स बटमा म्हणून सांगता आसा धन्यवाद तुमकां भूवैकुंठ सत्य ऐकलाल मात्र आजी पळयलाल जय जय गुरु महाराज म्हणून सांगता आसा स्वाती सदानंद भट्ट भूवैकुंठ म्हणून ताचें एक विश्लेषण एक विवरण आमी खाली ऐकलाल मात्र आशिल्ली की जाल्यार आजी दृश्यावळी पळयल्या निमित्त आमकां भूवैकुंठाची पळयला म्हणजे जत्ता आसा म्हणून सांगून स्वाती सदानंद भट्ट सांगता आसा तशीची चेतना नायक गोपी भट माम गुड कमेंट्स बाय चातुर्मास अँड डिटेल्स गिवन बाय एक्सलेंट वर्ड्स अँड ब्रीफ अँड स्वीट कमेंट्स थँक्स फॉर यूथ ऑफ GSB चेतन नायक हैदराबाद म्हणून हैदराबादांतल्यान जाल्यार आमगेले समाज बांधव ह्या दृश्यावळी पळयता आसाची दृश्यावळी पळोवन आमकां प्रोत्साह करता आसाची तुमगेले खातीर आमी सीधा प्रसार करचे तुमी हाजी आनंद घेवका थंयतल्यान बसून जाल्यार आमगेले एक स्वाम्याल एक आशिर्वाद तुमकां एक मेळका पूण आमगेले एक सना प्रयत्न प्रत्यक्ष मेळ्ळ्याक प्रत्यक्षांग कोण भागी जाल्यांची तांकां एक प्रसाद मेळटा जाल्यार अनिवार्य कारण केलो जन आसता येवच्या जायना दूर परगांव म्हणटना तुमी थंयतल्यान जाल्यार दृश्यावळीक पळोवन मंगळुरा चातुर्मास दिग्विजय महोत्सव कशी चल्ले म्हूण सांगून तुमकां एक कळका म्हळ्यार खातीर जावन हें एक दृश्यावळीचे सीधा प्रसार यूथ ऑफ GSB मुखांतर जाता आसा वॉचिंग इट फ्रॉम चिकमंगळूर अँड फील लायक वी आर इन मँगलोर इट सेल्फ तावळी सांगले मुंबईतल्यान मंगळुरा बेशील म्हणजे जातास म्हूण सांगून चिकमंगळूर मंगळुराचे एक कर्नाटकाचे हायस्ट पीक म्हळ्यार मुळ्ळय्यनगिरी म्हणून ते गुड्ड आसा ते गुड्ड कशें म्हळ्यार कर्नाटकांतोची अत्यंत एत्तर जावन आशिल्लो गुड्ड ते प्लेस अशें की म्हळ्यार चिकमंगळुरांतू आमची गेले मस्त पॉप्युलेशन म्हण ना जाल्यार आमची गेले खंडित ते आसा जे थंयतल्यान जाल्यार आमगेले यूथ ऑफ GSBच्या सीधा प्रसार तुमी पळयता आसाची तुमकां धन्यवाद आमी दिता आसाची मस्त जन कमेंट्स करता आसाची तुमगेले प्रोत्साह अशीची निरंतर नित्य जावन आसा कसलेय तुमगे सजेशन्स आसता तुमगेले प्रति एक सजेशन्स घेवनूच आमी लाईव्ह कवरेज केलेलो आसा जाल्यार स्वल्प मनुष्य म्हणटना एकाड तेकाड आमी चुकून आसच्या पुरोची ते संपूरक आमी प्रयत्न करताची पळया आतां दृश्यावळी तुमी अपास पळयता आसाची गोकुल कामा सांगता आसा गुरु कृपा केन्नाय आमगेल जिवना आसुका जय गुरुदेव म्हणून सांगून खंडितय गुरुले आशिर्वाद केन्नाय आमगेले वयर आसुका हरो रोष्टो गुरुस्त्राता गुरु रोष्टाना कश्चन म्हणून सांगला देव आमगेले वयर कोपले म्हूण जाल्यार गुरू समाधान करतगे जाल्यार गुरून कोपले म्हूण जाल्यार आमकां बरेपण करतले एक आशिर्वाद करतले कोणेय ना म्हूण जाता म्हूण सांगून बारी चंद एक वाक्य त्या प्रकार गुरूंक गेले एक महत्व तांतू सांगिल्लें आसा ब्युटिफूल कवरेज वॉचिंग लाईव्ह फ्रॉम बँगलोर म्हूण सांगून
शांता प्रभू सांगतास. थँक यू sharing this live presentation. Very nice. Thank you youth of GSB coverage. Whenever GSB function, youth of GSB will be there. म्हणून सांगून हरी आर सांगतास. ग्रेट जॉब हरी शणे आणि सांगतास तुमका मस्त धन्यवाद. फॅन्टास्टिक टीम वर्क म्हणून सांगून खंडित एकळाला दोग जण निमित्ते सगळे टीमाचे एक वर्क आजी मग शस्ता पळया हॉड एक वागू मनोरंजना दृष्टीरी एक चंद कोण समाज बांधवा मध्ये इतली जनजंगुळी असं म्हणजे इतली रश असलारी ताजे मध्ये ते होड एक गोचून जनाक एक मनोरंजन करचे दृश्य तुम्ही पळयला. चेंड्या केरळ भाग मंगळूर म्हणारी कर्नाटकनी केरळाचे एक बॉर्डर म्हणून म्हणतात गडी प्रदेश म्हणून सांगून त्या गडी प्रदेशाचे एक वाद्य तंड त्या चंड्या त्या चंड्याची एक दृश्यावळी तुम्ही पळयला. पळया भारी चंदे एक दृश्यावळी वैर तुलान लायक एक दृश्यावळी दाखव का तू पळया तो कॅमेरा समोर गेला आणि तुमका समय इतली जन दिसना आशिल्ल्याची वैर तुलान दाखोवच्याक एक प्रयत्न युथ ऑफ GSBन केल्ले. त्या प्रकार तांत्रिक जावन आशिल्ले सहकार्य आमकां देवालदेन मेळ्ळलें आसा. खंय येद्दोळ पर्यंत कसले अडचण जायना अशी भारी चंद्यार चल्लेलें आसा. वेंकटरमणान आशिल्ले एक टॅब्लो तुम्ही पळयले. महामाया केरे रोड ही 40 बरी कलातंड एक 30 बरी टॅब्लो हे पूरे उत्सुका मोंजलारी कितली वेळ जाऊ का पळया तुम्ही. तवे मंगळूरांतू त्या शहरांतू मस्त ಹೊಡೊಡ್ಡ मस्त रुंद रोड म्हणना हे सुरवेक ಮೆರವಣಿಗೆ వచ్చి वाट कसकी मस्त रोड रुंद म्हणना एकळा मशी एक टॅब्लो उत्सुका जाता. चंद सालांतोचुनु खंचे रितीरी कोणाके ತೊಂದರೆ जायना अशी भारी चंद रितीरी शिस्तुबद्ध जावन टॅब्लो सक्कड एका मागशी एक चंद रितीरी बतास. दिव्या पै सांगतास. थँक यू youth of GSB वॉचिंग फ्रॉम बेंगलुरू. ऑसम अँड वेल अरेंज्ड इव्हेंट लाईव्ह कव्हरेज आमगेला थँक्स तुमकां म्हणून सांगतास. तुमकांय धन्यवाद. विंगड विंगड गांवां तुला पळयता आसाची कासरगोडा तुला पळयता आसाची तशीची कटिला तुलान मंगळुराचे कटिला तुलान तुम्ही पळयता आसाची कटिला तुलान दीपक नायक कमेंट करता आसा तुमकां येवच्याक अवकाश आस म्हणून तर जाल्यार खंडित कटिला तुलान हांगा मंगळुराक ह्या भागा येयाची एक विशेष दिग्विजय महोत्सव पळोवन तुमगेले एक जीवन धन्य करायचे म्हणून तुमकां आम्ही वैयक्तीक जावन निमून घेता. चिता म्हळ्यार प्रति एक कार्यक्रम कशें म्हळ्यार तत्तावळी पळोवचा मेळना हें एक पळयतनाच आमकां दिसता. तुमी कमेंट्स सेक्शनांत पळयलें आमकां बेसील कडेन भूवैकुंठ दर्शन जाता आस म्हूण सांगून तशें मंगळुराच्या आसपास तुमी असं म्हणजे जाल्यार येयाची दिग्विजय महोत्सव प्रत्यक्ष जावन पळयाची. सीधा प्रसार कोणाक म्हळ्यार कोणाक येवचा अनानुकूल आस की तांकां जाल्यार येवचा साध्य कोणा आस की तुम्ही येऊ का एक पटी ಮೆರವಣಿಗೆ दिग्विजय महोत्सव कसं आस की हाची एक दृश्यावळी पळो का अभूतो म्हणाले का तुमगे एक कसं भावना आस की ते खंडित व्यक्त जाता म्हणून आमगेले एक विश्वास. अनेक आमगेले या दिग्विजय महोत्सवाक चातुर्मासा नंतर स्वाम्यान आता मंगळुरा चातुर्मास जातास मंगळूर पॅन्ट आणि विंगड कॅम्पाक म्हळ्यार विंगड स्वाम्याला शिबिराक विंगड गांवां वच्चे बशी फुडें एक दिग्विजय महोत्सव जावचे एक संप्रदाय. ह्या संदर्भांत आमगेले परमपूज्य चातुर्मास संपन्न केला तसले परमपूज्य स्वाम्यान समाज बांधवांक प्रसाद दिवचे ते भाई एक दंड घेवन प्रति एक घरांतुल्यांक कोण कोण ते एक ಮೆರವಣಿಗೆ जावचे वच्चे वाट कसं की त्या घरा बागला तुला जनाक प्रसाद दिताची मात्र एक कडेन राबून परगांवांतुल्यान मस्त जन आयल्याची परदेशांतुल्यान आयल्याची तांकां एक प्रसाद दिवच्याक आमी गोविंद पै सर्कला लागीं अरेंजमेंट केलेलो आसा. थंय जाल्यार अनेक जन येवन प्रसाद घेवचे तुमकां एक वेवस्था केलेलो आसा. महामाया तळ्या रोडार आतां तुमकां टॅब्लो दिसता आसा तशीच एक सिल्वर नोट म्हणून सांगून मस्त व्हिडिओ तुमकां आमी दाखयला. रुपयाची एक नोट प्रसाद वटूची तुमकां मेळू आसा. प्रसाद खंडित घेवका दिग्विजया वळारी एक मेळचे दसल प्रसाद तुम्ही चातुर्मासा वळारी स्वाम्याला प्रसाद घेवन आसता पुरोच प्रति एकल्यान घेवन आसता सदाण मठाक तेंगेल सेव करून आसताची भिक्षा सेव की लघु विष्णू की हे पुरे तुम्ही करून आसताची मंत्राक्षत घेवन आसताची जाल्यार दिग्विजय महोत्सवा वळारी एक प्रसाद एक स्वीकार कोरका एक शास्त्र प्रसरण करून घेवन समाजांत एक शास्त्र एक धर्म हे पुरे प्रचार करून घेवन स्वाम्यान आशीर्वाद रुपारी हे दिग्विजय महोत्सवा वळारी
ते एक मंत्राक्षर दिवचे ताका एक विशेष फल खंडितय जावन आसा तशें ह्या प्रसाद घेवता आसतना अवकाश तुमी चुको नाकाची खंडितय तुमी प्रसाद घेयाची तशी यूथ ऑफ GSB साधारण एक तवळी संगील मणकेची पण एक 17 लागी कॅमेरा विंगड रीती कॅमेरा स्टँड कॅमेरा मात्र एक गिंबल म्हणून म्हणताची तशी वयर तुला तुमका एक दाखोवचे एक दृश्यावळी पळयल्या हें पुरे वट्टू मेळून घेवन मस्त कॅमेरा थंय तुमकां दाखोवच्याक सीधा प्रसार दाखोवच्याक एक सुलभ जावं समजी एक दृश्यावळी मेळो म्हणून सांगून प्रयत्न केलेला आजी देवान ताका एक अनुग्रह करून भारी चंद दृश्यावळी एद्दोळू तुम्ही पळयलेलो आसा वर्षा बाळिगा सांगता आसा सुपर एक्सप्लेन अँड ऑसम कवरेज ऑल्सो वी विल बी हॅपी टू सी फूड कोर्ट लाईव्ह टेलिकास्ट म्हणून सांगून मस्यान आमचे गेल्या फूड कोर्ट एक पळोवका म्हणून अशी पळया साध्य समजून तेवी आमी दाखोवच्याक प्रयत्न करता आसाची सर्वेश नायक सांगता आसा 2800 आर वॉचिंग म्हणून सांगून 2800 जन हे काउंट कशें म्हळ्यार यूट्यूबान कोण सबस्क्रायब करून नासतकी कोण भितर वचून नासतकी तांगेले मात्र आमकां काउंट दाखयता जाल्यार 2800 जन मात्र पळयता म्हणल्यार न्ही पयर आमी सांगल्या घरान तूं स्मार्ट TV आसा यूट्यूब तुमी थंय घालयता ताची काउंट आमकां एक मान दाखयता जाल्यार घरान तूं 7-8 जन ओटो बसून पळयता आसा म्हण जाल्यार ताचे काउंट आमकां तूं कळना 2800 अंतू दाखयता आसा तावळी प्रारंभ एक साधारण एक 4800 5000 थंय व्यूज गेलेलो आसा ताचे आमी इंटू 4 केले म्हणजे म्हळ्यार एक घरान तूं एक मिनिमम एक 2-3 जन पुणी पळयता म्हणजे जाल्यार एक पटी साधारण एक 1000 वयर एक 25-30 जन एक पटी लाईव्ह पळयता आसाची यूट्यूब फेसबुक आनी जिओ TV मुखांतर म्हणून आमी सांगयता GD कामा सांगता आसा व्हेरी ब्युटिफूल टॅब्लो फॉर स्वामीजी मार्वेलस लाईव्ह कवरेज इज फॅन्टास्टीक वी आर वॉचिंग फ्रॉम बँगलोर यू मेड अस हॅपी बटजी थँक्स टू यू फॉर एक्सप्लेनेशन थँक्स टू यूथ ऑफ GSB टीम म्हणून सांगता आसाची तुमगेल्या प्रोत्साह आनी ह्या कमेंट्स आमी कसले वाजूच म्हळ्यार आमकां एक खूश जाता आमी कशें की एक काम केल्लें एक तुमगेलें एक प्रोत्साह मेळ्ळें आमची गेले म्हणटना केन्नाय टिके करूंक मात्र न्ही प्रोत्साह करूंक आसची म्हळ्यार आमकां एक भावन येता आनी मुखारसून कसलें एक काम करूंक जाल्यार आनीक मस्त इच्छा शक्ती आसता तुमी केन्नाय आमकां प्रोत्साह केली म्हण जाल्यार तुमकां जावक आशिल्ली म्हणकेची आमी लाईव्ह कवरेज की एक विंगड रितीरी आमी तुमगेल्या अंतराक येवच्याक प्रयत्न करताची केन्नाय तुमगेल्या प्रीती सहकार प्रोत्साह केन्नाय आसचो म्हूण सांगून पुनरपी तुमगे लागीं सगळ्या लागीं आमी निमून घेता आसाची मस्त जन पळया कमेंट्स मागशे येता आसा 1 वाजून गेल्ली म्हणजे जाल्यार एक चुकतकी म्हूण लेखता हांव प्रशांत मस्कत हातुंतल्यान कमेंट येता आसा गोवा हातुंतल्यान कमेंट येता आसा प्रति एकल्यार कशें म्हळ्यार एप्रिसिएशन प्रोत्साह हें पुरय येता आसा तशीच बॅकग्रावंडारी शेहनाय आनी तुमकां मातशें एक बॅकग्रावंड आयकता आसा म्हणून सोब जन कमेंट करता आसाची पळया ಸ್ವಲ್ಪ वेळान आमी तेवय एक सॉर्ट आउट करूंक प्रयत्न करता आसाची लक्ष्मी अदिती आनी सांगता वेरी वेल सेलिब्रेटेड दिग्विजय महोत्सव फिलिंग ब्लेस्ड फ्रॉम डॉक्टर लक्ष्मी पै अँड फॅमिली कल्याणपूर म्हूण सांगून कल्याणपूर म्हळ्यार उडपा लागीं अशें तसलें एक गांव जय जय गुरु महाराज म्हणून म्हणटा आसाची एक्सलंट कवरेज म्हणून म्हणटा आसाची हें पुरय तुमी सांगता आसा तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद वॉट अ डिवायन एटमॉस्फियर ब्लेस्ड म्हणून सांगून विणा काम सांगता आसा सीधा प्रसारांतूची तुमी एक डिवायन एटमॉस्फियर म्हणून सांगता जाल्यार हांगा आमी प्रत्यक्ष जावन हांगा आसाची आमकां कशी फील जावंक म्हणून तुमी एक आलोचन करा तावळी सीधा प्रसारांत देखलीन म्हणल्यार भूवैकुंठ म्हणून आमी आयकलां आतां ताच्या दृश्यावळी आमी पळयता आसा म्हणून सांगून आमी हांगा प्रत्यक्ष जावन आसाची आमी खंयचे रितीन एक फील करता आसाची म्हणून सांगून तुमी एक आलोचन करा ಕೆಲವು अनुभव ಕೆಲವು भावना एक ಕೆಲವು विशय कशें म्हळ्यार आमी सांगू पुरोवची जाल्यार ते आमी कितले सांगल्यार आमकां ते वापस तुमकां कितले अनुभव जाता म्हणून सांगू कळना इता म्हणून आमकां जावचे अनुभव कशे आसा की ते आमकां मात्र कळचे आतां म्हाका जावची ताणी कितली म्हणटा पूण म्हाका मात कळटा हांव एक्सप्लेन पुरो म्हाका ताणी जाता आसा म्हणून सांगून कितली ताणी जाता आसा म्हणून म्हाका मात्र कळचें म्हाका जावचें शाक आसा बरो म्हाका जावं शीं आसा बरो हें पुरय तांकां जावं तसले अनुभव तसले एक भारी एक डिवायन एटमॉस्फियर म्हणून म्हणलें खंडित वय एक डिवायन जावन आशिल्लें एक भारी एक आल्हादकर एक वातावरण हांगा मंगळुरांत आज निर्माण जालां खंय पळयल्यार स्वाम्याक जयकारू एक धार्मीक एक वातावरण खंय जाल्यार एक अश्लीलता ना खंय जाल्यार सिनेमा बद्दल ह्या प्रकार कसलें ना अशें एक धार्मीक वातावरण प्रति एकल्या आमगेल्या धर्मारी
हिंदू धर्माक सनातन धर्माक एक मोल दिवन चंद रीती भागवहिसता आसचे शिस्तुबद्ध जावन आमगेल्या समाज केन्नाय शिस्तुबद्ध समाज म्हूण सांगताची त्या प्रकार शिस्तुबद्ध जावन ह्या मेरवणिकेंतू भागी जाता आसाची तशी जी घोडो तुम्ही पळयता आसाची घोडो हस्ती पळयल तुम्ही घोड पळयला हे दृश्यावळी तुम्ही पळयता आसाची भारी विजृंभणेन चातुर्मासू जाता आसा आनी स्वल्प वेळान सिटी पॉयंटांतल्यान म्हळ्यार गोविंद पै सर्कल कसो आसा की थंय तुलान तुमकां ಕೆಲವು ಜನ ಬೈಟ್ಸ್ घेवन तुमकां दृश्यावळी दाखोवपाक प्रयत्न करताची ते आमगेल्या अनेक आमगेल्या RJ किरण तो ते सिटी पॉयंटाला आसा सिटी पॉयंटांतल्यान थंय तदनंतर ताणें ते तयार जाल्ले कुडले स्वल्प जनाला बाईट्सय घेवच्याक आमी प्रयत्न करतात जशे बेंगलोरांतल्यान दुबयतल्यान बरोडांतल्यान पळया बरोडा वडोदरा गुजराताचे एक भारी एक व्हड एक गांव थंयतल्यान जाल्यार आमगेले जन पळयता आसा म्हूण जाल्यार देशाचे नाना मुल्यांतल्यान दिग्विजय म्हूण दिक्कू म्हूण दशदिक्कू म्हूण हांव तवळी सांगलें आमगेले जगत्याचे प्रत्येक दिक्कातल्यान आमगेले समाज बांधव पळयता आसाची हांगा दिग्विजय महोत्सव जाता आसा आमगेले युट्यूबा भिक्षकाले दिग्विजय महोत्सव विंगड विंगड दश दिक्कातल्यान आमगेले समाज बांधव हे भिक्षण पळोवन घेवन आजचे आमगेले एक यूथ ऑफ GSB कसो प्रयत्नशील की एक प्रयत्न सार्थक करून तुम्ही दिता आसाची तशी आमकां एक यूथ ऑफ GSB टिमाचे एक दिग्विजय आमकां तयाची एक फिलींग जाता आसा पळया एक विशेष जावन आशिल्लें एक वेसू लायट घालून एक मनीसू ते कितली तो जड ओर नशा पुरो घेवन नशा पुरो पळया हे प्राणीचे तुम्ही नाव म्हाका सांगया म्हणून म्हाका सांगूक बिलकुल कळना एक क्विज दवरतात ते प्राणी नाव कसं ना म्हूण सांगून तुम्ही कमेंट कोरयत असले एक आकर्षणीय जावन आशिल्ले वेसूय हे दिग्विजय महोत्सवाक तुम्ही पळयता आसाच प्लीज शो स्वामीजीज प्रोसेशन म्हूण सांगून पळया हे कशें म्हळ्यार मेरवणिके चलची वाट कसो आसा की ते तुमकां तुम्ही सांगलें तांत्रीक केलो विशय हो तुम्ही अर्थ करून घेवपाक जाता आतां एक 17 कॅमेरा आसा म्हूण सांगलें ते खंय आमकां तांत्रीक इंटरनेट खंय मेळटा हें पळोवपाक जाता प्रत्येक कडेन आतां स्वाम्याल टॅबलो एक वाटेर आतां एक कडेन आमी कॅमेरा दवर नासताची त्या वाटेर थंय कसो दृश्यावळी की त्या दाखोवच्याक आमी मेळटा स्वाम्याल कसो एक टॅबलो की त्या वाटेन मदेंत आसा म्हूण जाल्यार ते दाखोवच्याक म्हळ्यार इंटरनेट अवकाश आसा पुरो ते कॅमेरामॅनाल एक कॅमेराचे हे पुराय पळोवन घेवन आमी दृश्यावळी दाखोवचे खंडितय आमी हांगतल्यान जाल्यार त्या स्वाम्याल एक टॅबलोचे दृश्यावळी पळोवच्याक मस्त उत्सुकतेरी आसाची स्वाम्यान प्रत्येक कडेन तवळी हांव सांगलें प्रत्येक कडेन वच्ची वाटेरी लग्गी घरच्यांक पुराय कोण प्रसाद घेता की तांकां प्रसाद दिवन घेवन त्या टॅबलो मुखार वचूंक जाता तशें देखून आमगेले कॅमेरामॅनाले दृश्याक ते केन्ना स्वाम्याल टॅबलो येता की खंडीत आमी तेन्नातल्यानची स्वाम्याल एक टॅबलो तुमकां आसीन जावन आशिल्लो ते एक टॅबलो तुमकां दाखोवच्याक खंडीतय प्रयत्न करता आसाची विंगड विंगड कार्यक्रम जाता आसा एक कडेन तुमी भक्तिगीत कार्यक्रमाचे दृश्यावळी आतां पळयल्या एक कडेन मेगेल दावे दिक्कान तुमकां शहनाई सावंड म्हणून स्वल्प जाण कमेंट करता आसाची शहनाईचे एक कार्यक्रम जाता आसा वागावेसू पळया यूथ ऑफ GSBचे प्रस्तुती जावन आशिल्ल्या वागावेसू मंजेश्वर गोविंद पै सर्कलांतू आतां आसाची वागावेसाचे दृश्यावळी आज कोच्चीचे मस्त जाण कोच्ची म्हूण न्ही मुंबई अशा पर विंगड गांवचे आज सकाळी येवन पाविले हांगा वेंकटरमण देवस्थानाच्या राजांगणांतू पोळली एक तंड म्हणून पोळली म्हळ्यार मंगळूरांतल्यान एक 15-20 किलोमिटर पोळली राजराजेश्वरी देवस्थान म्हणून कंडापटी फेमस त्या गांवचे एक वागावेसाचे एक तंड हांगा येवन तांगेलें एक नृत्य प्रदर्शन केलें तें नृत्य प्रदर्शन केन्नाय मस्त जणांन लायव्ह अंत पळोवचें शारदा एक नवरात्री वेळारी मस्त परगांवच्यान हांव सांगचें त्या गांवच्यान हांगा दिग्विजय महोत्सवा येयल्या वेळारी सीधा प्रसार म्हळ्यार प्रत्यक्ष जावन त्या वागावेस पळोवन घेवन तांकां इतली खुशी जाली म्हळ्यार ताजे एक आनंद कसो की तांणी दृश्यावळीन पळोवचें आशिल्लें प्रत्यक्ष जावन पळोवन ताजे एक संतोष तांणी घेतला पळया हस्ती पळया हें अंत दृश्य
ಮಂಗಳೂರಂತೂ ಕಂಚೇ ಸಂದರ್ಭ ಅಂತೂ ನಮಗೆಲ್ಲ ಅಂಶಗಾಲ ಕಂಚೇ ಪರ್ಬೇಕ ಕಂಚೇ ಉತ್ಸವಕ ಮಕ್ಕಂತೂ ವೈಯಕ್ತಿಕ ಜೀವನ ಪಡೆಯಲ್ಲ ಹುಡುಗಾಸ್ನ ಅಷ್ಟಪುರ ಮಲ್ಗಡೆ ಗುಣೆ ಪುಳನ ಅಷ್ಟಪುರ ಮಕ್ಕಂತೂ ಅಸಲ್ ದೃಶ್ಯಾವಳಿ ಮಂಗಳೂರು ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಾಚೆ ಎದ್ರಾಕ ಪಡೆಯಲ್ಲ ಹುಡುಗಾಸ್ನ ಅದವೇ ಆ ಹಸ್ತಿ ಕಶ್ಮಳರಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ಬಿತ್ತರೇ ಇಲ್ಲ ಸುತ್ತು ಕಾಣು ಗಣ ಕಂಬೆಲಾಗಿ ಅಸ್ತಿಕ ಮಳರಿ ಅಸ್ತಿನ ವೆಂಕಟರಮಣಾಕ ವೀರವೆಂಕಟೇಶಾಕ ಗರ್ಭಗ್ರಹ ಸರ್ವ ದೇವಾಕ नमस्कार घालायला का दृश्यावळी भारी रोमांचक जावन आशिल्ल्या त्या दृश्यावळी तुम्ही यूथ ऑफ GSB बिंदू गाली मंजलारी आत्ताही तुमकां पळोवचा मेळटा आनी कमेंट सांगा मंजलारी प्रत्येकल्या दुबई तुलाना तवळी हांव सांगलें मज्जान पळयता आसाची वी आर मँगलोरियन्स आर रियली लकी म्हूण सांगता आसाची मंगळूरचे पळय लकी खंडीत पळय आज मंगळूराक चातुर्मासाचें एक भाग्य मेळ्ळां जाल्यार परगांवचे आज हंतू भागी जाल्ल्याची तांणी अदृष्टशाली म्हणून म्हणयता तांणी भाग्यशाली म्हणून म्हणयता आमगेले दिग्विजय महोत्सव आज एक प्रसाद अनुग्रह कसोच की आमगे सगळे संस्थाना मेळटा तांतू मंगळूरा पेंटेन तूं ह्या पटी चातुर्मास जाल्यार खंडीत आमी अदृष्टशाली वय तें अंतू नाही म्हणूंक साध्य ना ब्युटिफुली एक्सप्लेन्ड कवरेज एंटायर दिग्विजय उत्सव प्रत्येक दिग्विजय उत्सवाक मस्त चांग रीती तुम्ही लाईव्ह कवरेज दाखयला म्हणून सांगून मज्जान सांगता आसाची वीक्षक विवरणेक थँक्स बट माम जय जय गुरु महाराज म्हणून सांगून MP प्रभू आनी सांगता आसाची राहुल भक्ता वेरी गुड जॉब यूथ ऑफ GSB अशी मस्त जान प्रत्येकले कशें म्हणारी आमकां यूथ ऑफ GSB का प्रोत्साह सहकार तुमगेले उत्तेजना एक उत्तर कसं की त्या दिता आसाची 10,000 जनाल काउंट हंतू दाखयता आसा पद्मनाभ मल्ल्या सांगता आसा GSB मंडळीक विशेष जावन आशिल्लें एक विनंती तांणी करता आसाची दिग्विजय महोत्सव वेळार तांगेले एक सामाजीक कळकळी कसोच की त्यावेळी तांणी दाखयता आसाची पळया हस्ती तुमी आतां दृश्यावळी पळयता आसाची भारी एक विशिष्ट जावन आशिल्लें एक विनूतन जावन आशिल्लें एक दृश्य तुमकां आतां पळोवचा मेळटा आसा असल एक दृश्य तुमगेल्या जिवनांत तुमी पळयलां की ना म्हूण म्हाका खंडीत गोतना म्हगेलंतू इतले वर्साचे एक जिवनांत हांव अंतू असल एक वैभवाचे आनी विंगड विंगड रितीचे अस्ति अशपुरो गोड अशपुरो विंगड विंगड वैभवोपेत जावन आशिल्ले दृश्यावळी सीधा प्रसार अशपुरो प्रत्यक्ष जावन पळयला म्हाका अंतू उडगासना पळया महामाया तवळी म्हणता आशिल्ले स्वाम्याला एक टापलो दाखोवका म्हणून सांगून तवळी हांव तुमकां सांगिल्लें आमगेले कॅमेरामॅन आले एक चित्राक केन्ना ते एक कॅच करता की दृश्य त्या वेळार आमी खंडीत दाखोवचा प्रयत्न करता म्हणून वयर तुला आमगेले कॅमेरामॅन राबला स्वाम्याल टॅबलोचे दृश्य थोडे दिसली कुडले तुमकां स्वाम्याला टॅबलो दाखोवच्याक तांणी प्रयत्न करता पळया ते वयर तुमी पळयता कितले जन प्रसाद घेता आसची म्हूण सांगून आमी उलोवच्याक भारी सुलभ ಕೆಲವು ಜನ ಸಂಕಟ येता हांव बेजारारी लो स्टॉक म्हणून म्हणटाची खंडीत हे करताची ह्या संदर्भाचेर सांगता अनिवार्य वैकी न्ही म्हाका गोतना जाल्यार केरा विशयी कशें म्हळ्यार वळख जाता एकलीपणी समजाववा म्हळ्यार एक उद्देशान आमी मस्त आमगेले एक लो स्टॉक म्हणून करताची जाल्यार कितले कश्ट पळय इतले जनाक प्रसाद दिवन घेवन आतां सादारण तावळी 7:06 6:45 7 ಗಂಟೆ इतल्याक स्वाम्यान हांगा आसीन जावन घेवन आतां 10:15 ಗಂಟೆ जाल्ले 10:15 ಗಂಟೆ म्हळ्यार 4 ಗಂಟೆ लागी आत्ता जावन गेल्ले तदनंतर एक अंदाजू प्रकार 4 ಗಂಟೆ जावच्या पुरो म्हण दिसता त्या कशी एक सिटी पॉयंट म्हळ्यार आमगेले गोविंद पै सर्कल मंजेश्वर गोविंद पै सर्कल कसोच की थंय परगांवच्याले एक उपस्थिती कितलो आसा थंय कितली जन प्रसाद घेतल्याची हे पुराय अवलंबन कोण घेवन ताजे नंतर मंजेश्वर गोविंद पै सर्कलांतल्यान भायर सरले नंतर आमी एक समयाचे एक अंदाज घालयता आत्ताचे एक अंदाज पळयतना 3:30-4 जावच्या पुरो म्हणून एक फुडल्या मेरवणिकेच्या अनुभवारी मात्र सांगता पळोवका कितले वेळ जाता म्हणून जाल्यार इतले वेळ जाता म्हणाल बशी इतले दीर्घकाल आमचे प्रोसेशन इंग्लिशान प्रोसेशन म्हणजे मेरवणिका पळोवच्या मेळटा पळया चेडू पळया कितली खूश पळया चेडूवांक
देवाला एक रूप म्हणून म्हणताची सोंड पूल मान घेऊन शारदेला एक रूप आम्ही चेल्डुवाला अंतू पळयता आसाची चेल्डुवा कितले एक मुग्ध पळया तांगेले खुशी तांकां आत्ता ताजे एक संतोष कितले मेळटाच की तांणी होड जातरी ह्या दृश्यावळी यूट्यूबांतू आसता आमगे यूथ ऑफ GSBंतू आसता तांणी अनेक 10 वर्ष नंतर चेल्डुवान ह्या दृश्यावळी पळयतना खंडिते आमगेले एक भाग्य ह्या एक संदर्भाचेर म्हण तांणी खंडिते लेखताची आत्ता जाल्यार तांगेले आनम्म ह्या संदर्भात आमगेले एक चेल्डुवांक स्वाम्या दिग्विजय महोत्सवा वेळार सोंड पूल मान घालून टॅबलोर बेसलेला एक संतोष तांगेले आनंदाले तोंडारी आमकां तावळी पळोवच्या मेळ्ळा पळय रवींद्र प्रभू हांगेले एक भक्तिगीता तुमी पळयल्या हसतिले एक दृश्य पळया तोग्गू तुलान तोग्गू कॅमेरा नाही आहे वैरी तुलान तेगे एक क्रेन टायपाचे एक कॅमेरा ताजे इंग्लीश वर्ड प्रामाणीक जावन सांगता म्हणजे म्हाका आतां उडगासा येना जिम जिपकी कशें की ताका म्हणटाची इंग्लिशान म्हाका वचना त्या विशयी जाल्यार त्या एक चंद एक दृश्यावळी तुमकां वयर तुलान कॅमेरा तुलान दाखोवच्याक एक प्रयत्न यूथ ऑफ GSB टीमा करता आसा पळया मस्त कमेंट्स येता आसा कमेंट्स वाजून तुमकां मजेदा गेली म्हणजे जाल्यार प्रत्येक कमेंट प्रोत्साहद एक जावन आसा आमकां धन्यवाद तुम सगळ्यांक कोण बरें कमेंट केला प्रत्येकला नांव हांव पळयता आसा प्रत्येकला कमेंट वाजूच्याक मस्त कश्ट गोवा तुलान म्हणटा आसाची मुंबय तुलान बरोडा तुलान दुबय तुलान मस्कत तुलान हैदराबाद तुलान मस्त जन विंगड गांवां तुलान पळयता आसाची व्यास रघुपतीभ्याम नमः म्हूण सांगून राधिका नायकांनी सांगता आसाची दिल्ली तुलान आमगेल्या देशाचे राजधानी दिल्ली तुलान जाल्यार पळयता आसाची रवीन के पै अम्मा होप यू सी माय मेसेज म्हणून सांगता आसा तंतांनी उलोवन घेता आसा पळया आमगेला मात्र उलोवत न्ही तंतांनीची मेसेज एक सायड तांगेला अम्मा मेसेज करताच दिसता तो गोपूत मेसेज करता आसाची तांणी सांगता आसाची अम्मा होप यू सी माय मेसेज म्हूण सांगून अम्मा तो सांगता आसा म्हगेले मेसेज तूं पळयला ना म्हूण सांगून बारी एक संतोश तुमी उलोवन घेवचे तुमी एक एक कसं म्हणटा ताका एक सूत्रबंधन म्हणून म्हणटात आमगे सगळे समाज एकत्र करच्याक एक साधन जाता आसया आमगेला मात्र उलत न्ही तुमी उलोवन घेता आसाची मस्त जाण अंतू डायरेक्ट जावन भागविसाल म्हणजे तांकां एक फील जाता आसा विवेक कामत सांगता आसा कोटी प्रणाम्स टू अवर गुरुवर्या फॉर मेकिंग मंगलोर ए भूवैकुंठम कांट हाऊ मेनी फेडिंग आर्टिस्ट आर स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज अँड स्टँड बेनिफिटेड ड्यू टू दिस इव्हेंट जय जय गुरु महाराज म्हणून सांगून मस्त जावन सन्न आर्टिस्टांक अवकाश मेळ्ळाय तांकां एक वृत्ती करूंक आर्टिस्ट कशें म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನ ವೃತ್ತಿಪರ ಜೀವನಶೀಲ ಕಲಾವಿದ असतात तांकां एक वृत्तीपर जवनशिले एक अवकाश निर्माण करून दिल्ले स्वामी एक दिग्विजय महोत्सव अंतू म्हणून सांगून तेवे एक सामाजिक कळकळी हांगा दाखयता आसाची पळया प्राय जाल्यार मलगडे पर कशी संतोषारी हें एक चातुर्मास दिग्विजय अंतू भागी जाल्ले म्हणून तुमी सांगून दृश्यावळींतू तुमी पळयता कमेंट्स अनेक मस्त येता आसा मजजान सांगता आसाची ड्रोनाचे कवरेज घालता म्हणून सांगून ड्रोन कशें म्हळ्यार टेक्निकल जेवण सांगता म्हणल्यार ड्रोनाचे लाईव्ह कवरेज घालूं जायना कित्याक म्हळ्यार इंटरनेट ताका जावंक जाता ड्रोन कितले वेळ रुपता तुमकां वच आसा ड्रोनाचे शूटिंग काणू लाईव्ह टेलिकास्टांतूच टेक्निकली आमी एक प्ले करता जाता त्यावेळी उरपळ्यान घालूंक आमी प्रयत्न करताची प्रकाश वी कामत सांगता तुमगेलें निरूपण सुपर म्हणून सांगून धन्यवाद तुमकां निरूपण कशें म्हळ्यार हांव तावळी सांगलें वीक्षक विवरणे मस्तना जावंक जाता एक खाली दृश्यावळी पळयली म्हणजे जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ जनाक आसक्ती उणी जाता आनी वीक्षक विवरणे ಸ್ವಲ್ಪ जनाक इरिटेटय जाता त्यावेळी हांव सांगना मागीर तशें म्हणटा तुमी म्यूट कर येता म्यूट करून खाली दृश्यावळी जाल्यार पळयता कोणाक वीक्षक विवरणे नाका की तांकां प्राऊड टू बी GSB म्हणून सांगता आसा सुहास शणै खंडीत गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजांतू एक जन्म येवचेची आमगेलें एक भाग्य म्हणून सांगून भाग्य म्हणाला एक डेफिनेशन आमी सांगेत सोडल्यार त्या अनुभवाक आमगेला आयल्यार मात्र आमकां कळटा विनायक कुडवा सांगता आसा स्वर्ग लोक कोड्यालांत आयला वया बटमा म्हणून सांगता आसा
स्वर्गलोक कोड्याल अंत इल्ल हांवें म्हूण बोलच्याक हांव स्वर्गलोक पळोवका ना तें म्हाका गोत ना जाल्यार स्वर्गलोक म्हणून आमी कसं एक ऐकलें की पुस्तकांत त्यान तूं आयला म्हूण सांगून विनायक कुडो मामान सांगेत विनायक कुडो मामान बारी कळकळीरी आमगेली बरी मोगार निमगिला स्वर्गलोक कोड्याल अंत इल्ल हांवें म्हूण सांगून तांगेले एक मोगाक आमगेले एक मोगाचें एक उत्तर तशीच मस्त जन कमेंट करता आसाची थँक्स टू यूथ ऑफ GSB म्हणटा आसाची प्रति एकल्या प्रणाम्स एट द लोटस फीट ऑफ गुरुदेव म्हणून सांगता गुरुवारी आल्या शरण कमलाक वंदन म्हणून सांगून सच्चिदानंद पै हांणी कमेंट करता आसाची कोटी कोटी प्रणाम धन्यवाद टू यूथ ऑफ GSB टीम फॉर द सुपर कवरेज and commentary best wishes for GSB समाज for प्रति एकल्या पळया कमेंट वाजूच्या जायना कितली फास्ट मूव जातास म्हळ्यार कमेंट वयर कमेंट येतास प्रति एक कमेंट म्हाका पळोवचा मेळटा आसा यूथ ऑफ GSBचे एक नेर प्रसार या सीधा प्रसाराक मात न्ही प्रति एक कार्यक्रमा म्हळ्यार तुमगेले एक सहकारू केन्नाय आसचो म्हळ्यार एक विनम्र विनंती आमगेला आमकां कशें म्हळ्यार आमी खंयचें एक काम करतना तें कसल्या करचें एक समाजाक उपयोग जावो समाजाचे एक जनाक एक सहकार जावो ताका एक स्वल्पपणी ज्ञान मेळ्ळो म्हणून सांगून तशें म्हूण आमी पुरो हांव बुद्धंत म्हूण हांव सांगना म्हगेला वैयक्तीक सांगचें म्हाका पृथ्वी विशय वत आसा म्हूण हांव सांगना हांवें चुकता मस्त विशयार तशें म्हणटना म्हाका कसं वतस की स्वल्पपणी ಸ್ವಲ್ಪ ಅಧ್ಯಯನ ಕೋರ್ನು ಗೊತ್ತಸ್ ಮಳಿ ಕೂಡ ಅशी सांगचे न्ही ಸ್ವಲ್ಪ स्टडी कोर्नु ताचे आधार घेवन तुमकां एका लोकांक एक दिलसुचे एक सन प्रयत्न आमी केला तो म्हळ्यार विद्या केन्नाय वाडयली म्हण जाल्यार ज्ञान वाडटा म्हूण सांगताची तुमकां विद्या दिवची वटूची म्हगेलें एक ज्ञान वाडटा इताक तुमकां कसलेंय सांगता म्हण जाल्यार हांव सुरवेक ते स्टडी करपाक जाता स्वल्प अध्ययन करपाक जाता तशें म्हणटना ते अध्ययनाचे एक ज्ञान कसं की मेगेल्यान ती वाडटा तुमकां एक ते दिवका म्हणाल एक महादीक्षा मेगेले मातमी आमी सर्व कोण प्रय वीक्षक विवरण करतगी एक मस्त माहिती दितगी प्रति एकल्याला आपल्या लाईव्ह कवरेज कसल्या करचें आमगेले एक जनाक उपयोग जावका आमगेले जनाले एक्सपेक्टेशन व्हेरी हाय आसता आतां आमी दाखयता आसताची दृश्यावळी तुमकां कशें दिसता स्वल्प जन फुड्ड कोड दाखय म्हणटाची स्वल्प जन सॉमेल टॅब्लो दाखय म्हणटाची स्वल्प जन हस्ती दाखय म्हणटाची स्वल्प जन वागावेसा दाखय म्हणटाची स्वल्प जन चेंडूवाल सॉण पूल दाखय म्हणटाची चेंडूवाल सॉण पूल घालले तांगे लावस बापूस तांकां एक सॉण पूल दाखयाची म्हणटाची पळया आमी प्रति एकल्याले इच्छा परिपूर्ण करूं जगतवा जायना जाल्यार प्रामाणीक प्रयत्न आमी खंडीत करतात प्रति एक कॅमेरामॅन खंय रमल्याची स्वल्प दृश्यावळी प्रति एकाचे आमी दाखोवच्याक खंडीत प्रयत्न करताची एका सगळो दीस दाखोवचो जातवा दाखयल म्हणजे तेवय कमेंट करताची एका दाखयता आसा तो म्हण सांगून तशी खूब जाणां एक मनांत आशिल्ले आमी घेवन तुमकां एक चंद दृश्यावळी दाखोवका म्हणाल खातीर जावन आमगेले एका प्रयत्न अशीची मुखार जाता अशीची दृश्यावळी मस्त दृश्यावळी तुमकां पळोवचा मेळटा हांगा रथबीदींतूच एक 2 कॅमेरा आसा तदनंतर मम्माई रोड म्हळ्यार मम्माई तळ्या रोड गद्देकेरी म्हणून म्हणटाची तदनंतर केंद्र हायस्कूल अमाक्षी केंद्र हायस्कूल डोंगरकेरी कट्ट्या लागीं आसा मंजेश्वर गोविंद पै लागीं त्या वृत्ता लागीं एक 3-4 कॅमेरा आसाची ते गिंबल आसचा पुरो जिंजीप आसचा पुरो स्टँड माईक आसचा पुरो स्टँड कॅमेरा आसचा पुरो प्रति एक कॅमेरा हायेस्ट कॅमेरा ते मंजेश्वर गोविंद पै सर्कला लागीं आसा पळया हे कॅमेरा फ्लॅटांत रबून लाईव्ह दृश्यावळी जावका जाल्यार तुमकां अशी मेळना आतां मस्त जाणां सांगू सुलभ हांगा आमकां लाईव्ह दिवका म्हूण सांगून जाल्यार ते वायर तांडून की ते एक नेटवर्क मेळटकी पळोवन ते एक टेक्निकली अरेंजमेंट करचे ते कुडले जायना हाजी मातशी कितली परिश्रम आसा म्हणून आमकां आमी फाट दाटून घेवची न्ही जाल्यार समाज बांधवाक कळटा आमी खंयचेय सांगतना आमकां सांगू सुलभ जाल्यार हाजी मातशी कितली परिश्रम आसा म्हणून कळटा म्हळ्यार खातीर मात्र सांगे सोडारी अन्यथा तुमी 22 सूचनाच्या गोविंद पै सर्कल पळया हे पेट्रोल पंप मंगळूरा तुमी आयली म्हण जाल्यार हे गोविंद पै सर्कल खंय जाता म्हूण सांगल्यार ताका फुडें नवभारत सर्कल म्हूण म्हणटा आशिल्ले जी गोविंद पै राष्ट्रकवी गोविंद पै म्हूण म्हणटा आमी मंजेश्वर गोविंद पै आनी हांकां आनी केनराक एक अविनाभाव संबंध नवभारत पेपर वाजूचे एक दृश्यावळी हे एक सेवांजली चॅरिटेबल ट्रस्ट तुमी आयकून आसा पुरो समाज सेवी संघटनेंतू मस्त नाव घेतलें तसलें एक संघटना सेवांजली चॅरिटेबल ट्रस्ट मंगळूराचे दक्षिणाचे शासक जावन आशिल्ले वेदव्यास कामत हांगेले अध्यक्ष अंतू नायकत्वांतू चोवचे तसले सेवांजली चॅरिटेबल ट्रस्टान निर्माण केला तसलें एक मूर्ती ते मंजेश्वर गोविंद पै
मूर्ती तुमकां दिसता तदनंतर ताका मंगेश्वर गोविंद पै सर्कल म्हणून मरुनामकरण जालें आमगेले एक गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजात तांकां भारी एक खुशी विचार काय म्हणल्यार आमगेले एक समाजाचे एक व्यक्तीला एक मंगळूराच्या हृदय भागांत सेंटर ऑफ द सिटी म्हणून म्हणटाची हृदय भागांत हार्ट ऑफ द सिटी म्हणून म्हणटाची त्या भागांत एक मंगेश्वर गोविंद पै आमगेले एक समाजाच्या एक पुतळी विग्रह एक मूर्ती निर्माण जावन एक सर्कल जावन नामकरण जाता त्या सर्कलांत आत्ता टॅब्लो येतास हंगाची आमगेल्या स्वाम्याला वर्गावंतुल्यांक प्रसादू हंगा दिता स्वाम्या अनुग्रह करताची मंगळूराचे वेंकटरमण देवस्थानातून महामाया रस्तो जावन तशान केनरा स्कूलाचे मक्षी वाट जावन मंगेश्वर गोविंद पै सर्कल लागी आनी ಕೆಲವು ನಿಮಿಷ ಅಂತೂ ಸ್ವಾಮ್ಯಾಲ ಟ್ಯಾಬ್ಲೋ ಪೌತಾ ಮಾಡಲೈಕ ಅಮ್ಕಿಕ ನಿರೀಕ್ಷಸ್ सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेलो एक टॅब्लो तांकां टॅब्लो म्हणणे आमगेले सदां एक प्रातस्मरणीय म्हणून म्हणटाची अनुनित्य प्रातस्मरण करचें तसले एक परमपूज्य स्वामी श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी तांगेले पट्टे शिष्य श्रीमद संयमिंद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेलो मंगळूर चातुर्मासाचे दिग्विजय महोत्सव विजय म्हणले कुठले एक कसं की एक शब्दांत एक जडा म्हणशी दिग्विजय म्हण समोर उत्सव आणि महोत्सव उत्सवा वयचे महोत्सव दिग्विजय महोत्सव नावात गीत भारी विजृंभणे अद्दूरी जावन आशिल्ले एक दृश्यावळी तुमकां पळोवचें मेळटा एक मेरवणिका इंग्लिशांत आमी प्रोसेशन म्हणून म्हणटाची आमी शास्त्रोक्त रितीरी त्या मेरवणिका म्हणजे चूक जाता व्यर्थ जावका गतीर मात्र हांव सांगता उत्सव म्हणून म्हणजे आमगे सगळे समाज बांधवान संतोषारी भागी जावन एक चंद रितीरी शिस्तुबद्ध जावन नियमबद्ध जावन सगळे जनांतू भागी घेताच संसान चेडू आसाची ಚೆಲ್ಲಿ ಹೊಸಚಿ ಬೈಲ್ಮನ್ಸ್ ಹಸಚಿ ಧರ್ಮನ್ಸೆ ಚರ್ಕೆ पळय अनेक जन चरके तुमकां पळोवचें मेळटा आतां ಸ್ವಲ್ಪ जन सांगताची चरक्यांक आतां देव ना धर्म ना म्हणटा सांगू नाकाची मंगळूरांतू प्रत्येक गांवांतू चरक्यांक आजूकय जाल्यार देवालय एक अनुग्रह करतानी पात्र जाताची स्वाम्याला एक सेव करताची यंगस्टर्स ಸ್ವಲ್ಪ उणी जाल्लो आशा बरो ना म्हणा ಸ್ವಲ್ಪ पाश्चात्य संस्कृतीक ಒಲ್ವल्याची त्या एक कालू ना म्हूण सांगना जाल्यार आजीक जाल्यार आमगेल्या समाजाचे एक शिस्तुबद्ध जावन आशिल्ले एक नियम आचार दवरून घेवन आमगेले चरके आसात आमगेले चरके पळया वागावेसू एक वागावेसाचें एक नृत्य वागावेस घालता म्हूण मस्तेन आशा आसता आमगेल्या गांवतल्यांक जाल्यार शारदा महोत्सवाला नवरात्री वेळा घालू जायना दिग्विजय महोत्सवाला आमगेले चरक्यान टॅब्लोंत एक भागी जावका म्हणल्यार खातीर जावन आमगेले एक आमचे गेलेची चेडू चरक्यान हेची प्राय जाल्ले आसता तूं वागावेस घालाला तूं पुरे संतोषारी भागी जाल्ले पळया हें पुरे कशें म्हळ्यार पुरे तुमकां अशी कुसाले सांगता म्हूण जाल्यार धवी टोपी दिसता जाल्यार हातूंत धवी टोपीन बदची प्राय जाल्ले एक टॅब्लो तुमकां पळोवचें मेळटा 2-3 जाणां म्हाका गुर्त आसा तेजें नांव सांगता म्हळ्यार ಕೆಲವು ಜನ ದಿಶಾ ಪುರೋ ಬಟ್ म्हाका कशें कळ्ळें प्रायज जाल्यार टॅब्लो म्हूण सांगून 2-3 जाणां तांकां एक 60 लागी आयिल्ले व्यक्ती म्हाका गुर्त आशिल्ले देखून मालगडे व्यक्ती आशिल्ले तसले एक टॅब्लो हांतू आसा देखून एक टॅब्लो तुमकां दृश्यावळी बागावेसाचे पळोवचें मेळटा स्वाम्यान प्रसाद दिवचे तसले स्वाम्यान अशी तसले एक वाहन तुमकां दृश्यावळी पळोवचें मेळटा वैभवोपेत जावन आतां लायटिंग तुमी पळयता आसाची तशीची लायटिंग भारी चंद तुमी टॅब्लोंत लायटिंग पळयता आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळू ವೀಕ್ಷಕ वेरुणी ನಂತರ ಸ್ವಲ್ಪ वेळू ह्या दृश्यावळी तुमी ताची एक स्वाद एक संतोष घेयाची आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळान हांव तुमकां उपास भेट जाता आनी साध्य आसा म्हणजे जाल्यार जनाले लाईव्ह जावन एक तांगेले एक
निमगू तंगेलेक कसं एक तंगेलेक अनुभवसकी हंगे येऊन तंग कशी दिसलाय हे पुरे गावतुलाय परगावतुलाय विदेशातुलाय निमळणारी तंकाय उलोचा कमी प्रयत्न करता असताची पळीदार हब्बाची या सीधा प्रसार ಎದೊಲ್ತೆ ಉಲ್ಲೆಲ್ಲ ಗೋಪಾಲ್ ಕೃಷ್ಣ ಭಟ್ ತುಂಬ ಸಕ್ಕಡಂಗೆ ಇಟ್ಲು ವೇಳು ತಾಳ್ಮೆದವನ್ನು ಮೇಗೆಲ ಉತ್ತರ ಐಕಲಲ್ಲ ತುಮ್ಗೆ ಅನಂತ ಅನಂತ ಧನ್ಯವಾದ ಮೇಲೆ ಉತ್ತರ ಅಂತೂ ಅಸಲೇ ಯಾವ ಚುಕ್ಲ ಮುಂದಲರಿ ತುಮಗೆಲ್ಲ ಕ್ಷಮ್ ಆಗ್ತಾ ಮೇಗೆಲ ಈಗ ಉತ್ತರ ಸ್ವಾಮ್ಯಾಲ ಶರಣಕಮಲ ದವರ್ತಾಸ್ ಧನ್ಯವಾದ ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಗುರು ವೇದ ವ್ಯಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ ಗುರು ವೇದ ವ್ಯಾಸ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ.
ರಾಮಾಲೇಖ ಸುಂದರ ಬೀಜ ತುಂಬ ಮುಖರಿ ಸುಮ್ಮನೆ ದೊರಕುವುದೇ ಶ್ರೀರಾಮನ ದಿವ್ಯನಾಮ ಪಲ್ಲವಿ ಪ್ರಭು ಹಂಗೆಲೆ ಕಂಠಸಿರಿ ಆಯ್ಕೆ ಹಂಗೆಲೆ ಐಸ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ವಿಶೇಷ ಯಾವ ಜನಪ್ರಿಯ ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಸಂಗೀತ ಕಲಾವಿದರು ಸಪೋರ್ಟ್ करता कीबोर्ड आतो केरळातून आलेला शिशी फ्रॉम केरळ जो कार्यक्रमात आम्ही प्रोत्साहन दिले आशीर्वाद करूया बाकी सगळे कीबोर्ड मस्त संगीत निर्देशन मलयाळम केरळाला काही तसं कलाविद आमगेला बास तक्कोतना आमगेला पद तक्कोतना राग मात्र करता सर तो फक्त संमिलित जाऊन घेऊन भारी चंद्र रीतीने संगीत वाजले सर शिजी तशींची फ्लूट सांगतो कोडलो वादन दिलेले लोकेश संपिगे आणि प्रसिद्ध कोडल वादक आमगेला जिल्ह्यात तशींची रिदम पॅडारी तुम्ही पडत असं कलर्स कन्नड आणतो येथे तुम्ही हाडगाणी या कार्यक्रमात तबला प्ले करता कोरची कलाविद आजी रिदम पॅड आहे मल्टी टॅलेंटेड आर्टिस्ट राजेश भागवत कने रिदम सरासाची तशींची वॉइस ऑफ GSB तुम्ही पूरा चिरतर्जित तोंड अभिजित शणी आणि तबला विद्वान जाऊन गावचे सपोर्ट केले तशींची गायक जाऊन पुत्तूर पांडव नाईक माम गेलो तसंची मस्त संतोषाविषयी तशींची माम रवींद्र प्रभू गेलो तो पल्लवी प्रभू ते सात मठाच्या केले एक स्वाम्याला चरणारविंद सेवा समर्पण करताची आता तुमच्या मुखार सन्मान्य देवतो श्रीरामना दिव्य नाम पल्लवी प्रभू
समय शोभायात्रा लगी देवच्या तिथं गेल्या कार्यक्रमांना प्रस्तुत करताची आता तुमगे मुखारी यो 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 आम्ही वच्चा हरिद्वार मालिका सुंदर भजन तंगले कंठसरितु आयतसल पुತ್ತूರು ಪಾಂಡ್ರಂಗ ಮಾಲಿಕ ಭಜನ ಪುತ್ತೂರು ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಶಣೈ ಹನಿ ಬರಲ ರಚನಾ ತುಮಗೆ ಮುಖಾರಿ
या वर्षी भारत विजृंभणे चलचा आसा ते कार्यक्रम फेब्रुवारी 10-11 12 तारखेला चलचा अकाय तुमचा सकड सहकार संबंध घेऊन आईचे भक्तिनाद कार्यक्रम स्वामीला एक शोभायात्रा आणि पवित्र देवताय आम्ही मुखार सीटाची
पूजित ज्ञानदाते नमोस्तुते। अंधकार
हार्मोनियमारी कृष्णकामत हालाडी आणि तबलारी नागराज सेनई मलिमा हे शब्दचित्राचे पात्र झाले विठो जाऊ श्रीमती
यूथ ऑफ GSB री सीधा प्रसार पड़ता सची मिगलोटे ओड तंड एर्नाकुलम ಅದಕ್ಕನು ನಾರ್ತ್ ಪರವರ್ ಅದಕ್ಕನು ಐಲಲ್ಲಿ सीधा प्रसार पड़ता सची मिगलोटे ओड तंड एर्नाकुलम ಅದಕ್ಕನು ನಾರ್ತ್ ಪರವರ್ ಅದಕ್ಕನು ಐಲಲ್ಲಿ सो एक दिग्विजय महोत्सव भारी अद्दूरी भारी गडदार जल्ला आज कसं सांगता आज आम्ही नॉर्थ परवर आंदोलन नाही समयमिंद्र स्वामी आले पूर्वाश्रम सांगत गुंदे नाही आम्ही एकदा तिसऱ्या अंगेली नसे दिग्विजय चौक सांगून आम्ही जायचं दिग्विजय गेली नसले री हंग आता देखील आंदो ഏറ്റവും സൂപ്പർ नसले दिग्विजय आम्ही दनपारईनी संप्रादन जल्ली आरती शेगू हे सगळं जल्लो टॅपलो सिनी दापन्ना टॅपलो तेंच्यान प्राऊड गंभीर सांगू येतं सूपर जन्या हंगा कोडियाला यूथ ऑफ GSB काही सगळे कंग्रॅच्युलेशन्स धन्यवाद पुरा जनಕ್ಕೆ एक पण तुम्ही जयकार गल्लारी लायक असता थँक्यू यूथ ऑफ GSB री लाईव्ह टेलिकास्ट तुम्ही पळयता आसाची तुमी गेलोटू CL शणै माम आसाची तशीची मोगान आपूचे वासಣ್ಣ वासदेव कामत तशीची विनोद शणै माम आसाची शणै माम प्रथम जावन तुमगेला निमगेता मस्त दिग्विजय पळयला तुम्ही आयचे दिग्विजय पुढे पळयला की म्हणून म्हाका गोतना जाल्यार भारी अद्दूरी जल्ला म्हणून पुरो जन उलोवन घेता आसाची कितले खुशी जाता असल एक दिग्विजय पळोवचे म्हणून प्रथम जावन आमगेल पेंटेची चात्रमास मेळ्ळलो 55 वर्स नंतर हे विशेष संदर्भारी हे विशेष नमने दिग्विजय जावंक आशिल्लो ताका कसल सगळें वेवस्था केल्या अत्यंत सुंदर जावन पुरा जनाक सर्व नमने अनुकूल कसलें हें जायना तशी परगांवच्या समेत सर्व रिती वेवस्था करून जल्ल दिग्विजय हो हांव मेगेले तर सादारण मटाक आतां म्हाका 80 वर्स प्राय ಕೆಲವು ದಿಗ್ವಿಜಯ ಕೆಲವು गांवां पळयलेले आसा खंयच्याय गांवांक डिमीन करत न्ही जाल्यार हांगा ह्या पंत केल्लो एक दिग्विजय अत्यंत योग्य रितीरी भारी शांत रितीरी सरकळ आमगे समाजाक हांगा मान्य मंगळूर समाज न्ही सगळेची GSB समाजाकची भारी चांग रितीरी भारी चंदार जाल्लो दिग्विजय अविस्मरणीय जावन व्हरता आनीक खंडीत जावन सर्व जनांक आयिल्यांक खूश जाल्या म्हण हांव मना लेखता आनी विधी सर्व विधी वय मस्त जनां सांगिल्लें आसा सांगल्या म्हणकेची भारी सुंदर जावन जाल्लें आसा वेवस्थाय भारी सुंदर जाल्लेली आसा आनीक अशी जी मुखारी देव करून घेता म्हळ्यार एक विश्वासूय आसा धन्यवाद शणै माम तशीची वासಣ್ಣ कसं सांगताची प्रथम जावन वीर वेंकटेश्वर साष्टांग नमस्कार करून आमगेल काशीमठाधीश संयमेंद्र तीर्थ चरड मला साष्टांग नमस्कार करून आयचे हे दिग्विजय महोत्सव पळयतना भारी संतोष येता मंगळूर पेंट म्हळ्यार स्वाम्यान केन्ना सांगू आसा एक 2 दोळे म्हण एक मंगळूर एक कोच्ची आज मंगळूरांत एक ह्या दिग्विजय महोत्सव भारी चंदार एक अरेंजमेंट केला
अक्का आमगेले वेंकटम देवस्थान ट्रस्टीक तशी चातुर्मास कमिटीक तशीच यूथ ऑफ GSP हांव भारी धन्यवाद सांगता केले म्हळ्यार लायक रीती ऑर्गनायज केला आनी भारी संतोष येता आमी हांकां देवान आमकां दिलेले एक योग म्हणटा हांव आमकां पार्टिसिपेट करूंक भारी संतोष जाता देव सगळे जाणांक बरें करो धन्यवाद हसಣ್ಣ तशेंच विनोद शणै इमाम कसं सांगता स्वाम्यांक हें कळून प्रत्येक विशयांत सूक्ष्म जावन कसं जावं कशें तें वसती अशा पुरो जेवणा वेवस्था अशा पुरो तापच्या परगांवांत आयलें कसलेंय तंत्र जाना तशींची आनी प्रत्येक वॉलंटियर्सान हाजे पर्यंत सगळे चातुर्मासांत तितलें कॅर घेवन केलेलें हांगा मात्र की म्हण दिसती अशींची देवाल दया स्वाम्याल दया आनी चलता म्हणून लेखता ಧನ್ಯವಾದ 3 ಜನಕ್ಕೆ ಮಸ್ತ್ ಧನ್ಯವಾದ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ದಿಗ್ವಿಜಯಕ ವಿಂಗಡ್ ವಿಂಗಡ್ गांव आदकून येवन पाविल्ले कोट आदकून एक व्हड टीम आसा म्हणका तांगे लागीं उलोवया दिग्विजय महोत्सवाक एक भाग घेवचे भारी संतोष आनी आयचे भारी विजृंभणेर जातास कितली खुश आसा म्हूण दिग्विजय महोत्सव आमगेले काशी मठाधीश परमपूज्य संयमेंद्र तीर्थ स्वामीले आजी कोडियाल पेंटांत भरती एक विजृंभणेर जाता आसा केदने एक दिग्विजय महोत्सव म्हणटना खंय चातुर्मास जाता की त्या गांवच्या कसन म्हळ्यार न भूत न भविष्यात जावका म्हणून आमगेल्या गांवांत भारी विजृंभणेर जावका म्हणून आज हांगा कोडियाल पेंटाचे वेंकटरमण देवस्थान आडळित मंडळी चातुर्मास समिती तशी सर्व समाज बांधवांना ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ घेवन भरती एक विजृंभणेरी न भूत न भविष्यात म्हणून सांगता तितली विजृंभणेरी हांगा चलिल्ली आसा वेंकटरमणाला आशिर्वादानकी व्यास रघुपती नरसिंहाला आशिर्वादान तशीच आम्हाला सगळे गुरु परंपरेच्या आशिर्वादान आज हांगा भरती विजृंभणेरी सर्वांनी आयोजन केला आम्ही पुरा गांवची काशी मठाचे एक फॉलोवर्स जे कडे सगळे समाज बांधव पुरा जण हांगा घेवन आज भरती खुश पाविल्ली आसा ती आता हांगा चुकून मेरवणीक भायर सरला आता 9-12 सर्कल आले गोविंद पै सर्कल आले की सर्व जणांक प्रसाद जो मेळचे आसा पुरा जण प्रसादा खातीर थंय राखून राबली ती तशीच विशेष जावन पुरा कडेन एक खाण जेवणाचे अरेंजमेंट की भरती चंद कोण केला आता नी मुखार सुन हांगा चुकून कशें जाता म्हणून पळोवका आमी भरती एक उत्सुकतेर आसात धन्यवाद पुरा जणांक थँक्यू सद्गुरु श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज के काशी मठ संस्थान की काशी मठाधीश की
ಮಹೋತ್ಸವ ಅಂತೂ ಸ್ಯಾಕ್ಸೋಫೋನ್ ಆಚೆಕ ಭಾರಿ ಹೋಡ್ ತಂಡಸ್ ಮಂಟಶಿಲ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಜೈರಾಮ್ ಅವರಿದ್ದಾರೆ. ಭಾಳಷ್ಟು ಚಂದದ ಒಂದು ದೃಶ್ಯ. ನಾವು 2, 3, 4, 5, 10 ಜನರನ್ನ ನೋಡಿರ್ಬೋದು ಸ್ಯಾಕ್ಸೋಫೋನ್, ಆದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಜನರನ್ನು ನೋಡೋದು ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಆಗ್ತದೆ. ನಿಮಗೆಷ್ಟು ಖುಷಿ ಇದೆ ಇಷ್ಟು ಜನರು ಒಟ್ಟಿಗೆ ನುಡಿಸೋದು? ಹಲೋ, ಇದು ಅಂದರೆ ನಾನು ನನ್ನ ತಂದೆ ನಮ್ಮ ಅಜ್ಜೆಯಿಂದ ಕಾಲದಿಂದಲೂ ದೇವರ ಸೇವೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಬಂದದ್ದು. ಹಾಗೆ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವರ ಸೇವೆ ಹಾಗೂ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯ ಸೇವೆ, ಸ್ವಾಮೀಜಿಯ ಗುರುಗಳ ಸೇವೆಯಿಂದ ನಾವು ಮಾಡ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದೇವೆ. ಹಾಗೆ ಇದೊಂದು ಭಾಗ್ಯ ನನ್ನದು ಸೇವೆ ಮಾಡೋದು. ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಇದರಲ್ಲಿ ಒಂದು ಇಲ್ಲಿ ಸೆಕ್ಸ್ವನ್ನು ಬಾರಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಒಂದು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟ ನರೇಶ್ ಶೆಣೆಯವರು ಹಾಗೂ ಅವರ ತಂದೆ ನಾಮದೇವ್ ಶೆಣೆಯವರು, ನನ್ನ ತಂದೆಯವರು ತುಂಬ ಆತ್ಮೀಯರು. ಅವರು ನಮಗೆ ಇದೊಂದು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಸ್ವಾಮೀಜಿಯವರ ಸೇವೆ ಮಾಡೋ ಭಾಗ್ಯ ನನಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ಇವರ ಗುರುಗಳ ಸೇವೆ ಸಹ ಚಾತುರ್ಮಾಸಕ್ಕೆ ನಾನು ತುಂಬ ನುಡಿಸಿದ್ದೇನೆ. ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ತಂದೆಯವರು ಅಜ್ಜಂದ ಕಾಲದ್ದು ನಾವು ಸೆಕ್ಸ್ವನ್ನು ಬಾರಿಸ್ತಾ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಕೊಚ್ಚಿ ತಿರುಮಲ ದೇವಸ್ಥಾನ ಆಚೆ ಮ್ಯಾನೇಜಿಂಗ್ ಟ್ರಸ್ಟಿ ಶಿವಕುಮಾರ್ ಕಾಮತ್ आमगे लोटा सच एक दिग्विजय महोत्सव म्हळ्यार चातुर्मास जाता रे वर्स आमी एक रातचे कार्यक्रम ते आनी कोरोना आशिल्ले निमित्त आमकां फुडली वर्स राजवळी वर्स तितले अद्दुरीर पळोवचें जाय न्ही जाल्यार पळयले. ह्या वर्स भारी विजृंभणेरी कोडयालान जाता आसा. तुमी कोच्ची दोकोन आयल्याची हांगा येवन स्वाम्याला आशीर्वाद घेवची कितली खूश जाले? भारी खुशी जाली. ಅದು ಫಸ್ಟ್ ಕೈ ರೀತಿ ಮಾಡಿ गेल्या वर्षा ಕೊಚ್ಚಿದು ಒಂದು ಚತುರ್ಮಾಸ ಆಸಿल्लो. പക്ഷേ कोरोना निमित्त आमकां हांगा दिग्विजय इत्यादी कार्यक्रम तांकां जपगिल्लो नाशिल्लो. ते मला नावोडका विषम आशिल्ले. ते विषम सगळं आज हांगा मंगळूर म्हळ्यार काशी मठाचे दोनी दोवडे म्हणून स्वामी सांगू तेका कोच्ची नाल्यार आमगे केरळा समाज तेज म्हटल्यार मंगळूर म्हळ्यार कर्नाटका समाज म्हणून स्वामी हांगे दोनी दोवडे मंगूचे तेज म्हटल्यार गेल्या वर्षा कोच्ची जमकिला, हे वर्षा मंगळूर जमकिला. ಏಕದೇಶಮ 1000 ಪೀಪಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೇರಳ ಸುಗುನು ये ऐचे दिग्विजय महोत्सव भाग गैले चंगरीदिरी काशी मठाचे चरित्र नಮಗೆ GSB समुदाय चरित्र चंगरीदिरी हे संयोजन करून बेंगळूर सत्तारी कोरो हांगा सोम पावला तो सोम विजय पावलो आसा. भारी खुशी आसा. केरळा समाजाचे सगळं कंग्रॅच्युलेशन हांकाचे बेंगळूर समाजाक आमी अर्पण करताय. थँक्यू. मस्त धन्यवाद पुरा जनाके. थँक्यू. कोडियाल दिग्विजय महोत्सवाक मस्त गांवांतून आयलीची तांगे लोट्ट उरलोच प्रयत्न जाताच. तुम्ही पळयताच आता मेगलोट्टू केरळाचे अलेप्पी दुखून आयलेलो तसले आमी अलेप्पी वचून विंगड देवस्थानाची कवरेज केलेलो यूथ ऑफ GSB. आज तुम्ही हांगा मेळ्ळीची दिग्विजय महोत्सव टायमार. दिग्विजय महोत्सव पळयतना कितली खूश जाता, कितले आनंद जाल्ले म्हणून आज? भारी खुशी जाली. आमी सकाळी हांगा पावली न्ही आमी हांगे लागीं उरला जाल्यार ಮಂಜೇಶ್ವರ ಸಿಸಿಲ್ ದವಳಾಂಗಡ ಸಗ ಪಾಯಿ ಪೋಣು ಆಯ್ ಸಂಜೆ ಹಂಗೆ ಪಾವಿನಿ ದಿಗ್ವಿಜಯ ಸ್ವಾಮಿ ಬಾಯರಿಂಚಾನಿ ಅಮ್ಮಿ ಹಂಗೆ ದಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಕೈ ರೀತಿ ಮಳರಿ ದೈತ್ಯ ಟ್ಯಾಬ್ಲೋ തശ്ശിച്ചി കേരള കർണാടക സിസിലെ സ്റ്റേറ്റ് ആച്ച് പല രൂപങ്ങൾ അതായത് കൾച്ചറൽ ജനസിൻ്റെ ആക്ടിവിറ്റീസൊക്കെ എക്മളിജാൻ വളരെ ഐക്യമത്യത്തോടു കൂടിയുള്ള दोन-तीन स्टेट आचे गांवकाराले एकमळी हांगा मन्नां करूं जाता. तशीच हांगा फुड्ड बाकी जनपदाचे आमकां जाल्यार सगळें परगांवकारांचे आमकां जाल्यार सगळं सौकर्य चांगरीदिरी केल्ल्या टॅब्लो करेक्ट कृत्यंजान ते मुखारी वता. दिग्विजय चांगरीदिरी स्वामी प्रसाद ते दिक्कून आमी मुखार येता. It is a disciplined function. देवालय साम्यालय नमस्कार करताना आमगेले हे फंक्शन शंकर ओपण चौकीले प्रत्येक कोडती कोविड उपरांत एक चौकीले फंक्शन दुखून भारी गांवां सुकून भारी जाणांक पावलेलो सर. ते दिक्कूच्यानी जाणा मनां भारी संतोष जाल्लो सर. थँक्यू. दिग्विजय महोत्सवाक धारवाड दुखून एक टीम आयला तांगे लागीं उलोवच प्रयत्न करया. दिग्विजय महोत्सव पळोवच म्हळ्यार आनंद म्हळ्यार कसं एक विशेष आसता म्हणून गोताच. आणि आज पळयतना मस्त विशेष आशिल्ले. तुमकां कितले खूश जाले? मस्त खुश जाला. पुढे मी हंगेले सुदीन स्वाम्याले चातुर्मास आयले तेन्ना गर्द आशिल्ले. आतां ताजे दावंटन गर्द दिसता जाल्यार आमी खंयचेय चातुर्मास सोडचे म्हणना स्वाम्याले दिग्विजयाक खंय जाल्यार येतांचे आमी. आनी हे स्वाम्याक दिग्विजय वेळार फलमंत्राचे घेवचे म्हणल्यार व्हडली ते कार्य आनी ताजे निमित्त आमकां भयंकर प्रेजन जाला. तशें म्हणून आमी खंय आसल्यार धारवाडचे आमी हांगेले टीम केन्नाय खंय जाल्यार येतांचे.
मस्त धन्यवाद थँक्यू परजन युथ ऑफ GSB री कोडियाल दिग्विजय महोत्सवाचे ನೇರ प्रसार तुम्ही पळयता आसाची मस्त जन अप्रिशिएट करता आसाची ह्या संदर्भेरी आमगेलो टू मंगळूर दक्षिण क्षेत्राचे शासक श्री वेदव्यास कामत आसाची त्यांनी शासक जावन नाही वॉलंटियर जावन काम करता आसाची ह्या चातुर्मासाक कंप्लीट जावन काम केला एक संदर्भेर तांकां धन्यवाद आमी कसं नाही सांगता म्हळ्यार इतलोड कार्यक्रम जावक जाल्यार गव्हर्मेंट देखून मस्त रितीचे आमकां सहकार जावका नातल्यार जावचें साध्यच ना ते पूरा जबाबदार घेवन टॅब्लोचे जबाबदार अशा पुरो प्रति एक A to Z म्हणटा पयलीं वॉलंटियर मिटाक कोण कोणाक कसं कसं जबाबदारी सना जबाबदार असल्यार त्या बाबणान तांकां दिल्लेलच तसं जालें कितलेंय काम असल्यार एक कडेन गव्हर्मेंटा काम जाल्यार आनी एक कडेन हांगा घेवन चंदकोन रब्बून प्रति एक जबाबदारी तांणी पळोवन घेतिल्ली आसा मस्त खूश जाता ह्या संदर्भेर धन्यवाद सांगून बाबा इतली व्हड काम जाल्ला हांगा आज दिग्विजय महोत्सवाक पूरा जनाक एक खुशी आसा कोणालाय तोंडार पळयल्यार एक हास आसा कसं सांगताची कोडियाल दिग्विजय महोत्सवाचे शेअर ವೆಂಕಟರಮಣలని ಸೊಮೇಲ ವಿಶೇಷ ದಯರಿ कोडियालचे एक चातुर्मास संदर्भाचे चलता सल्या विशेष दिग्विजय महोत्सव भारी यशस्वी जावन अभूतपूर्व जावन सगळे मंगळूर पेंटेंतू 1966 ನಂತರ प्रप्रथम बारी एक मंगळूर पेंटेंत एक चलता सल्या चातुर्मासू आणि ह्या दिग्विजय महोत्सव सगळे आमगे समाजाच्यांनी ಒಟ್ಟು मेळून देवस्थानाचे आणि तशीची आडಳಿತ मंडळी मान्य चातुर्मास समिती आणि भजक तांगेले विशेष जाल्ले एक सहकार निमित्त ह्या एक कार्यक्रम स्वाम्याला आशीर्वाद निमित्त मस्त चंद रितीरी अभूतपूर्व जाता म्हूण सांगचेक मस्त खूश जाता आजी आमगेले करावळी भागांतू एक फर्स्ट टाइम एक केरळा तुकून हस्ती हांगा आपूण हाडून हस्तीची तांगे एक विशेष जाल्ले तांगेले एक परफॉर्मन्स तंतू एक 200 तुकून 300 जनाले एक ತಂಡ तांकां एक अवकाश कल्पित करून ताजे एक परफॉर्मन्स आजी आमगे दक्षिण कन्नड जिल्ह्याचे जिल्हाधिकारी तागेले कुटुंब समेत येवन ते हस्ती परफॉर्मन्स पळोवन ताणें संतोष व्यक्त पडयला आनी त्यानंशी भजक वृंदाच्यानी समाजा वक्त प्रति एक हांगा कार्यक्रमांतू कोण कोण भाग घेतला त्या मान्य लाईव्ह कार्यक्रमान कोण कोण पळयता ताची पुरा जनान संतोष व्यक्त पडयला एक कोडियाल कार्यक्रम म्हळ्यार हो दिग्विजय चंद रितीर जाता आसा त्या मान्य सरीसुमार 30-40 टॅब्लो अशें पुरो मुंबय चुकून आशिल्ले विशेष जाल्ले डोल नासिक डोल अशें पुरो त्या मान्य वाघा वेसाचे आमगेल्या समाजांतल्यान कोण वाघा वेसाचे अशें पुरो हे पुरा पळयतना एक वाघा वेसाचे ट्रेनर एक उबारन एक दाखयता जाल्यार अवकाश करून दिलेलो अशें पुरो हे पुरो एक मस्त चांग रितीर जाल्लेलो आसा त्या मान्य केंद्रा हायस्कुलांत भारी एक अभूतपूर्व जावन एक फळ दुखून धरलेले प्रति एक चॅट आयटम ज्यूस आयटमाचे विशेष जाल्ले अवकाश जना कल्पित करून दिला आणि त्या मान्य स्वाम्यान हे एक दिग्विजय महोत्सवांत वता आसतना आमगेले मंजेश्वर गोविंद पै तांगेले खंयचे सर्कल आसा त्या सर्कलांत अशें बरो तशें डोंगरकेरी वेंकटरमण देवस्थानाचे थंय परिसर अशें बरो निवचिता टाकीस परिसर अशें बरो तशें प्रति एक ह्या एक जंक्शनांतू स्वाम्यान दंड समेत आसता संदर्भेरी जनांक एक प्रसाद दिवचे एक अवकाश करून दिला समाज बांधवान दूर तुकून आयिल्ले ते जन खंयचे लोक दूर तुकून आयला तांकां प्रथम प्राशस्त्य दिवन तांकां प्रसाद घेवन दिवचे त्याने तांकां फळारा वेवस्था करून दिवचे आमी कोडियालच्यान ह्या कार्यक्रमाचे संपूर्ण जबाबदारी घेवन यशस्वी करून दिवका मस्त संतोष आसा मस्त वर्ष नंतर स्वाम्याला एक दिग्विजय महोत्सव यशस्वी जावन चंद रितीरी सगळे समाज एकत्र जावन करताच आडಳಿತ मंडळीचे बरो ना चातुर्मास समिती अशें बरो ना देवस्थान भजक अशें बरो अन्य पूरा गांवची देवस्थानाचे आडಳಿತ मंडळाचे बरो हांगा पुरो जनांक हृदयपूर्वक अभिनंदन करतात देश विदेशान बैशिल्ले जनांक ह्या एक चॅनला मुखांतर तुम्ही तांकां पळोवपाचो अवकाश करून दितात तुमकां हृदयपूर्वक धन्यवाद करता थँक्यू हां वय Helena!
सर तुम्ही पळयता आसाची आता एर्नाकुलमाचे एक सगळे टीम आसा मिगलोटू भारी चंद दिग्विजय महोत्सव एक पळयतना भारी खुश जाता मस्त जाना आता तुम्ही वचून तुम्ही गांवां मस्त जाणां सांगताची तू हे न्ही मिस केल्लें म्हणून तसाल एक दिग्विजय महोत्सव आज पळोवचा मेळ्ळें तुमकां कितली खूश आसा म्हणून आमी फस्ट यूथ ऑफ GSB व्यूअर्सांक नमस्कारो आमी एर्नाकुलम आसोगुनू हांगा दिग्विजय स्वाम्याला अनुवाद मेळचा आनी खंयची ते दुसराती आमी अनाउन्स केल्या आमी ते दुसऱ्याची नायट 100 जाणांनी आमगे लोटो एकच्याक टिकेट बूक करपाक सांगला तवळी एक भारी खुशी जाली करी म्हळ्यार 100 जाण येता म्हळ्यार तवळी एक आमी कॅप्शन घालें आमी येताय कोडियाल दिग्विजयाक सांगून कॅप्शन घालून एक व्हिडिओ व्हिडिओ सगळं प्रमोट करून जावचा आनी एक आमगेले एक अंदाज एक 100 जाण जो लोक आज एर्नाकुलम आसोगून हे दिग्विजयाक भाग घेवचा आयल्या आमकां खंडीत हे मंगळूर कोडियाळ सांगल्यार आमकां एक दिशेन आमी दिक्कूचे एक गांव हांगा कसलेय प्रोग्राम करचे वेळार ताजे एक प्रौढी वेगळी आमकां आमगेर गांवांत चमकत जाल्यार ताजे सगळे तुळकी वयर जावन एक देवाल एक अनुग्रह स्वाम्याल अनुग्रह आशिल्लें गांव एक पॉजिटीव एनर्जी मेळचे गांव आमकां भारी खुशी जाल्या आमगेले गांवां सगळे शेक व्हडले इतले व्हडले टॅबलो काय आमी दिक्कनी मागीर आमकां एक आज एक गर्व कसन म्हळ्यार आमगेले गांवांत एक त्रिशूर आसोगून हस्ती येयल्या तशीच ताजे पांडी मेळान चमकेल्या ताणून आमगेनय सगळें सांगून आमकां दिसुचें आमगे एक दूर न्हय आमी ते आमगेनय म्हणून दिसुचे रितीन आशिल्लें एक आमगेले एक व्हड एक संभ्रम जाल्लो ह्यो आमकां व्हड मनाच्यान संतोश जाल्ला आनी हें काम दिसल्या आतां आमगेले आजीची आमगेले प्रोग्राम आमी टायम सांगूचे आनी आज टिकेट मेळटवे निघून भोर जाणांनी आमकां आपयल्या आतां कारार जाल्यार लोकल ट्रेनार जाल्यार बसाक जाल्यार हे 100 लोक नंतर आज हांगा येवन पावल्याय व्हड संतोश आज व्हड म्हळ्यार यूथ ऑफ GSB आसूं तोळून कालम वर्ल्ड वायड आमगे सगळे प्रोग्राम तामशीन व्हड एक भारी एक संतोषासीन कयर तशीच तुमगेले हे प्रवर्तनान दत्त कसन म्हळ्यार एक बेल्ट आमगे वर्ल्ड वायड GSB मेळ्ळ्या तातूंत तुमगेले तुमकां आशंसा व्हड तुमगेले ते प्रवर्तनांत व्हड एक अभिनंदन आनी देव तशीच व्हड व्हड प्रोग्राम आमचे आशिल्ले भाग्य आमकां देव मेळूं म्हूण देवाल स्वाम्यार प्रार्थना नमस्कार थँक्यू बऱ्या जनांकी धन्यवाद थँक्यू प्रथम माझी दिग्विजय महोत्सव भारी अद्दूरी कोडियालान जाता तुमकां पळोवन कितली खूश जालें मस्त दिग्विजय तुमी पळोवन आसताच आईचे एक दिग्विजयाचो विशय सांगचे जाल्यार कसो सांग न भूतो म्हणून सांगेत बहुशः हांव पळयलेले पैकी असल एक वैभव असल एक व्यवस्था बहुशः हाजे फुडें केन्नाय जायनी की म्हण लागता न भविष्यती म्हण सांगना हांव जाल्यार फूड गेलेल्या पशी अत्यंत वैभवारी आमकां पुरा सगळे समाजाक एक भारी अभिमान आमी खंयचे स्वामे देव म्हूण घेवन खंयचे हरिगुरूले सेवे विशयारी आमगेले सगळे समाजाचे एक भक्ती श्रद्धे ताजे पूर्ण रूप हांगा प्रकट जाला म्हणून दिसता मागीर आमकां आमगेले सगळे समाजाक घट्टी धरलेले काही उबारलेलेची त्या श्रद्धेनी भक्ती आमगेले मालगाडे खंयचे रितीन पुरा आमकां संस्कार दिला की त्या संस्काराचे परिणाम आमगेले समाजा वयर सदळ आसा आनी हरिगुरू कृपे निमित्ती आमकां देव राखता म्हळ्यार कसो एक विश्वास आसा खंयचेय जिवनाचे कश्ट आसल्यार आयचे एक संभ्रम बिणी पळयल्यार आयचे संभ्रम पळयल्यार भारी खूश जाता बहुशः कोडियाला इतिहासांतूची हे हस्तेच एक विशेष कार्यक्रम आनी एक मेरवणीक म्हळ्यार कसो जालें आनी बहुशः पुरा कडेन दाखोवन जन आयला एकपंत पुरा जने ಒಟ್ಟು मेळून स्वाम्याल आशिर्वाद देवाल एक श्रद्धे भक्ती हे पुरा आमगेले मुखावयर जनरेशनाकय हे सदां मेळका म्हण लेखता कित्याक म्हळ्यार आमगेले मूल शक्तीची त्यांची अध्यात्माची जिवनाक कशी दीस काडका म्हळ्यार स्वाम्याल कसं मार्गदर्शन आसा ते आमकां सदळ रक्षण दिता म्हळ्यार एक विश्वास आमकां आसा धन्यवाद उलयले खातीर थँक्यू
युथ ऑफ GSB री ನೇರ प्रसार तुम्ही पळयता आसाची आतां सद्याक फूड कोर्ट केनरा गर्ल्स हायस्कूल कसं आसा की हांगा कंप्लीट जावन एक आयला हांकां खंयचे एक विशयारी उणी जावच्या ना जग खावचे विशयार अशा पुरो पिवचे विशयार अशा पुरो उद्दा अशा पुरो ज्यूस असल पूरा व्यवस्था केला मेगल ಒಟ್ಟು सी ए गौतम भाई आसा मस्त एक विजृंभणेर जाता आसा दिग्विजय महोत्सव एक कडेन प्रोसेशन ग्रँड जाल्यार हांगाय जॅम पॅक्ड म्हणका म्हळ्यार तितली जन दिग्विजय महोत्सव विशयार कसं सांग आतां आमी पळयता आसाची स्वाम्याला रथ हांगा आमगेल्या रमण पै डायरेक्शनार येता आसाची हें एक तूं म्हणल्यार गर्द रितर जाता आसा म्हणून एक जनसागर म्हूण पळोवका जाल्यार विशय आज हांगा थंय स्वाम्याल हांगा खंय आमगेल्या वेंकटरमण देवस्थाना मुखारी थंय एक आमी पळयलें जनसागर जनाल एक कसो एक उत्साह स्वाम्याल एक दिग्विजय म्हणटना तशीच हांगाच एक फूड कोर्ट एक येद्दोड आमगेले एक स्कुला ग्राउंड थंय एक आज एक सान दिसता सामको केन्ना हें व्हड म्हणून ह्या ग्राउंडार हांव सांतुल्यान पळोवन वाड्डून आयला एक जाग बट आज एक जना एक रश पळयतना एवरीथींग लुक स्मॉल म्हणटा पळय तशी एक भारी एक जनालांत एक वायब्स अँड पॉझिटिव्हिटी आसा तशी चंदर जाता आसा थँक्यू उलयले खातीर थँक्यू धन्यवाद युथ ऑफ GSB री सीधा प्रसार पळयता आसाची भारी एक खूश जाता म्हळ्यार इतली जन एक दिग्विजय महोत्सव म्हणटना मस्त जना मेळूक एक चान्स म्हळ्यार पूरा जन पूरा गांवाचे वट्टे येताच तुम्ही मस्त दिग्विजय पळोवन आसतलेच आयज एक विंगड संभ्रम ते कसं सांगतात हांव प्रति वर्स खंयचेय स्वाम्याल खंयी चातुर्मास असो हांव चुकयना दिग्विजय हाजे फुडें मस्त पळयला आमगेले कोंचाडींत विजयलेलो जाल्यार हें एक दिग्विजय न भूतो न भविष्यती म्हणत भारी एक विजृंभणी दिग्विजय जाता आसा आमगेले समाज बांधव दूर दूरचे पूरा सकट जन आयले अबाल वृद्ध स्त्री पुरुश आयले हांगा आमकां आश्चर्य जाता पळयतना ते प्राय मनशां चमकून त्या स्वाम्याला एक अनुग्रहा खातीर तांगेले एक आशिर्वादा खातीर आज इतलोड जन संख्येर आयला विशेष कसं म्हळ्यार ते हस्ते शपरो गोड शपरो टॅब्लोस तशी ते संसान चिरडू शारदेल ते सोनफूल घालून बसल्याची आनी तूं खंडीत स्वाम्याला एक आशिर्वाद आसा म्हण लागता तशीच हें पुरा दिग्विजय महोत्सव जावचे थंय त्या प्रकृतीन एक आमकां दय दवरका सगळ्यांक त्या स्वाम्याला वेदवासाला आशिर्वाद मेळ म्हणून युथ ऑफ GSB चॅनला तर्फे हांव निमून घेता धन्यवाद धन्यवाद थँक्यू थँक्यू युथ ऑफ GSB री सीधा प्रसार पळयता आसाची विंगड विंगड गांवां देखून म्हणटा आशिल्ला तुमी गेलो टू बँगलोरच्या आनंद नगरा देखून आमी आनंद नगरा चमकलेली युथ ऑफ GSB टीम थंय मस्त सकाळी तांणी GSB ॲक्टिविटीज करता आसताच आज हांगा घेवन पळोवन एक दिग्विजय महोत्सव भाग घेवन कितले खूश जालें तुमकां बारी एक हे महोत्सव आमगेले संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले हांगा चातुर्मासाचे महोत्सवाचे पळयनू आमकां एक बारी धन्य जालें म्हण आमी मनयता आनंदनगरा तोलान हांगा येयलाची येताना पावस पडलेलीच आमी वेलतंगडी आसो बंटवाळ आसो बरो पावस पडलेलीची आमगेले देवाले एक आमगेले वेदव्यासाले एक कार्णीक म्हूण मनयता बारी चंद रितीर आमी लेखन येतले वरी बारी चंद रितीर आसले महोत्सव आमकां पळयच्या मेळेल भाग्य म्हूण लेखताची तंतय युथ ऑफ GSB तांणी वर्ल्ड वायड पूरा कडेन हे ನೇರ प्रसार ऑनलायन प्रसार करता आसचे त्या पुरा जनाके भाग्य मेळटा म्हण आमी लेखताची धन्यवाद धन्यवाद थँक्यू परत
संयमींद्र परात् परगुरु श्री संयमींद्र परात् परगुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु
व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशीमठाधिपा ज्ञानप्रदायक काशीमठाधिपा ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरिकवंदन श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु
संयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत कल्पतरु शरणागत कल्पतरु रघुपतिले चरण दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशीमठाधिपा ज्ञानप्रदायक काशीमठाधिपा ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमीन्द्र परात्पर संयमीन्द्र परात्पर गुरु सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत कल्पतरु शरणागत कल्पतरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु
संयमीन्द्र परात् पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु शरणागत जन कल्पत व्यास रघुपतिले चरण राधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि कवंदन श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु श्री संयमीन्द्र परात् पर गुरु
संयमींद्र परात् परगुरु श्री संयमींद्र परात् परगुरु संयमींद्र परात् परगुरु श्री संयमींद्र परात् परगुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण राधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण राधक दासवरेण्या परम साधक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमींद्र परात् परगुरु श्री संयमींद्र परात् परगुरु दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि कवंदन
संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत कल्पतरु शरणागत कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 व्यास रघुपतिले चरण दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर कांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू
शांत सद्गुण मणी कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू दांत महांत चिंतामणी कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत कल्पतरु शरणागत कल्पतरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु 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 संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत कल्पतरु शरणागत कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण दासवरेण्या
काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि संयमींद्र परात्पर गुरु श्री संयमींद्र परात्पर गुरु शरणागत जन श्री माधवेंद्र गुरु माधवेंद्र गुरु माधवेंद्र गुरु वंदनम श्री माधवेंद्र गुरु माधवेंद्र गुरु श्री माधवेंद्र गुरु माधवेंद्र गुरु माधवेंद्र गुरु वंदनम श्री माधवेंद्र गुरु माधवेंद्र गुरु माधवेंद्र गुरु वंदनम माधवेंद्र मुनि साधन शृंगार माधवेंद्र मुनि साधन शृंगार श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा माधवेंद्र मुनि साधन शृंगा माधवेंद्र मुनि साधन शृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा यम नियम आसन प्राण कायम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिती जागरण यम नियम आसन प्राण कायम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिती जागरण वरुणालया वाळुकेश्वर वासा करुणावरुणालया वाळुकेश्वर वासा कृतपुण्यवरेण्या वरद वेंकटदासा
शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंग प्राण सुषुम्नातो समाधि स्थिति निट बैसोनु सहस्रार चक्र जागृत कोनु जीवन मुक्ति चे आनंद घेरू निरामय मुमुक्षु विमलात्मक गुरु निरामय मुमुक्षु विमलात्मक गुरु परमयोगीश्वरा भक्त कल्पतरु परमयोगीश्वरा भक्त कल्पतरु भक्त कल्पतरु माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंग आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिति जागरण यम नियम आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिति जागरण तपोरवियति राजा राग विमुक्ता तपोरवियति राजा राग विमुक्ता अपरिग्रह व्यक्ता अनुग्रह शक्ता अपरिग्रह व्यक्ता अनुग्रह शक्ता अनुग्रह शक्ता माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंग प्राण सुषुम्नातो समाधि स्थिति निट बैसोनु सहस्रार चक्र जागृत कोनु जीवन मुक्ति चे आनंद घेरू
श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्तौमि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संस्तौमि पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया ध्यासुदेवनु सदा राकयति राया पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां पारु हे भवसागरु करता कोण पारु हे भवसागरु गुरु तो दारु करुणा सागरु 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 पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां तन मन धन गुरु चरण अर्पण तन मन धन गुरु चरण अर्पण जन्म जन्माचे संचित पाप हरण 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 पाहि परिपाहि मां गुरुराया पाहि परिपाहि मां भकुत जन पोष शरण जन नाश भकुत जन पोष वरशेष गिरिवास श्री हरिदास वरशेष गिरिवास श्री हरिदास वरशेष गिरिवास श्री हरिदास
श्रीहरिविलास पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां दोषविवर्जित व्यासचरणातु दोषविवर्जित व्यासचरणातु ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया ध्यासुदेवनो सदा राकयति राया पाहि परि पाहि मां गुरुराया पाहि परि पाहि मां श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि संयमीन्द्रगुरुं संसामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं स्मरामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं नमामि श्रीसंयमीन्द्रगुरुं भजामि
श्री संयमींद्र परात् पर गुरु श्री संयमींद्र परात् पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमींद्र परात् पर गुरु श्री संयमींद्र परात् पर गुरु दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि कवंदन श्री संयमींद्र
संयमींद्र परात् पर गुरु श्री संयमींद्र परात् पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण राधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक काशीमठाधिप ज्ञानप्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्री संयमींद्र परात् पर गुरु श्री संयमींद्र परात् पर गुरु दांत महांत चिंतामणि कृपा करू दांत महांत चिंतामणि कृपा करू शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु शांत सद्गुण क्षमाशील सद्गुरु अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतःकरण शुद्ध श्रेष्ठ गुरुले अंतर्यामी श्री हरि कवंदन श्री संयमींद्र परात् पर गुरु श्री
संयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु श्री संयमीन्द्र परात्पर गुरु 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 वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्व ऋत्कमलवास विमलेशने विमलेशने परम पुरुष पदुमाक्षरे परात्परा परम पवन परमात्मने परात्परा परम पवन परमात्मने परब्रह्म परम पुरुष पदुमाक्षरे परात्परा परम पवन परमात्मने परात्परा परम पावन परमात्मने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने आदिमूल अजपिता गरुड ध्वजने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने कमलेशने आदिमूल अजपिता
आदिमूल अजपिता गरुडध्वजने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने श्रीश श्रीनिवास वेंकटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने श्रीश श्रीनिवास वेंकटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने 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 वेद प्रिया वेदव्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया
జయ మధ్వని జయ బలరమ్మ జయ నారాయణ జయ జగదారణ महाराज की बोलो काशीमठ की
दिग्विजय महोत्सवाचे टेलिकास्ट युथ ऑफ GSB पळयता आसची ह्या संदर्भेरी आमी एक सगळ्यांनी व्हिडिओ काल घालले तुमकां गोतोशा पुरो वल्केश्वरा काशीमठाचे रिनोवेशन काम जाता आसा हाजे मस्त विशय तुमकां कळ का म्हणल्यार खातीरच हे व्हिडिओ करता अशें आनी हाजे एपिलाचे विशय पुरो आमी ताणें सांगता वल्केश्वर काशीमठ रिनोवेशन कमिटी म्हणून चेक केला तातूंत मेंबर जावनूय आसा तशीच एक जबाबदार घेता रेस्पॉन्सिबिलिटी घेता अशें म्हणटा न्हय तशें जावन आमी ताणें आमकां एक्सप्लेन करून सांगता आतां वल्केश्वर काशीमठ एक हिस्टॉरीक मठ म्हणका म्हळ्यार ते येतना एक वायब्स आसा आनी माधवेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेल्या एक पुण्यक्षेत्राक येवची म्हणका कशी रिनोवेशन काम जाता आमगेल जनान कशी तातूंत भाग घेविता ಸ್ವಲ್ಪ आमगेल्या ऑडियन्साक सांगता. नमस्कार. वाल्केश्वर श्री काशीमठ हेजी स्थापन जावन एक उणावन एक 300 वर्सां वयर जाल्या तशीच ही आतां 300 वर्सांतू 248 इयर्स जावन माधवेन स्वामेल जिवंत समाधी असते तशी वरदेन स्वामेल आतां 108 वर्स जावचे जाल्या समाधी ते वृंदावन जावन तशी एक ऐतिहासीक भूमी ती आमगेल्या एंटायर GSB समाजा खातीर ते दोन सोमेल समाधी आसून तशीच माधवेन सोमेल जिवंत समाधी आसून खंयच्याय भारतांत खंयच्याय कॉर्नरांत जो इवन विदेशा आशिल्लो लोक त्या समाधी नमगून येवन थंय कितलेकी लोक फोन करून कितलेकी लोक येवन शियाळे अभिषेकू पवमानू ह्या सकडी अर्पण ह्या साव बरयताची तसल एक ऐतिहासीक क्षेत्राचे एक मठाक जीर्णोद्धार कोरका म्हणून समयमिंद्र स्वाम्याल एक इच्छा आशिल्ली त्यांनी आमकां आदेश दिलेलो त्या आदेशा प्रकार आमी एक सान एक टीमशी कोरून ताका कसो वेवस्था कोरका त्या प्रकारे ताका प्लॅन आनी कोरून हांव ह्या सांगचे इच्छा पावता हे एक प्रोफेशनली बिल्ट प्रोजेक्ट म्हणून सांगता ताका एक आर्किटेक्ट अपॉइंटेड आर्किटेक्ट आसा तशीच ताका एक प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट म्हणून एकलो आसा तशी एक MEP कन्सल्टंट म्हणून आसा आनी तशी स्ट्रक्चरल कन्सल्टंट ह्या 4 विंगड कन्सल्टंट आसाची आनी हे सकडी स्वाम्याल आदेशा प्रकार इवन आमगे रेनोवेशन समिती आसल्यार ते स्वाम्याल आदेशा प्रकार स्वाम्यान सांगिल तशी तो मठ आमी जीर्णोद्धार कोरून एक बजेटा भितरी तशीच एक भव्य रुपार त्या कोरका म्हणून स्वाम्यान आमकां आदेश दिलेलो आसा त्या प्रकारान आतां 5 मे 2023 स्वाम्यान थंय भूमिपूजन केल्लेला शिलान्यास केलेलो त्या प्रकार तांची डेमोलिशन आनी जावन आतां एक आतां कन्स्ट्रक्शना काम सुरू करताचे आमी दिवाळी दिवसारी तशीच त्या काम कोरून येवची वर्स भितरी स्वाम्यान थंय कॅम्प दिवन त्या एक 22,000 स्क्वेअर फीट तेजे निर्माण जावन एक आयचे आज दुखून एक 50 वर्स मुखार आलोचन करून 50-100 वर्स मुखार आलोचन करून स्वाम्यान आमकां तेजे स्वाम्यालेच एक तेजे इनपूट आसून स्वाम्यान ताका कसो कोरका हें आमकां सांगिल्लें आसा त्या प्रकारे आमी करता आसाच स्वाम्याल विजन वाल्केश्वर मठा खातीर आनी मुखार 100 वर्स ताका वापस जीर्णोद्धार करचे अगत्य पडच ना तशी एक स्वाम्यान आमकां विजन दिलेलें आसा त्या विजना प्रकार आमी कोरून एक सिंगल स्लॅब कॉलमलेस वायड स्पॅन घेवन एक एंडार आपल्या आनी एक एंडार दिसची तशी तसले एक लॉंग स्पॅन तशीच वयरी एक टेरेसार राबल्यार एक सायडाक समुद्र आनी एक सायडाक ऐतिहासीक स्थळ बाणगंगा तशी दिसची तसल एक निर्माण जातर आसा त्या प्रोजेक्ट एकदम क्रिटिकल कन्स्ट्रक्शन स्टेजार आसा आनी एक 6-8 म्हयने भितरी लागीं माधवेन स्वाम्याल आनी वरदेन स्वाम्याल आशिर्वाद तशी सुखदेन स्वाम्याल आशिर्वाद आनी सुदीन स्वाम्याल आशिर्वाद आसा म्हण लागता एक 8-9 म्हयने भितर जावका तशीच ताका मस्त सकट आमगेल समाज बांधवान ताका योगदान तनु मन धन तशी योगदान कोरका एक सानो कॉन्ट्रिब्युशन जाय सानो कॉन्ट्रिब्युशन इवन थंय येवन कार सेवा कोरका जाल्यार आमी तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिताची आमी येवची आनी नेक्स्ट 2 म्हयन्यान स्वाम्याल मुंबय शहरान कॅम्प जाता विंगड कडेन 2-3 म्हयन्यान
त्या टायमार आमी तेजें विश्लेशण करता कशें करचें म्हणून. जाल्यार अख्खे GSB समाज ऑल ओवर द वर्ल्ड त्यांनी तांचो पार्टिसिपेट करता म्हणून आमी विनंती करची. आनी म्हाका कशें दिसता आमगेले सक्कर GSB समाजान भितर येद्रा येवन कसलेय ताका खंयचेय कामां रुपारी जो दुडवा रुपारी उण जायना तशी देव पळोवन घेतलो, तशीच माधवेन स्वामाला आशिर्वाद आसा. आमकां एक विशेष कसं म्हणल्यार आमकां एक सक्करांक एक नमगून आयिल्लो आसा ते माधवेन स्वामी आजिके आसाची वरदेन स्वामाला आजिके ते प्रभाव आसचो. आनी आमी कितले विंगड विंगड नमुन्याचे एक्सपिरियन्सीस आसा लोकांक गेल्या. आमगेल्या इवन GSB सेवा मंडळ महागणपती करतना थंयची 2 नाल्ल दवरून न्हू तेच नाल्ल थंय देवाल पडटा दवरून थंय दुखून मुर्ती लेपून हाडची. त्या माधवेन स्वामीन आनी वरदेन स्वामीन थंय बसून आमगेले गणपती चला सुत म्हणून आमकां अशी आमगेल्या मना दुखून दिसता. अशी अनेक प्रकार उदाहरण आसाची. अशी सक्कर GSB समाजान एकठू जावन ह्या स्वाम्याल एक आदेश आशिल्ले इच्छा आशिल्ले ह्या प्रोग्रामान तूं पार्टिसिपेट करता म्हणून हांव विनंती करता. धन्यवाद अमित अण्णा, मस्त इन्फॉर्मेशन दिल्या खातीर. थँक्यू.
हरे वेंकटेश गुरु वेद व्यास हरे श्रीनिवास बादरायण हरे वेंकटेश गुरु वेद व्यास हरे श्रीनिवास बादरायण
श्रीमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुवन्दनं श्रीमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुवन्दनं श्रीमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुवन्दनं श्रीमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुमाधवेन्द्र गुरुवन्दनं माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा यम नियम आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिति जागरण यम नियम आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिति जागरण करुणावरुणालया वाळुकेश्वर वासा करुणावरुणालया वाळुकेश्वर वासा कृतपुण्यवरेण्या वरद वेङ्कटदासा कृतपुण्यवरेण्या वरद वेङ्कटदासा वरद वेङ्कटदासा माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा प्राण सुषुम्नातो समाधि स्थितिंतु निट बैसूनु सहस्रार चक्र जागृत कोनु जीवन मुक्तीचे आनंद घेऊनु निरामय मुमुक्षु विमलात्मक गुरु निरामय मुमुक्षु विमलात्मक गुरु परमयोगीश्वरा भक्त कल्पतरु परमयोगीश्वरा भक्त कल्पतरु भक्त कल्पतरु माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पद्म भृंगा यम आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि
माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि शुद्ध तेज स्वरूपांक शुद्ध तेज स्वरूपांक शुद्ध तेज स्वरूपांक शुद्ध तेज स्वरूपांक शिरसा नमामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि वरद वेंकटाले दास वाळुकेश्वर वास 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 शरणागत जनांक शरणागत जनांक शरणागत जनांक शरणागत जनांक दिताची ज्ञान पीयूष दिताची ज्ञान पीयूष नित्याचे ज्ञान पीयूष नित्याचे ज्ञान पीयूष माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि मुक्त मुमुक्षु ज्ञानी भक्त कामधेनु तुम्ही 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 भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी भक्ति ज्ञान वैराग्याचे धनी शक्त श्री गरिले भक्तिदानी
दानी शब्द श्री हरिल भक्ति दानी शब्द श्री हरिल भक्ति दानी माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि शुद्ध तेज स्वरूपांक शुद्ध तेज स्वरूपांक शुद्ध तेज स्वरूपांक शुद्ध तेज स्वरूपांक शिरसा नमामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि माधवेन्द्र स्वाम्यांक मनसा स्मरामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि शिरसा नमामि वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर परम उदार दया परवार परम उदार दया परवार वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर परम उदार दया परवार परम उदार दया परवार वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर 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 गुरु परात्पर गुरु ज्ञान सागर गुरु परात्पर गुरु ज्ञान सागर पराशर रामा ध्यान तत्पर पराशर रामा ध्यान तत्पर ध्यान तत्पर परम उदार दया परवार परम उदार दया परवार वर गुरु भुवनेन्द्र यतीवर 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 भुवनेन्द्र गुरुले स्मरण करा
करा भवसागर है पार करा भवसागर है पार करा पार करा परम उदार दया परवार परम उदार दया परवार वर गुरु भुवनेन्द्र यतिवर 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 गुरुची कारण अज्ञान निवारण गुरुची कारण अज्ञान निवारण गुरु कृपेन मिळतो श्री हरी करुण गुरु कृपेन श्री हरी श्री हरी श्री हरि करुण परम उदार दया परवार परम उदार दया परवार वर गुरु भुवनेन्द्र यतिवर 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 वरदेन्द्र गुरुवर वरदेन्द्र गुरुवर वरदेन्द्र गुरुवर वरदेन्द्र गुरुवर वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा करा शिष्य जन बुद्धार करा शिष्य जन बुद्धार वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा भुवनेन्द्र वरकुमार भुवनेन्द्र वरकुमार वाळुकेश्वर स्थित उदार वाळुकेश्वर स्थित उदार दूर करा अज्ञान तिमिर दूर करा अज्ञान तिमिर गुरु महिमते अपार वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा वरदेन्द्र गुरुवरा तेज बुद्धि
आत्मशुद्धि तेज बुद्धि आत्मशुद्धि यंत्रतंत्र कौशल सिद्धि यंत्रतंत्र कौशल सिद्धि सर्व विद्या महोदधि सर्व विद्या महोदधि बहुभाषा प्राज्ञ प्रसिद्धि वरदेन्द्र गुरुवर